उसके कोणती पासत एकूच कर एकूच म्हणून न्हू आनी एक भुरग्यां पासत ना उसके कोणती पासत एकूच कर मागीर टायम धांवता टायम गेलो ऑलरेडी चल मागीर Jesus, Bhagavan Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. उसके कोणती पासत हांव जावन आसा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी सैताना दुयेंसां पिडेक रोगा रागा चामटेपणां इमटेपणां म्हजे वयर कसलोच अधिकार ना कित्याक हांव जावन आसा पवित्र आत्म्याचें मंदीर हांव बऱ्या वरवीं वायटाचेर जैत वचून हांव जावन आसा जिवे देवाचो आनी हांवें सैतानाचेर जैत केला कारण जो म्हजे भितर आसा तो पवित्र आत्मा संवसारांत आसलेल्या वायट आत्म्या परस अदीक बळीश हांव कसलेच वायटाक भियेना कित्याक देव म्हजे सगळे आसा म्हज्या सम्या जेजू क्रिस्ताच्या जिवे उतर आनी आत्मा म्हाका धीर दिता हांव देवचाराच्या कान्यांतल्यान पयस आसा आनी कसलीच भिरांत म्हाका ना म्हज्या विरुद्ध वावरूंक पागलेल्या खंयच्याय हत्याराक सुफल जावचें ना कित्याक म्हजें नितीमंतपण देवाक येता हांव करता तें सगळें सुफल जाता कित्याक हांव वावट्या उदकाचे देगेर लायलेल्या एका झाडार वयर आतांच्या नश्ट्या त्या झाडांतल्यान देवान म्हाका निवारला कित्याक हीच जावन आसा देवाची खोशी म्हजे सगळे कसलेंच वायट म्हजे येवचें ना खंयचे कास्तीची पिडा म्हजे तांबडांनी पावची ना म्हजे सगळे वायटांनी म्हाका रातच्या आपल्या दुदांत देवान हुकूम दिला आनी ते म्हाका सांबाळटा म्हजे वाटेर जिवीत आसा मरण ना म्हज्या बरे कर्मावळी हांव म्हज्या जिव्याक देवाचे सांबाळटा आनी म्हजे दर एके करणे हांव सुभागी आसा हांव खुशाल आसा कित्याक हांव म्हज्या जिवे देवाचे उतर म्हज्या करण्यांनी सांबाळटा हांव भावार्थाचो दार घेता आनी देवचाराच्या उज्या सारके सगळे भान पयस उडयता जेजू क्रिस्तान म्हाका सुमोरच्या सिरापांत सोडयला
देखून खंयचे पिढे वो रोगार म्हजे फुडी वयर येना जावन हांव फरमायता सगळ्यो पिढ्यो दोन आनी सगळे तरेचे वायट जे म्हजे फुडी लागता तें जेजू क्रिस्ताचे पदवेन आनी बोलान हेच वेळार मरून घेतात म्हजे फुडीचो दर एक बरे तरेन वावर करता जे परी म्हज्या रचणारा देवान म्हाका रचला आनी म्हजे फुडी कांयच वायट जायना हांव फरमायता जेजू मेंढऱ्याचे पवित्र रक्तान आनी देवाचे पवित्र उतरान हांव संवसाराचे सगळ्या वायट बंधने पाठ करता हांव म्हजी कूड म्हज्या जिवे देवाक भेटयता म्हजी कूड पवित्र आत्म्याचें मंदीर जो म्हजे भितर जियेता हांव म्हजो न्हय म्हाका जेजू क्रिस्ताचे पवित्र रक्तान विकतो घेतला त्या पासून जेजू क्रिस्ताचे नांवान हांव म्हजे जिबेर केन्ना वायट उतर हाडचें ना चिंतनांनी आनी कोरण्यांनी निर्मलपण सांबाळटा म्हजे फुडी कसलेच त्रास दिवचे ना सोरो सिगरेट पिवचो ना ड्रग्स भिकारी वखदां घेवचो ना गरजे भायर चड जेवचो ना तेमान उपास करचो ना भर उपास ओजडपण कुडीच्यो दर उपयोग करचो ना देवाचे मनयाराचे पवित्र सभेचे भावार्थाचे आड चाडयो तांचे नांव हांव इवाड करचो ना हांव जिवे देवाचे उतराक पाळून दिता आनी म्हजे जिवे देवाचे उतर उतरा प्रमाणे हांव म्हजी जिबी चलयता आनी तेन्ना देवचार म्हजे सोरशिल्लो पडून दवरता देवाचें उतर सदांकाळ स्वर्गांत वस्ती करता आनी हांव देवाचें उतर म्हजे संवसारी जिवितांत आपणायता आमेन थँक यू जीसस थँक यू हॉली स्पिरिट थँक यू लव यू जीसस लव यू प्लीज हालेलुया Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. A very good morning. सगळ्यांक देवा दीस दिवं आनी आयज तुमी जमल्यात तुजें उतर आयकून हें देवाक ही बरी खबर हें देवाक जाय आमी ताजें उतरां आयकलेलीं कित्याक आयकूंक जाय आमच्या फायद्या खातीर न्हू हो देवाक फायदो जाता आमचोच फायदो न्हू प्रेज गॉड ओके मोगाळा सोबेस्परा सुरगीच्या बापा जशें तुवें जे पवित्र उतरां हर एक वस्तू संवसारांत रचलाय
तशी तुजे कडेन पदवी आसा जे तुटून मोडून पडलेल्या तांकांय परते निताय आनी आसा तशें करपाक तुजे कडेन घडटा बाबा. आमी चुकलेली ह्या संवसारांत रावन आमकां दिसलें की आमी ह्या संवसारांतली चुकीची समज आसता बाबा आमकां बोगूस आनी आमकां बुक्सिकाय केलें आनी आमचें काकूत केलें. आनी तुजे काकुतेन आयज आमी परती तुज्या काकुती वरवेन आयज आमी तुजें उतर आयकून परते आमचें जिवीत जशें तुवें रूच लायला तशेंच जिवपाक आदार दिता तुजें उतरांत आमी जशें आमी शिकतात. सर्गीच्या बाबा सर्वीस करा तुका आमचो नमून आमी तुका आर्गां आनी वखाणी दिता. तुका वखाणटा बाबा. आयज तूं आमकां जायते गूण शिकोवपाचो आसा. जशें तूं आमकां शिकयता मिलाद आनी अजापाक हाडटा ह्या जाग्याचेर आनी जायतो लोक लूट पडल्या तुजें उतर आयकुपाक आनी अजाप मिलाद आनी अजाप जे घडटा ते आनी तांचे जिवितान जशें ते आपणायतले तुका तांचे जिवितान मिलाद आनी अजापाक घडटली. आनी जो उतर प्रगट जाता थंय मिलाद आनी अजापाक जरूर घडटा. जशें मनशाची सावळी मनशाक केन्ना सोडिना तशेंच उतर प्रगट करता थंय जरूर मिलाद आनी अजापाक जरूर जाता. हें आमी सोत मागता की तुजें उतर कशें वासयता. वगळा बापा आयज तूं आमकां आसा तशी धाडचो ना पूण आमच्या मनाची नसवणी करून आमी एक नवी योजना आयकूही तुज्या उतरान जिवपाचें ती शक्ती घेवन तुजी उतरां आयकून आनी आयकून जे आमकां भावार्थ मेवला भावार्थाची शक्ती मेवला तें भावार्थान जिवपाक आमी तयार आसता. आमकां जाय तुवें आमच्या मनाचेर आमच्या फिलिंग्साचेर आमच्या मेमरीचेर आमच्या जिबेचेर तुवें कंट्रोल घेतलो. सर्गीचे बाबा एक क्लास जावन आसा नामाची एक क्लास जावन आसा पयतो आत्म्याची क्लास पयतो आत्म्या आमकां जाय तुवें शिकयलें जे कूट लिपलोले आहा जे आमकां आजुनी सजमणीना आमकां शिकय इतकें सोंपें हितून की आमच्या काळजान जशें वचत रिगता तशें. आनी आमकां असो शिकय तुजे पॅरेबल्स अपारांनी आनी बरी प्रॅक्टिकल एग्जाम्पलांनी आमकां तूं शिकय बाबा. जावं आमचे सवय तुज्या उतराक आनी जशी उतरां आमच्या कानाक पडटा जरूर भावार्थ येता जेन्ना आमी भितरल्या कारणान आयकून आनी हो भावार्थ आमी काल शिकल्या आमच्यांनी जुळपाक जाय. हो भावार्थ जाय जे देवाची आमी मानावली करता. देव आमचे सांगाता आसा जर आमचे कडेन भावार्थ आसा. आर्गां आनी महिमा आनी वखाणी सोरेस करता. सोम्या धोनी तुका आर्गां आनी महिमा जाय आमकां तुवें आमचे धोनीपण सोडिल्लें. जाय आमकां आमच्या मनाचेर आमचे जिबेर सगळें आमी तुका दिता आनी तूं धोनीपण आमचें चुलयताय पूण आमी सोप मागता. आर्गां आनी महिमा हे वेळा पासूनच जायतो लोक आमकां जो आदार केला त्या पासून आनी जायते लोक बेसावन भरल्या त्या पासून आर्गां आनी महिमा सर्गीचे बाबा जे कोण लोक तुटून मोडून पडलेले तांकां तुजे आंच बडवे धाडून सगळ्यांक आमकां एकठांय केला आनी ताका पेकोळी दिवन धाडला. तुजे उतरान पेकोळी फावो जाता. तुजे उतराक आहा मिलान करपाची पदवी. आर्गां आनी महिमा हे क्लास पळयतो तुमचे क्लास तूं आमकां आतां सगळे कूट
शिकून घटायेन बोलताय आणि आमची मनाची नुसळी आर्गा आणि मोहिमा बाबा जे कोणाचो आमकां आदार केलो तांकां सगळ्यांक बेसान बोललाय. ब्रदर जॉन्सनाक आनी आख्या टिमाक बेसान बोललाय. आनी आयज तुवें म्हाका उजार केलो तुजें उतर प्रगूट ह्या तोंडांतल्यान जावं करपाक तुवें जेन्ना म्हाका उजार केलो जे तुवें जायते प्रयत्न केले तुज्या पुताक जल्माक हाडपाक आमी ह्या पासून तुका आर्गा आनी मोहिमान तुका वखाणटा सोयिस्परा कितलो मोगाळ आमचो मोग करीत आसाय. आमी तुका वळखोन आसाय तरी आमचो मोग करीत आसाय. हे मोगा पासून तुका आर्गा आनी मोहिमान आनी जे पवित्र जिवीत तूं आमकां दिलाय ते सगळे पवित्र जिवीत आमी आपणायता बाबा. तुका वखाणटा मोहिमान आनी सगळे मागणे आमी जेजू क्रिस्ताच्या नांवान करता. आमेन. प्रेज गॉड. हालेलुया. थँक यू जीसस. थँक यू जीसस. प्रेज गॉड. सो काल आमी शिकल्या भावार्थ जोडपाची गरज. करेक्ट. भावार्थ आमकां जाय कित्याक भावार्था वरवीं आमी देवा कडेन मनवले जाता. आनी भावार्थान एकूच मनवले न्हू आतां सुरगीचे आमी दायज जाल्या म्हणून सुरगीच्यान जे आमकां मेळपाक जाय ते सुरगीच्यान हाडपाक आमकां भावार्थ आदार दिता. जशें हे लोकां हे संवसाराक सोजमीकाय मेळपाक आमकां आमचे 5 सेन्स आदार दिता तशेंच हे 5 सेन्स सुरगीच्यान कितें जाय तें आमकां आदार दिवंक शकना. सो संवसाराक दिल्ली पळोवपाक दिल्ली वस्त देवा कडेन पळोवंक जाय. सो 5 सेन्स आमकां देवा कडेन पळोवपाक आनी देवा कडेन केल्ले वस्तू आमकां मेळोवन दिवपाक आमकां आड येता. म्हणून आमी 5 सेन्साक आमकां आतां तेका चड इम्पॉर्टन्स दिवंक जायना. कित्याक हे 5 सेन्स आमकां कंट्रोल केल्यार आमकां पवित्र आत्मोचो कंट्रोल करूंक जाता. तेज्या पवित्र भावार्थाच्या वतल्यान आमकां तें करूंक शकता. कित्याक आमी 5 सेन्साक चड तेका पदवी दिला आनी तेकाच आमी पडपण केलें. प्रेज गॉड. आतां थँक यू जीसस. काल आमी पळयल्या जुजेच्या जिवितांत कित्याक ताजे वांगडा देव आसलो म्हणजे का देवान कितें म्हटलें तो कितें करता तें सगळें यश करता. तो कितें हात लायता सगळें यश मेळटा आनी ते कळें तेजे दुनियांनी पळयलें. तशेंच आयज आमकां देवान जेन्ना सांगलां आमकां भावार्थ जोडपाक जाय. आनी भावार्थ कशें जोडटा आमी भाव कशें जोडटात आयकोनानी आयकोनानी. सो जी उतरां आमी भायल्यान आयकता ती आमी भितरल्यान आयकता तेन्ना भावार्थ उत्पन्न जाता. प्रेज गॉड. हे कन्फर्म. सो गरजेचें आमचो वावर करपाक कसलो वावर आमचो देवाच्या उतरां आयकपाचो. कित्याक अशें जेन्ना वावर करता तेन्ना आमी देवाच्या उतरां प्रमाणे आमचो देवाचो भावार्थ उत्पन्न जाता. आनी ह्या भावार्थानूच आमकां आतां संवसाराचेर जैतिवंत व्हरपाक आदार जाता. संवसारान जे देवसारांचे सगळे नाल्लेले आहा ताचे वयर जैतिवंत जावपाक आमकां आदार दिता. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. सो आमी शिकताले सकाळी आमकां कोणाक नाका बरी कळणी जाल्ली कोणाक नाका बरी कळणी जाल्ली. आमच्या हातान एक बरें काम जाल्लें बरी कळणी करपाक कोणाक नाका जाय न्हू. पण आमचे कडेन जाता बरी कळणी करपाक जाता. कशें जाता
एक्झाम्पल समज म्हाका कितें जाय मायक प्लीज गॉड आतां समज म्हाका कोणा कडच्यान कितें जाय आनी तो मनीस म्हाका उलयना बरे भाशेन बरी उतरां दिना तेन्ना हांवें तेजे लागीं बरे भाशेन वचोन बाबा पुजा करून ती वस्त मागून ती जाल्यार तो मनीस म्हाका दितलो ही म्हाजे बरें करून म्हणले तो मातसो मोड पडटलो आनी म्हणटलो घे व्हर वय सो तुज्या कोरण्या उरबेन तो दितलो वय दितलो दिलेलें आसा म्हाका हे फुडें पूण ही कोरणी आमी करून एका बरेपण म्हणटा तुवें दिल्यार तुवें दिल्या तें तुवें घेतलाय तितून बरी कोरणी कितें आमी तेजे लागीं हांव बरे भाशेन गेलां बरे भाशेन उलयलां आनी बरें केलें कोणाक वायट उलोवंक जाय आमी दुस्माना कोणें बरें केन्ना उलयना चडशें आमचें वायटच उतर आसता सदां चडशें वायट आसा पूण जेन्ना आमी वायट आतां ना म्हणटा कित्याक लागून ना कितें सांगलें जे आमकां वायट वय थोडे लोक कितें आसता बरें केल्यार ते बोटान दाखयतात थोडे ते तशी हॅबिटी आसता संवय आसता सो आमच्या मी आसता चड आमचे जेन्ना कोरणी आमी करूंक सोदता आमचे कोरण्यो आमच्या तोकले प्रमाणे आमी केन्नाच करूंक शकना बरे कोरणी आमचे जायत ना जायते फावटी मागले बरे भाशेन जाल्यार तुका आतां दिता मागीर दिता करून उडयतलो केन्ना चुकोन मेवलें जालें नाजाल्यार चडशें तुका उडोवपाचें काम आसता वय तेंय आसा आनी हेंय आसा चडशें तुका सकल घालता म्हणजे नदरे कितल्याचे वायट करता आमी कोणूच अशें चिंतूना दुसऱ्याचे वायट जाल्ले जावन आमी चिंतिना करूंकूच सोदना पूण आमचे कडेन वायटूच जाता बाय चान्स तेणें कितें म्हटलें तुजो फ्यूज उडटा मागीर 4 गायो वाप जाता मागीर वय हांवें कोणाक बरें केलेलें पूण त्या मनशान बरेंपण दाखोवंक ना म्हणून दाखयलें तेजें बरेंपण मेळोंक ना म्हणून तुका कितें दिसता हो मनीस सारको न्हू आनी फूल फायर करून दिलें प्रेज गॉड थँक यू जीसस सो आमकां कितें दिसता आमची कोरण्यो जर आमी अशें चिंतता न्हू अजून आमी चुकीचे चिंतनानी आसा देव पळयना आमचे एक्शन सकाळी शिकला आमचे एक्शन आमचे कोरणी देव पळयना आमी पळयता आमचे कोरणी आमी हे संवसाराचे स्वभाव प्रमाणे आमी पळयता पण देवाक नाका आमी तशें पळयले देव पळयता खंय आमचे चिंतना आमच्या चिंतना काळीच चलयना आमचे मायंड आमचे मन चलयता डिसिजन कोण घेता आमचे मन घेता हे संसार चलोवपाक कोण उजार जाता आमचे मन प्रेज गॉड हालेलुया या फुडें बस प्रेज गॉड थँक यू जीसस थँक यू जीसस आणि देवसाचे मेन हथियार ऑफेन्स कितें म्हणटा आमी जेन्ना आमकां आमी बरें केलां आनी इन रिटर्न तुका बरें मेळना आमी रोखडी ताळ्यान सांपडटा आमी ऑफेन्स घेता ऑफेन्स म्हणजे कितें हांव ऑफेन्स म्हणजे ना ऑफेन्स म्हणजे हांव तें घेवन बसता ऑफेन्स म्हणजे माय नेगेटिव्ह रिस्पॉन्स ऑफेन्स म्हणजे कितें ना ऑफेन्स घेता म्हणजे कांय ऑफेन्स ना ऑफेन्स म्हणजे म्हाका हांव कितें घेता हांव राग घेवन म्हणजे राग घेवन हांव परत्याक परतें घेता
म्हाका कितें दिला त्या प्रमाणे हांव ताका दिता. कित्याक हांवें तें ऑफेन्स घेतला म्हणून तें हांवें तें मानून घेतला तेणें म्हाका दिलें म्हणून हांव ऑफेन्स घेता. आनी ऑफेन्स घेत जाल्यार आमी देवा कडेन समज उरता. देवा कडेन कांय जायना. देवा कडेन आमकां कितेंय आमकां दिलें जाल्यार आमी डिस्क्लेम जाता. सो ऑफेन्स हे आमचें घेवप म्हटल्यार एक एक्शन, एक करणी. ऑफेन्स घेता रोखडेंच. कोणें कितें म्हटलें म्हाका राग येता. कोणें कितें घेतलें कितें तुका मातशें कितें उलयलें तूं रोखडेंच हय तकली सुट्टा आनी दिसभर ताचेर चिंतून रावता. आनी तूं आतां कितें उलयता तुका कितें दिसता पळय. तुवें अशें कितें केलें, तुवें जी उतरां येयल्ली ती उतरां बियो कशी ती उतरां तुवें आपणायली आनी ती बियो रोयली तुवें. आनी ही बियो रोयल्या कारणान तुजें मन आतां चिंतनांनी भरलां आनी तूं चिंतताय आतां आनी रागा पर्यंत जावन चिंतता. रागा पर्यंत जावन चिंतून तुजी आतां करणी कशी जाता रागोच. सो तुजे कडल्यान एक बरी करणी जावपाची आशा ना. कित्याक तुवें जी उतरां आयकलां संवसारी त्या उतराक तुवें शिकून रावला. तुका ती भावना तुका चावून घालता. तुका भावना म्हणटा ना तेणें म्हटलें कशें हांवें इतलें बरें केल्लें वा हांवें जाय तें आमकां साव बरो तो वायट. आनी जी कितें आमकां उतरां येयल्या ती भावना आमकां वीक करून उडयता आनी भावना कंट्रोल करून स्टार्ट जाता. सो ह्या जाग्यार देव म्हणटा ऑफेन्स घेवपाचें न्हय. ऑफेन्स म्हणून बगलो घेता कोण उलयता पळय तेजे मागीर राग तकलेन आसता आनी डांस करता तेन्ना मागीर ताका इन्सल्ट कसो करता आमी. म्हाजें एक्शन कशें जाता नेगेटीव. हांवें कितें करूंक आसलें एक्चुली कितें देवाच्या उतरां प्रमाणे रिस्पॉन्ड करूंक आसलें. रिस्पॉन्ड करचे जाग्याचेर हांव रिएक्शन जालो. रिएक्शन जालें म्हणून हांव सिच्युएशनाचेर आमी रिएक्शन जाता करता. कोणें कितें कमेंट केलें लोकांनी जाल्यारूय हांव रिएक्शनान आमी कितें करपाक जाय म्हणटा हांगा सद्यो आमी रिस्पॉन्ड करूंक जाय. तेणें कितें केलां तें म्हाका आर्गां दी. अशें केलें पळय जाल्यार कितें आनी अशें केल्यार करून पावता मनीस. जेन्ना देवाच्या उतरान आमी भितर सोदता उतर आयकता आमचे काळजान बसयता म्हणून उचारीत रावता तेन्ना आमचे भितर चेंजीस येता. जेन्ना आमी देवाचें उतर आयकता दीस आनी रात हें उतर कितें करता आमकां आदार दिता, चिंतना बुजवता. कित्याक चिंतना म्हणजे तुजें एक बी मूळ. चिंतना आमकां आमचेर कंट्रोल करता. चिंतना आमकां कितें चिंतता तें उलोवंक लायता, कितें चिंतता तें आमच्या करण्यांनी करूंक लायता. वय की ना? चिंताय केलें करताय केलें जालां तशें ना. हांवें कितें म्हाजें तकलेन कितें चल्लां तशेंच हांव उलयताय आनी तशेंच हांव करण्यांनी. सो खंयची बी हांवें रोयला त्या प्रमाणे हांव चिंतता आनी चिंतप म्हणजे एक उतराची बी. सो ही बियो रोयला हांव त्याच प्रमाणे म्हाजें पीक मेळटलें. त्याच प्रमाणे म्हाज्या एक्शनान फळां येतलें आनी फळां मेळटलीं. जर हांव ऑफेन्स घेतलें, जर हांव आंबट जालो आनी उतराक उतर दिलें, वायटाक वायट केलें जाल्यार हांगासर देवा कडल्यान दिल्ली जाणवाय न्हू हे देवसराच्या सोयबाक वर्णायन केलें. सो हांगासर कोण करता मनीस? जो मनीस देवाच्या उतराचेर रावंक सोदना, देवाक पातयेवंक सोदिना. आमकां आसता कितें म्हाजें जिवीत हांव कंट्रोल करता. आनी जायते फावटी म्हणीत म्हाका भावार्थ आसा पूण तुजें खरेंच भावार्थ आसा जाल्यार कितें जाता तुजें एक्शनाचेर कळटा, उतराचेर कळटा तुका भावार्थ आसा की ना. उतराचेर कळटा तुजे भावार्थ आसा की ना. तुजे भावार्थ आसा जाल्यार कितें करतलें तूं देवाच्या सांगातान हांवें म्हटलें आतां तूं कितें उलयतलें जसो जुजे उलयलो कितें केन्ना तेज्या भावाच्या आड येवंक ना, कोण ताका बंदकोणी घातला तेजेर आड येवंक ना,
कोणाचेर कांय आड उडोवंक ना. जे ताका कितें मेळ्ळो तसोच तो देवाक आर्गां दीत रावलो आनी सोंसून घेतले. कित्याक ताचे दोळे फिक्स आसले. देवाक सोंपोन तेजे स्वप्नान ताका उतर दिल्लें. ताका स्वप्नान देवान उतर दिल्लें. ते उतर दवरून रावलो आनी त्याच उतरा प्रमाणे ताणें कोणाकूच रिएक्शन जावंक ना तो पूण तो रिस्पॉन्ड केलो. तशीच आमी जेन्ना आमी म्हणटा भावाक जोडला जाल्यार आमी रोखडेच कोणी कितें सांगलें जाल्यार आमी भावनान बोल्ले भावना प्रमाणे भावना कंट्रोल करूंक आमी दिना. भावाक तुजे कडेन आसा जाल्यार तुवें अशी ती घातल्या चिंतनाची ती देवाच्या उतराचे प्रमाणे तूं रिएक्शनाच्या जाग्याचेर रिस्पॉन्ड करता. तूं रिस्पॉन्ड म्हणजे कितें उतर दिलें म्हणटा पळय तें. जेजून कितें केलें जेन्ना देवसाक येयलो ताणें रिस्पॉन्ड केलें. म्हणजे कितें बरयलां पळय त्या प्रमाणे तो उलयलो. आमकांय कितें बरयलें आमचे पासत त्याच प्रमाणे जर आमी उलयता म्हाजें काम कितें हांवें रिस्पॉन्ड केलें. सो म्हाजी कोरणी म्हाजे कडेन जायना पूण कितें बरयलां पळय त्या प्रमाणे उलयलो जाल्यार म्हाजी कोरणी तशी जातली. सो खंय बदलावणी जाय म्हाज्या कोरण्यांनी वा म्हाज्या चिंतनांनी. आतां हो संवसार तुवें कितें वायट केलें ओके तुका क्रिमिनल म्हणटा करेक्ट. आनी पुलीस कंप्लेंट जाली आनी कितें जालें कोण क्रायम केलें अमके अमके क्रायमा प्रमाणे अमके अमके कायद्या प्रमाणे ताका अमके अमके शिक्षा आसा वय की ना. ताका बंदपणी घालतात 3 म्हयने 6 म्हयने 3 वर्सां 4 वर्सां जे क्रायम जालेलो त्या प्रमाणे वय की ना. ताका क्रिमिनल म्हणटा पूण देव ताका क्रिमिनल म्हणिना जे तुज्या मनान कितें चिंतता पळय थंय पळयता. कित्याक आमकां सोंसमणीक ना ताचे कोरण्यान आमकां दिसलें तो वायट पूण ताजी उतरां जी घेतल्या पळय संवसारी. सो संवसारी उतरां घेतल्यार संवसाराची चिंतना कितली आमी उतरां शिकली कितले आमी भावार्थ आसा पूण हांव जर संवसाराची उतरां घेता आनी ताकाच हांव वाडपाक घालिता उदक जाल्यार म्हाजी चिंतना कसली आसतली कसली आसतली. वायट बियो घातले कसले फळ घातले कसले पीक घातले. सो आमी फळ पळोवन जज करता कोणाक पूण देव चिंतनांनी पळयता. हांगा चूक जाला हांगा करेक्शन जाय. आतां कितें करपाचें सिंपल म्हाजे चिंतनाचे जाग्यार जे उतर हांव घेता हे संवसाराचें उतर हांवें घेतलें तेजे जाग्यार जेजूचें उतर घे ताजी उतरां घे. ते ही उतरां देवाच्या उतराचे प्रमाणे चिंतप जातलें आनी तुजें चिंतप सारकें आहा जाल्यार तुजें बिलीफ सारकें जातलें तुजें सत मानप सारकें जातलें वय की ना. आनी तुजें मानप सारकें आहा जाल्यार तुजी उतरां सारकीं पडटलीं तोंडांतल्यान. कित्याक तूं चिंतता पळय ती उतरां तोंडांतल्यान येतलीं की ना. तूं देवाच्या उतरांची बियो घातला तर देवाच्या उतराची बियो आतां चिंतना तयार करता आनी ह्यो बियो आतां तुका किल्लो हाडपाक तुज्या बिलीव करून किल्लो हाडपाक तुज्या एक्शनान तुज्या उतरांनी तुका आदार दिता. पूण खंय करेक्शन जावपाक जाय आमच्या चिंतनांनी. आमी कितलीं शिकलीं आनी म्हाजी चिंतनां हांव बदलना हा कितें पॉसिबल. आनी चिंतनां बदलपाक कशें जाता आमी जायते वेळार आमची चिंतनां कितें म्हाका दिसता पळय तेजेरूच बदललेल्या. आमची चिंतनां कसली घायल जाल्या प्रॉब्लेम जाला सिट्युएशन कळटा ताचेरूच आमचो फोकस वयता आनी आमी देवा कडेन जाय ते आमी आतां कितें करुया म्हणटा मागणें करुया. आमी मागणें करुया आनी सगळ्यांकूय सांगता अशें माग म्हाजे पासून. देवान माग म्हटलां चिंतनां बदल म्हटलां. सो म्हाज्या संवसारी जे उतर हांव घेतालें तेजे जाग्यार हांव जेजूचें उतर घेयना फुडें आतां म्हाका चिंतनां बदलतलीं की ना. जर चिंतना तुजी सारकी आहा तुजें मानव सारकें जाता तुजी उतरां उलोवप सारकें जातलें आनी तुजे कोरण्यो सारक्यो जाता. जर कोरण्यो बदलपाक जाय बरे कोरणे प्रमाणे जावपाक जाय जाल्यार म्हाजी चिंतनां बदलपाक जाय. कित्याक थंयच्यान सगळें सुरू जाता. समजता. जर म्हाका भावार्थ आसा जाल्यार हांव दिसता तेजेर हांव सत मानून
की दिसता म्हाका प्रॉब्लेम्स, दिसता म्हाका घाय, दिसता म्हाका सगळें वायट, दिसता म्हाका सिच्युएशन सर्कमस्टन्सेस कितें येता सगळें म्हाज्या आड दिसती पडटा. आतां म्हाजें दिसलें हांव तें स्वत मानून हो देवाचो उतर म्हणटा म्हाज्या डायरेक्ट तुमी बरी जाली. हांवें तुका जैतिवंत करपाक अधिकार दिला. तुमच्या भावाक तुमी जैतिवंत जाले. स्वत माना हांव वीक न्हू, आतां हांव स्ट्रॉंग जेजूचें नांव. हांव गरीब न्हू, हांव जायते ग्रेस काय पडला जेजूचें नांव, जेजूचें वयल्यान. हांव जर अशें स्वत मानता जाल्यार हांव कितें करता, देवाच्या उतराक म्हाजे भितर चिंतना तयार करपाक हांव आपणाकूच तयार करता. प्रेज गॉड, हालेलुया. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. So, it's so dangerous कितें चिंतपाचें ओ आमचें करणें. So dangerous कितें चिंतप डेंजरस ओ आमचें करणें डेंजरस. जर आपलो गो पिवन येता कितें दिसती पडटा, गोड दिसती, फळां दिसती पडटा की ना. ते फळां प्रमाणे आमी कितें म्हणटा तेका बेबदो. आमी बेबदो म्हणून जाल्यार तो बरो जातलो. संवसार कितें म्हणून जायता तेका आमी दिसता तें उलय, दिसता कोण तो बेबदो. आमी बेबदो म्हणून जाल्यार तो सुदरतलो. सो देवाचें उतर जर हांव घेता आनी देवाच्या उतराक हांव चिंतप जाता, हांव कितें म्हणटलो, एका बेबदो म्हणटलो हो देवाचो मुनियानी, देवाचो मोगाचो, देवाचें उतर प्रगट करपी, देवाचो मोगान भरलो तो. कितें जाता कशें येयलें तें म्हाजी चिंतना देवाच्या उतरा प्रमाणे आहा. जर म्हाका संवसारांत म्हाजी चिंतना जाता जाल्यार कोणांतल्यान कांय पळयलें सर फाटीं बेबदो येयलो रे, येयलो आयज बेबदो पियो. हां कितले डिफरंट जाता ते पळय. सो आमी फळां पळोवन आमी नांवां दिता. आतां आमी नांवां दिवपाची गरज ना, फळां पळोवन आमचें चिंतप बदलपाक जाय आनी कितें दिसता तें उलोवचें सोडून हांवें उलोवपाक जाय म्हाका कितें उलोवंक सांगलां तें. आमी उलोवंक जाता तो जेजूचें नांव पियेता, आमी उलोवंक जाता तो जेजूचें मांस खाता, जेजू तेचे भितर जियेता आनी तो जेजू भितर जियेता. ही आमी उलयल्या फुडें कितें करता, आमी स्वर्गीय आजोबाक एक्टिवेट करता आनी ताचे भितर तुजें उतर उलयलें आतां काम करूंक स्टार्ट जाता. तेजें एक्शन दिसता वायट, पूण हांव वेळ येतलो एक दीस सोरो सुटलो. कित्याक तुवें दिसता तें उलोवंक जाय, तुका जाय तें उलयलें उतरा प्रमाणे. जेजू उलयता बरयलें अशें हांव तशेंच हांवूय जर अशें बरयल्लें आहा. देवसा दाखयता पळय आयजी तो येयलो पिवोन, आयजी पळय त्रास करता घरान, आयजी पळय तो बेबदो. सो घरान सगळें येयलो बेबदो म्हणून आमी सगळे आनी वाड्यांनी गांवांनी लोक कितें म्हणून वखदा तेका आतां बेबदो म्हणून. प्रेज गॉड. सो आमी चिंतना बदलपाची गरज. चिंतना म्हणजे पियो तूं शेतान वच आनी जें कितें तूं रोयता ते बिये प्रमाणे आमकां पीक गावता. ओ तूं रोयता एक बी एक तरेचें आनी मेवता दुसरें. जर तुवें चिकूचे बी घातलाय जाल्यार आंबे मेवता. आमी संवसार कितें म्हणटा, तूं चिकू घातले जाल्यार तुका आंबे मेवता म्हणटा न्हू. आमी उलयता तेका बेबदो म्हणून दिसता म्हाका म्हणून, जाल्यार आतां आमकां बरी फळां जाय, तो बेबदो बरो जाल्लो जाय, बेबदो सोड रे हें तें आमी जाय तें म्हणटा. आमी पळोवन म्हटल्यार दिसती पडल्यार म्हाज्यो बियो कसल्यो त्यो तेका बदलपाचें न्हू. तेका हांव वयल्यान उजो घालून केरोसीन उदकाचें घाल जाल्यार कितें जाता आनी पेट्टा न्हू, आमी केरोसीन घालता. सो केरोसीन घालून उजो इतलो आहा तो आनी पेट्टा. प्रेज गॉड. सो आमी केरोसीन घालपाचें ओ उदीक घालपाचें. उदीक घालून घातलें पावता न्हू. सो देवाचें उतर आमकां जेन्ना आमी एक्सेप्ट करता आमचें चिंतना बदलता आनी ह्या चिंतना प्रमाणे आमी आतां
आमचे उतरां बदलतली आणि आमचे कोरडे बदलतले, आमचे एक्शन बदलतले. हालेलुया. सो तेकाच लागून आमचे डेंजरस आमच्या जिवितांत म्हणजे आमचे वंचित ना लोकी कोरडे संवसाराचो कायदो कोरडे करून म्हणजे तुका शिक्षा दिता, स्वता दिता. पण देव आमच्या चिंतनान दाखयता हांगा तुजे मिस्टेक आहा, तूं कितलोय चेंज जावं काय कर तुज्या कोरड्यांनी तूं जावचो ना. चिंतना बदल, तूं सगळें बदलतलो. आनी चिंतना बदलपाक तुवें कोणाचें उतर घेतलाय ताचेर डिपेंड आसा. समज जाय तुका, समज हांव भावाक आसा जाल्यार कशें हें चिंतना बदलता पयलीं. आतां हें चिंतना जे आमकां दिश्टी पडटा ते उलयता ते आतां दिश्टी पडटा ते उलोवचें ना. ते दिसना भासायली उतरां आहा त्या प्रमाणे उलयता. दिसना ते उलयता, ते दिसना ते वस्तूची खात्री दिता. पूण भावाक हो भावाक ते चिंतना वरवीं आमी चिंतूंक स्टार्ट जाता. प्रेज गॉड. सो भावाक जर आसा आनी शुअर काम जाता. कित्याक जाता? जेजून करून दाखयलें कितें आमकां. हो बेश्टे तेणें उलोवन म्हटलें तुमी करा, तेणें स्वता करून दाखयलें. फॉर एग्जाम्पल आमी अंजिराचें झाड काडना न्हू, आयकलां आमी वाचलें तें. जेजू कशें ऑपरेट करता, वस्तू कडेन तो कसो उलयता. आमी सुचोवणी घेवया आनी एकदां. मार्क 11:12 वाचून पळया. Mark chapter. What's the name? Marcus chapter 12. 11 इकरा ओल्ड 12 दिसा पळय. वाचता. दुसऱ्या दिसा बेतानियांतल्यान येताना ताका भूक लागली. पयस जावन ताणें एक हालेलेलें अंजिराचें झाड देखलें आनी कितेंय फळ मेळत काय म्हूण तो पळोवंक गेलो. पूण पानां बघून कांयच ताका मेळ्ळें ना. तर तो अंजिराचो काळ न्हय आसलो आनी ताणें अंजिराच्या झाडाक म्हणलें, हे फुडें केन्नाच तुजें फळ कोणूच खावंक पावनासलें. प्रेज गॉड. प्रेज गॉड. आनी त्या वाच वाचले. दुसऱ्या दिसा बेतानियांतल्यान येताना ताका भूक लागली. भूक लागली. जेजू भूक लागली. ओके. मागीर पयस जावन एक फालेलेलें अंजिराचें झाड देखलें. एक फालेलें अंजिराचें झाड देखलें. आनी कितेंय फळ मेळत काय म्हूण तो पळोवंक गेलो. पूण पानां बघून कांयच ताका मेळ्ळें ना. तुका दिसलें आतां मेळटलें, जावं हांव भुकेला आनी तुका अशें समज आतां मेळटलें आनी तुका मेळना. डिसअपॉयंट जाता. कित्याक जाता? पॉसिबल जाता न्हू. तुजें चिंतलेले प्रमाणे जायना जाल्यार कितें दिसता? दूख दिसता. जेजूकूय भूक लागलेली. जेन्ना तो बेतानी गांवांत येतालो तेणें तेका दिसलें आतां म्हाका भूक लागला. आनी जसो तो पयस झाडाक पळयलें एक अंजिराचो झाड आनी हो झाड पळयल्या फुडें तेका पानां आसलीं म्हणून आनी तो भायर गेलो. सो कितें जालें? म्हाका भूक लागल्या म्हणून आतां कितें करता? एटलिस्ट अंजिराच्या झाडा कडेन वचोन अंजिराचीं फळां खातलो. वय की ना? आतां थंय तेका कितें दिसलें म्हणून थंय गेलो?
ते झाडे दिसले झाडा वांगडा कितें दिसलें तेका पानां दिसलीं. पानां पानां म्हणजे कितें म्हणून सांगूं शकता अशें सांगता फुडें सीजन म्हणून म्हणजे ना तो दीस तो सीजन नासलो तो. हय हो सीजन नासलो फॉल जावपाचो हम्म? फॉल जावपाचो सीजन नासलो फळ जावपाचो सीजन नासलो. सीजन नासलो पण तेका खबर नासली झाड नासलो. पूण नॉलेज कितें म्हणटा जे अंजिराची झाडां जर पानां आहा जाल्यार फळ आहा जर पानां ना म्हणजे फळ ना पण त्या झाडांक कितें दाखयलें पानां दाखयलीं पानां दाखयलीं. जेजून पयस पळय हांव आंजिरो झाड आहा पानां आहा म्हणजे फळां जरूर आहा पण त्या झाडांक कितें केलें फटयलें पानां दाखोवन फळां ना आतां हो कसलो झाड स्वार्थी तो झाड स्वार्थी कित्याकूच उपकार हां कित्याकूच उपकार कित्याक उपकारना कित्याक उपकारना तो झाड म्हणटा फळां ना न्हू पानां ना ओके तो म्हणटलो कितें प्रॉब्लेम आहा सुवात बीन हाडयता स्वाद हाडयला कित्याक हाडयता पानां तुका दिवस आवड तो म्हणटा तुका काय वेळ पानां दिलाय प्रेज गॉड Praise God. सो जेजू पळयता झाडाक पानान भरलेले पानान भरलेले म्हणजे कितें सायन फळां जरूर आसा फळां सकूल जाय. आतां तेका बरी खबर पोटा भुकेला सो भुकेला जाल्यार फळां आसता. फळां आसतली जाता गेलो लागीं वचना फुडें कितें दिसलें पानांच दिसलीं. पानां दिसली फळां ना तो सारको हॅपी जालो दुखीत जालो. सो हांगासर तेका पानां दिसती पडली जाल्यार पानां दिसती पडना फुडें कितें कळटा पानाक कितें म्हणटा पानां खाली पानां आनी फळां ना म्हणजे कितें म्हणजे आमच्या जिवितांत आमच्या मायक घे, मायक घे. आमच्या जिवितांत अशेंच आहा. कितें आसा आतां आमी हो रूख आतां एग्जाम्पल हो रूख आनी ताका आतां फळां नाय आनी पानांच आसाय संवसार वस्तूच आमच्या भितर आसा त्या देवाचो उदक नाता आनी तसो मिनींग आसतलो एग्जाम्पल. प्रेज गॉड पानां आसा म्हणजे कितें जाणें देवाचें उतर आसा देवाच्या उतर पानां आसा पानां नाय पानां आसाय तेका हय. पूण तेका फळ ना. हय आज आमचे भितर पयलीं नेम आसा पूण तितून फळां आमी दुसऱ्याक दाखयना आमचे भितर फळांच नाय अजून पासून. प्रेज गॉड आतां त्या झाडाक पानां आसा फळां ना अशी तो सीजन न्हू तेचो बायबल म्हणटा तो सीजन नासलो सीजन नासतना पासून पानां झाड पानां दिता पण फळ दिवंक सोदना आनी झाड हॅपी आहा कित्याक हॅपी आहा कित्याक पानां जी आहा पळय ते झाडाक जेवण तयार करता पानां पळय पानाच्या आदारान तेका क्लोरोफिल आसता आनी सनलायट घेवन पानां झाडाक जेवण कितें आहा पळय तें तयार करता आतां स्टॅपच्यान जे सॅप वयता मिनरल्स वयता जे कितें वयतात ते घेता आनी पानां वरव्यान सनलायट घेवन थंय जेवण तयार जाता झाडाक आतां तें जेवण करता पळय कोणाक फायदो झाडाक फायदो कितें आहा आतां तेणी समज फळां दिल्ली झाडाचेर फळां आसली झाडाचेर झाड खातालो फळ फळां कोण खाता दुसऱ्या खाताले तो स्वता खाता दुसरे सो दुसऱ्याक खाता जाल्यार तेका कित्याक बरो आसता फळां दिवपाक झाड कितें चिंतता आपलो कितें फायदो फळ आसता फळां दिवन फायदो कितें हांव काय खावचो ना फळ जर दुसऱ्याकूच दिवंक जाय म्हाका कितें म्हाका कितें गरजेचें तें पुरो जेवण सो पानां जर म्हाका जेवण करता पानां ना हॅपी म्हाका फळाची दिवपाची गरज ना म्हाका पानां हॅपी सो पानां तिका पानां ते झाडाक आदार करता जेवण तयार करपाक आनी सगळें सप्लाय करता
समजता? सो हो झाड जावन असो सेल्फिश, आपले चित्ता दुसऱ्याचे चित्ता आम्ही किती करता? आम्ही आमचे चित्ता माझो कितें भायर चित्ता. आमकां देवान कितें केलां? फळां तयार करून दुसरे खावपाक. आमकां ते दुसऱ्या फळां खावंक जाय की नाका? आमी कितें जोडलां? हांव माझे म्हाका. सो हांव कितें सेल्फिश जालो. जर हांव सेल्फिश आहा, हांव माझे चित्ता म्हणून हांव फळादी जावंक शकना. फळादी म्हणजे कितें? जें तूं जोडटा, जें कितें तूं करताय ते तुजे पासून यूज करना, तूं दुसऱ्या पासून यूज करता. जे देवान तुका दिल्लें आहा तूं स्वता पासून तूं जोडून घेयना, पण तुवें जोडलेली सगळें फळादी जाताय. सो दुसऱ्या जिवितांत बदलावणी पळोवपाक तूं फळादी आशिर्वाद जाता तेन्ना फळादी करताय. सो फळ तुवें घडून हाडल्यार, फळां तुवें तयार केल्यार, हे फळ तूं खायला पण दुसऱ्यांक दिता. आतां हो झाड कितें? पानांत इंट्रस्ट घेतालो, फळ दिवपाक इंट्रस्ट घातले तेका. सो जेजूक जावयता तो. पळय तुका हांवें फटयलो म्हणटा पळय, बरो येयलो पानां पण फळां मेळटा म्हणून. सो अशें झाड जे झाडाक क्रिएट केला पळय तेका चॅलेंज दिता. हांव सेल्फी टीव्ही घेता, म्हाका पुरो पानां जाल्यार पुरो, म्हाका फळां कितें इंट्रस्ट. आमकां तशें आहा न्हू. म्हाजें भायर जाल्यार पुरो, दुसऱ्याक कितें पडना. सोड, दुसऱ्याक चिंतून जाता आमचें, दुसऱ्याक चिंतून करून तेका आदाराक जाता आमचें करून. सो जेजून कितें म्हणून केलें हांगासर ते झाडाक, जेन्ना हो झाड आपलें चिंतता, झाड आपले पासून जियेता, तेका तो झाड असो फायदो ना न्हू. असले झाड फायद्याचे ना म्हणून असल्या झाडाक कितें म्हणटा? प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. थँक यू जीसस. Thank you, Jesus. Praise God. Thank you, Jesus. So, जेजू कितें पळयले? पयसांनी पळयले, लागीं वचून दुसरे पळयले. आनी हो झाड स्वार्थी आसलो, आपल्याच चिंत्तालो. जशी आमी पळय, जो मनीस स्वार्थी आसा तो मनशाचे कशेंच फायदो ना. असले मनशे उज्यान घालपाचे, असले मनीस उज्यात पावतले, कित्याक ते फायद्याचे ना, फळां दिना. आमकां रोजगार कशें, जशें जे आमी फळ आमच्या लायफान तयार जाता ती फळां आमी दुसऱ्यांक दिवपाक केला. आमी एकामेकाचे सिरीज करपाक आमकां देवान रोज केला.
एकामेकाचो मोग करून आमकां देवान रचलेले आहा. पूण आमी एकामेकाचेर हुकूम चलयता, एकामेकाक सकयल करता, एकामेकाची नसाय करता, एकामेकाक आमी सारखे वायट नदरेन आनी वायट उतरांनी उलोवन आमी आमच्या मनान तेच आसा, तें चिंतप आसा. जेणे वायट केला ताका आनी डबल वायट करपाचें आमचें तशें चिंतप आसा. पूण हांगा जेजून तें झाड पयसान पळयलें, पानां आसा म्हणून आमकां अशें जायते फावटी जाता. सो आमकां जे पयसान जें दिसता पळय सदांच सारकें नासता. जेन्ना तूं लागीं पावता तेन्ना दिसता पडटा आरे हो संवसार कांय कामाचो ना. हो संवसार म्हाका खाली इफेक्टान व्हरतो. हे संवसाराचे प्रमाणे जेन्ना हांव म्हाजे स्वताचें चिंत्तालो हो म्हाका इफेक्ट जरूर आसा. म्हाका तो नर्क म्हणटा तो जागो जरूर आहा. सो ह्या झाडाक कितें फायद्याचो आसलो, बेश्टो जागो ऑक्युपायड केलो, बेश्टो जागो घेतलो. सो ह्या झाडाक असले झाडाक कितें केलें जेजून? शिराप सोडलें. शिराप सोडलें. असल्या मनशाचेर शिराप येता जो आपलेच कोणें शिराप हाडला? आपणानूच चड हुशार जालो. हांव म्हाजे ओळखूनच केलें. पुरो म्हाका म्हाजे पोटार जालें पुरो दुसऱ्यांचे म्हाका कितें पडटा. आमकां आहा न्हू, दुसऱ्यांचे आमकां पडलेलें ना. तो जेयता, तो न्हिदता, तो हो उपाशी पडला, हो तो सारको त्रासान आहा. आमी एकामेकाक आदार करपाक आमचे जायना. म्हणून आमी थोडे जाण देवाच्या मोगान भरलेले आसा पळय, जे देवाचें बरेपण येयला तो मनीस तुजे जाग्यार रावना. तो वयता गांवांनी, अरे बाबा तुमचें बरेपण जातलें, काळोखान जियेनाका ह्या उजवाडान ते हाडून भोंवतात. कितें करून जाता? त्या मनशाच्या जिवितांत बेसांव जाता. कित्याक जाता? तेका सोदलें जेन्ना लागीं पावलो तो झाडा कडेन तेका दिसलें पानांत भरलेलें आहा पूण फळां ना. सो म्हाजें जिवीत हांवूय संवसाराचें जिवीत घेवन हांव म्हाजें स्वताचेंच चिंत्ता पूण देवाच्या उतरा प्रमाणे म्हाजें चिंतूंक जायना. आनी जेन्ना मरणाचे पिळेन पावला, जेन्ना त्रासा पिळ्यान पावला तेन्ना म्हाका कोण बरेपण ना ह्या संवसाराच्या जिवितांत जिवन बरेपण येवं ना म्हणून हांव कितें करूं जाता? देवाच्या उतरा फाटल्यान कितें तरी वाट पळयता, कोण तरी म्हाका सारवार करूं म्हणून. होय की ना? सो त्या पानां भाशेन जर पानां जो जेवण तयार करता झाडांचो फायदो जाता, तशेंच आमी आमचें सेल्फीश जिवीत जो जियेता ते मनशाचें सारकें निसळपण जरूर आसा. हे देवाक जालें जाय? हे शिराप कोणें हाडला? हांवेंच काडला म्हाका. आनी वायट जातकूच आमी देवाक ब्लेम करता. केला कोणें? सो देवान आमकां फळां केल्लें आहा, फळां तयार करपाचें केल्लें आहा, फळ दिवपी मनशां केल्लीं आहा. पयत वचपाचें फळां तयार करपाक दिलां आमकां अधिकार. प्रेज गॉड. आनी पयत वचपाचें सगळ्यांनी पयलें फळ म्हणजे मोग. आमी दिता मोग. म्हाका फायदो जालो नाजाल्यार दिवंक जाय. प्रेज गॉड. हालेलुया. सो हांगा जेजून ते झाडाक पळयलें, झाड कांय फायदो जावना म्हणून ते झाडा कडेन शिराप सोडलें. आनी झाड जेजू कडेन उलयतालो. कितें सांगलें? हांवें तुका फटयलें म्हणून उलयलो की ना? जेजू जेन्ना उलयलो तूं म्हाका फटयता, चल तुका शिराप ह्या फुडें तुज्या फळाक कोणें खावपाचो मुळा सगळें तो पडलो की ना मागीर? जेजू शिराप सोडलो तेन्नाच जेन्ना पडलो तेन्नाच जेन्ना पडलो शिराप सोडना फुडें फुडें वाच. हे फुडें केन्ना तुजें फळ कोणूच पावना जावं. आनी अशें तें उलयतना ताचे शीश आयकताले. आतां तुका कितें दिसता? तूं वयता आनी कोणी झाडां कडेन वयता, कोण खांब्या कडेन वयता, जाल्यार ते कितें मनशाक कितें म्हणटा आमी? पिसो म्हणटा कितें? आमी पळयतालो, हांव ल्हान आसतना पळयतालो, जो कोण सांजचे
8-9 जर पळयत न्हू जम जाताले आनी ते वयताले कोण कामावळ वयताले झाड्या म्हणटाले हांव खरेंच तेन्ना पळयतालो कित्याक उलयता तो पिता उलयता ते उलयताले झाडा कडेन आतां तसोच जेजू उलयता कोणा कडेन कोणी पळयले कोणें आयकलें आतां कितें म्हणूं जाय झाडा कडेन उलोवपाचें कितें नाका जालें वस्तू कडेन कोण उलयता आमकां दिसता की ना आमकां हें खबरूच ना की वस्तू कडेन उलोवचें पडटा म्हणून तो उलयता कितें चल्लां तो फाटल्यान तें आयकता शिराप सोडटा हें कितें झाडा कडेन कोण उलयता आनी देव जावन झाडा कडेन उलयता म्हणून तो बरो उलयता झाडा कडेन उलयता अजाप दिसना तेजी रोचना जावन तेका चावयता पळय तुका फटयले म्हणून तो उलयता आमचे कडेन घाय येता ते घाय उलयता उलयता आमचे कडेन लायटीचें बिल उलयता उदकाचें बिलां उलयता आमकां उलयता कितें आमचे कडेन पूण आमकां अमावंट दिला ह्या वाडी सुबेज दिला तो उलयता आमी ह्या वाडी सुबेज दिला ह्या वाडी सुबेज इतले म्हयने सुबेज येवन आतां अशें कितें करता कितें जालां रे लायट वाल्यांक आमी तेंकां उलयता आमचे कडेन उलयता आमी उलयता कितें उलयता इतले कितें येयले हें तें सो आमचे कडेन उलयता आमी कितें उलयता पूण कशें शिरापाचें उलयता आमी आशिर्वाद घालून उलयता कोणाचेर त्या मनशाचेर प्रेज गॉड हालेलुया मनशाचेर आमी पाड पडून म्हणटा न्हू वस्तू जेतून मनशाक सांगूंक ना हे वस्तूक सांगलें तेका सांगलें पाड पडून तुजें पूण पाड पडून म्हणून कोणाचेर मनशाक वस्तू जी वस्तू फळां ना ती वस्तू पाड पडून म्हणल्यार कांय प्रॉब्लेम ना तुजे शिराक येना कोणाचें शिराक येना तूं पापकान पडत जाय आनी जेजू त्या झाडा कडेन उडोवन तेका शिराक घालून वयता तुमच्या शीस आयकता आनी पळयता कितें जालां काय ते कळलें पिशा इतलो व्हडलो गुरुजी आमचो इतलो टिचर इतलो बरो खंय कितें उलयता झाडा कडेन तेंकां मजा दिसताय पूण सकाळीं उठोन त्याच रस्त्यार वयताले तेंकां कितें दिसलें तें झाड मुळां सकट सुकून उमटोन पडलेलें आहा त्या टायमार सांगलें कांय झाड आसा तसो जसो झाड आजो तूं कितेंय सांग झाडाची दादागिरी कशी दिसली पण सकाळी फुडें कितें जालें त्या झाडाक जेजून गेले पुरो हाडा आनी कातरलें उमट घेतले कडेन कितें आहा तें उमटयलें तें झाड उतरान उतर पडलें जस्ट इमॅजिन उतराची पदवी ती कितें जेजू दुबावलो एका शिराक सोडला हो कित्याक पडना रे हो कित्याक पडना रे फाटल्या रावणान पळयलें जेजू दुबावलो आमी कितें आतां आमी मागणे केला चल पेकोणी गाव जेजूचें नांव पेकोणी मेवलें तो हे सगळें केलें सगळें प्रेयर गांवाचे आनी आतां जावंक ना जायना दिसता पळयता जालें सो जालें आमकां कितें आतां दुबाव जावंक जाय जेजू परते पळोवन पयला कांयच दिल्लें ना जेजू उलयलो गेलो कित्याक तो आपल्या उतराची पदवी वळखता तो आमी वळखता आमच्या उतराची पदवी आनी म्हणटा कितें आहा प्रभू कडेन बाबा जेजूचे बाबा खूब आसा म्हणटा कितें पूण तुका खरेंच त्या टायमार जालें की ना आमकां पळोवपाक सोय हा म्हणजे कितें तूं भावता दिश्टी पडना जावं दिश्टी पडलें जालें म्हणटलो पूण दिश्टी पडना न्हू जावन रावन आमकां सोडना प्रेज गॉड पूण जेजू जर म्हटलें आनी गेलो आपल्या कामाक दुसरें कामां स्टार्ट केलें प्रेज गॉड मागीर फुडें वाच दुसऱ्या सकाळी येरुशलेम वेतना त्या अंजिराचें झाड पालन जावन सुकलोलें ताणें देखलें
पेद्रोन उगडास करून जेजूक म्हणलें, पळय राबी म्हणजे गुरुजी, तुवें शिराकलें अंजिराचें झाड सुकून गेलें. जेजून जाप दिली, देवाचेर भावार्थ दवरात. हें हांव तुमकां खरेंच सांगता, कोण आपल्या Praise God. आता कितें केलें? सकाळी फुडें वयताना कोणें पयलीं नगर मारली झाडाचेर? पेदून मारली. होय की ना? आनी झगडो थोटाकलो की ना तो? अरे काल उलयलो आनी हो झाड पडला. तेका तो थोटाकलो की ना? काल गुरुजी उलयला आनी गुरुजी उगडास करता, पळय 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 पळय, तुवें काल तेका उलयलें शिरावलें आनी तें झाड उमटून पडला, सुकोन हांव सकयल पडला. तेका कितें दिसलें? म्हज्या आपलो आवयस गुरुजी कडेन जाता, जेजू कडेन जाता. हे व्हडल्या दिसताना जेजू केलें. म्हणजे कसली चिंतना? जेजू कडेन अशें करता, जेजू कडेन करता अशें तेंका दिसून येयलें न्हू. अशें तुमच्या मनान आसलें म्हणून जेजू कितें सांगचें म्हणलें? खरेंच सांगता, होय की ना? सो पेद्रू कितें दिसलें तेणें म्हटलें, जेजू and sing of it. Praise God. What? There are one sister? या तुमकां खरेंच सांगता. No, there are. 21, no? 81. No, 19 chalo. What was? 19 chalo. आणि सांज जातोच जेजू आनी ताचे शारांतले भायर सरले. दुसरे सकाळी तुळशील्यान वेताना आंजिराचें झाड पालवता सुकलोलें ताणें देखलें. पेद्रून उगडास करून जेजूक म्हणलें, पळय राबी म्हणजे गुरुजी, तुवें शिराकलें अंजिराचें झाड सुकून गेलें. जेजून जाप दिली, देवाचेर भावार्थ दवरात. हें हांव तुमकां खरेंच सांगता. देवाचेर भावार्थ दवरात. भावार्थ. कितें सांगूंक सोदतात जेजू हांगासर? तुमी जे आतां देखल्या, तुमी जे उलयल्या, तुमकां दिसता काय हांवें व्हडलें मिलाप केलें म्हणून? हांव खरेंच सांगता. म्हणजे कितें? तुमी जर देवाचेर जर भावार्थ दवरता जाल्यार हें पासून तुमचे कडेन घडटा. जे तुमी दोळ्यान पळयता, हांवें त्या झाडाचो शिराक सोडला, हें समजून की म्हाजे कडेन घडटा. हें तुमच्यानी जर देवाच्या भावार्थ दवरलो जाल्यार तुमचे कडेन अशें घडून येता. प्रेज गॉड. सो वस्तू कडेन उलोवंक जाता आमकां, दुयेंसा कडेन उलोवंक जाता, प्रॉब्लेमा कडेन उलोवंक जाता आनी तेका सारक्या जाग्यार बसोवंक जाता. सो जेजू आमकां सांगूंक सोदता कितें? तुमी जेजू कर रे सायबा, जेजू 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 आमी म्हणटा आनी तेका करूंक लावंक सोदता. जेजू म्हणटा तूं कर, तूं उलय, हांव उलोवन दाखोवन तुमकां गेला. आतां तुमकां शिकयता, तुवें कशें उलोवपाचें, हांव कसो उलयलो तशें तुमच्यानी उलोवपाक जाय. जर दुयेंस जाल्यार सगळें येयला तें संवसारांतल्यान, तें तुजें न्हू, तेका भायर मार. जें तुजें न्हू तेका भायर मार, तुका अधिकार आसा. जे अधिकार आमकां दिला ते अधिकार आमी म्हणटा, ज्याक आमी सांगता तूं भायर मार म्हणून. प्रेज गॉड. जायते आमकां चुकीची समज आमच्या जिवितांत चलता. पण ह्या फुडें आमकां जेजून कशें शिकयलां तेंच आमी केल्यार आमकां फायदो कितें? हो बेश्टे हो बूक दुसऱ्या बुका भाशेन आसा. सो ह्या बुकान जी उतरां आमकां दिल्या पोतवीदार आहा न्हू. सो जेजू उलयता उतर आनी तें आंजिराचें झाड त्या वेळार दिसती पडोंक ना, पडला तें. पण जरूर सकाळी फुडें जेन्ना गेलें तें झाड उमटोन पडलें. आनी अशें क्रिस्ती लायफ जिवपाक जाय. क्रिस्तांवाचें जिवीत अशें जावपाक जाय. तूं जर स्वत मानिना उतराक, जर तूं क्रिस्तांवाचें जिवीत जिवूंक पावना.
क्रिस्ती जिवीत आमकां जिवपाक जो अधिकार दिला ते आमी वगडायता. प्रेज गॉड. जर आमचे कडेन देवाचो भावार्थ आसा जाल्यार आतां आमी अशें काम करूं येता. आतां तेणें झाडाकूच सांगलें, करेक्ट, झाडाकूच सांगलें. आनी ह्या फुडें 21 आमकां दाखयता झाडाक न्हू तुमी दोंगरा पासून सांगूं येता. कितें दिसता हें झाडाचें उलयता. म्हाजे प्रॉब्लेम सदां दिसता तुजे प्रॉब्लेम व्हडले म्हाजे प्रॉब्लेम. हय की ना? म्हाजो प्रॉब्लेम व्हडलो म्हाका दिसता की म्हाजो प्रॉब्लेम व्हडलो तुजे प्रॉब्लेम कितें. सो म्हाजे प्रॉब्लेम एक झाड एक दोंगर जाले भशेन जालो आनी ते दोंगर हालोवपाक जायना तशें दोंगर तो दिश्टी पडटा. केन्ना दोंगर हालोना तसो दिश्टी पडटा न्हू. दिश्टी मध्ये पडटा तो हालोना देखून जागे उरला तसो. पूण त्या दोंगराक हालोवपाक पदवी आमकां दिला. त्या दोंगराक तूं सांगता पळय त्या प्रमाणे त्या दोंगराक आयकुचें पडटलें अशें आमकां पदवी दिल्या. अशी उतरां आमकां दिल्ली आसा. जर हांव भावार्थ जोडला आनी हांव जर भावार्थ जोडलेले भावार्थान जर हांव ह्या दोंगराक सांगूंक पावना जाल्यार तो दोंगर थंयच आसतलो. तो प्रॉब्लेम थंयच आसतली. ती दुयेंसां थंयच आसतली आनी लो करून आमकां मारपाक. प्रेज गॉड. मागीर 21 भावार्थ दवरून हे दोंगराक म्हणटीत हांगासरलो उठ आनी दर्यांत वच. प्रेज गॉड. आनी ते तांचे सोयी पडटले. आनी दाखोवन 23 23 बोल. आपूण हें हांव तुमकां खरेंच सांगता. हें हांव तुमकां खरेंच सांगता. कित्याक देवाक खरेंच सांगूं जाय म्हणून सांगता जेजू. हांव तुमकां हें खरेंच सांगता. जेजूक आमकां सांगपाची गरज आसा खरेंच. प्रूव करपाक ताका गरज आहा हांव सांगता तें खरेंच म्हणून. ओ ताणें उलयलें उतरां खरेंच आसता म्हणून. तरी तो म्हणटा की हांव तुमकां खरेंच सांगता. खरेंच सांगपाक आमकां कित्याक स्पेशल तो ह्या वळेन आमकां सगळे वळेन खरेंच सांगता म्हणना. पूण हांगासर तो म्हणटा हांव तुमकां खरेंच सांगता. ना पूण जो तुजे कडेन देवाचो भावार्थ आहा तुमकां खरेंच सांगता. कित्याक तो सांगता खरेंच सांग म्हणजे खरेंच सांगता पूण कित्याक सांगपाची गरज. तेका खरेंच म्हणजे तो आपूण आमी देवाचें आमी उलयना म्हणटा पूण देवाक म्हणपाची गरज आहा. सो जेजू म्हणपाची गरज आसा. ताची उतरां म्हणजे तुजे उतराचे तोच आड वचूंक जायना. ताच्या उतराची आड तेका वचोंक जायना. सो तो फोटींग ना आनी फोटींग ना म्हणजे खरेंच आपूण खरो मनीस म्हणून दाखोवंक जाय नाका. तरी तो म्हणटा खरेंच हांव तुमकां सांगता. इंग्लीश बायबलान म्हणटा व्हेरीली व्हेरीली आय से. इंग्लीश बायबलान म्हणटा कितें आय assurance I assure you. कित्याक म्हणून सांगता. थोडे बायबलान म्हणटा ट्रुली ट्रुली खरेंच खरेंच अशें म्हणून कित्याक सांगूंक सोदता. कित्याक आतां हांव तें सांगपाचो आहा पळय चड गरजेचें. हें वर्ड तुमकां सांगपाचो आहा पळय सारकें गरजेचें. सादो मनीस आनी VIP मनीस दोनी अंतर आसा. दोगांक सेम ट्रीट करता डिफरंट ट्रीटमेंट आसता. सादे मनशाक आनी VIP मनशाक VVIP दोगांयचो अंतर डिफरंट आसता वो सेम आसता. सादे मनशाचे आनी VIP मनशाचे ट्रीटमेंट सेम आसता दोगांय. VIP मनशाची ट्रीटमेंट सेपरेट आसता की ना तेका म्हणटा VVIP. आनी सादे मनशाक कितें तो ट्रीटमेंट मेळना जो VIP करता. तसोच हे वर्ड्स म्हणटा सारके गरजेचे सगळे गरजेचे. पण हे तुमकां सांगता पळय पर्टिक्युलरली हे खरेंच खरें तुमकां जें सांगता पळय हांव हे सारकें चतुराय तुमी आयकूंक जाय. चतुराय हे संवसारांत तुमच्या जिवितांत आमकां जाय आनी अशें करपाक जाय. म्हणून आमकां तकलेन आमचें लक्षांत आमच्या मायंडान सरपाक जाय म्हणून आमकां तो सांगूंक सोदता खरेंच तें खरें तुमकां सांगता हांव.
चड गरजेचें जें आसा पळय तो आनी तो आमकां सांगता वय खरेंच तें खरेंच हें चड गरजेचें तुका. सो ही वर्स आमकां तो दाखोवन स्क्रिप्चर शिकोवंक सुद्दां सारकेंच गरजेचें. दुसरे स्क्रिप्चरचे गरजेचें हें म्हणून आमकां तो स्ट्रेच करता, दाखोवन दिता. प्रेज गॉड. सो खरेंच तें खरें सांगता. ट्रुली वेरीली म्हणजे आमकां तेजो इम्पॉर्टन्स दाखयता. कितलो गरजेचो स्क्रिप्चर तो दाखयता. कळ्ळें आतां कितलें गरजेचें तें? गरजेचें आहा की ना? सारकें गरजेचें न्हू? आनी हें सोडून आमी सदां प्रॉब्लमाक बदल देवाक उलयले की ना? सदां प्रॉब्लमाचेरच देवाक सांगता. जशें देवाक कांयच खबर ना आमचो प्रॉब्लम. जशें देवाक कांयच कळना. आमी सदांच देवाक प्रॉब्लम कितें आसा तो सांगलो ना. होय की ना? आतां झाड तुवें रोयलाय आनी तें झाड फळ दिना. आमचो एटिट्यूड कसो आसता? कितें रे तें झाड फळच दिना. आमचो एटिट्यूड कसो आहा? आमी रोयल्या झाडाक पण झाड फळ दिना म्हणून आमी त्या झाडाची कंप्लेनिंग करता. करेक्ट? आमचे समजा घरान कोण बरो ना, बरो हे करिना, घरात फॅमिली कोण प्रॉब्लम आहा ताची आमी कंप्लेनिंग करता. तो बरो न्हू, हो बरो न्हू, तो तसो, हो असो. आमी एकामेकाची कितें करता? कंप्लेन करता. कोणाक? देवाक. प्रेज गॉड. आनी प्रॉब्लमाचेरूच आमी सगळे देवाक सांगूंक सोदता. ते आतां बंद जावंक जाय म्हणून हे स्क्रिप्चराची चड गरज. म्हणून हे स्क्रिप्चर आमकां कित्याक खरें तें खरें सांगप म्हणजे तो खरेंच आमकां सांगूंक सोदता की हे तुमच्यांनी करपाकूच जाय. हे कंपल्सरी पळय. हे तुवें ऑप्शन म्हणून सोडूंक जायना. हें तुका चड गरजेचें. सो हेका तुवें सोडलें म्हणजे तूं खूब चुकलें. सो चुकीच्या रस्त्यार वचूंक जायना म्हणून हें चड गरजेचें म्हणून आमकां तो स्ट्रेस करता आनी दाखयता खरेंच तें खरें हांव सांगता. तेका सांगपाची गरज ना. खरेंच तें खरें. ताजी उतरां म्हणल्यार खरें. पण थोडी सांगूंक सोदता कितें खरेंच तें खरें. कित्याक आमी हे उतराक सिरियसली घेवपाक जाय म्हणून. प्रेज गॉड. आमी खरें म्हणल्यार उतराक आमी सिरियसली घेयना. सिरियस घेतलेली आमी कितली दीस जातली? हांगा शिकयतना हांव सिरियस घेतलें म्हणटा भायर पावतकूच जशें लोक आसा तशेंच आमी जाता. हय की ना? जसो लोक आहा भोंवतणी आहा तेंचेच भशेन जाता. अशें जायते दिसा उतरां आयकून आयज हांव जशें ते लोकां मदें पावत तेंचेच भशेन जाता. प्रेज गॉड. म्हणून आमकां तेंचे भाशेन जावंक जायना म्हणून हो वळ आमकां शिकोवंक सोदता जेजू की चड गरजेचें जें हांव तुमकां आतां सांगपाचो आसा. जें हांव तुका सांगपाचो आसा सारकें गरजेचें. हें तुमी तकलेन धरकूंच जाय. काळजान तेका सांबाळून दवरकूच जाय. तुमकां दीस आनी रात हेंच करपाक जाय. प्रेज गॉड. समजलें कितलें गरजेचें तें? सो मार्क चॅप्टर 11 वर्स 23 गरजेचें म्हणून कळ्ळें? आमी विसरतली ना. सारकेंच गरजेचें. कित्याक गरजेचें आतां पळोवया मागीर पळय. 23 कोण आपल्या काळजान दुबाव दवरिनासतना आपूण म्हणटा तें सादरे म्हूण बावाट करून ते दोंगराक म्हणटीत हांगासरलो उठ आनी दोनया धुंवर आनी ते दोंगराक कितें कितें ते दोंगर कितें आनी आपल्या काळजान दुबाव दवरिनासतना आपल्या काळजान दुबाव दवरिनासतना आपूण म्हणटा आपूण म्हणटा हो आपूण मागणें करता. आपूण म्हणटा म्हणून आमकां आमी कितें करता? आमी म्हणटा मागणें करता. हांगा कितें म्हणटा? मागणें कर न्हू. आपूण जेन्ना मागणें करता आमकां दिसता मागणें करपाक जाय. हांव मागणें करता केलें. प्रेज गॉड. कितें म्हणटा? मागणें कर म्हणटा.
ओ म्हण म्हणटा आपण म्हणतो जाताले हा आपण म्हणटा जाताले पण आम्ही मागणे करतो मागणे करून म्हणटा सो किती करपाक जाय खंय पावले आमी मागणे करून पावल्या आमकां मागणे कोण म्हणटा ना आपण म्हणून चड गरजेचे म्हणटा हे ना मागणे करपाचे गरजेचे हे करपाचे गरजेचे हे गरजेचे इवन तुवें मागणे केले मागण्यान तुका सांगता हे कोण हे देवाचे मागणे जेजूचे मागणे आमचे कडेन कितें हे कर आमी मागणे करता देवा बाकीचे तूच कर प्रेज गॉड इतके वर्सां कितें केलें आमच्यांनी तेच करून येयले मागणे करून येयले केलाय मागणे करता केली कितें गरजेचें मागणे करपाचे कित्याक मागण्यानूच आमकां दाखोवन दिला हांवें मागणे केल्ले आहा न्हू आतां म्हाका एक मागणे न्हू आतां सांगपाची गरज म्हणपाची गरज म्हणपाच्या टायमार आमी फाटीं सरता मागण्याच्या टायमार आमी फुडें रावता आनी सगळ्यांक सांगता मागीर अशें जे प्रॉब्लेम करा मातशें मागणी करा आमचो तो आंतरण आसा मातशें मागणें करा आमचो तो अशें दुयेंत पिडेन आसा मातशें मागणें दुरा तुमचें तुमचो मागण्याचो न्हू मातशें मागणें करा कितें दिसता आमकां सगळ्यांक सांगता मागणें करा म्हणून ते सांगता आमकां मागणें कर म्हणून प्रेज गॉड मागीर काळजांच्यान दुबाव नासतना दुबाव धरीत आसतना दोरी नासतना आपण म्हणटा आपूण म्हणटा ते सांगतले तेच जातले पयलीं आनी क्वेश्चन वाच हे हांव तुमकां खरेंच सांगता हे हांव तुमकां खरेंच सांगता कोण आपल्या काळजान कोण आपल्या काळजान दुबाव धरिनासतना दुबाव धरून दुबाव कोण आमकां दिसती पडटा कांय चेंज जावना आमकां कितें येता पयलें दुबाव जावंकूच ना जाता आमकां दुबाव येवपाक आमी एक्सपर्ट चॅम्पियन आमी दुबावाची चॅम्पियन केला आमी दुबाव कित्याक येता जायना म्हणून हां काम त्यामुळे जावं कोण सांगता जावना म्हणून आमी दिश्टी पडटा आमच्या दोळ्यांनी कितें दिसती पडटा जावना जावना हे दोळे तुका सांगता जालें म्हणून जावना कितें म्हणटा जावना म्हणटा मागीर तुका कितें म्हणटा दुबाव ते दुबावणे कोण हाडटा जेन्ना आमी पळयता दोळ्यांनी जावना म्हणून दिसती पडटा म्हणून आमी दुबावता जायना दिसता म्हणून आनी हांगा जेजू म्हणटा खरेंच ते खरें सांगता हे तुवें केल्या पण जरूर जातलें आनी हें करूंकूच जाय आमी कितें सांगतले मागणें केल्यार सगळें जातलें मागूया आमी मागण्यान घालया माग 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 आजून मागूच करीता न्हू आनी आमकां देव एक जेजू दुसरें जाय शिकयता आनी आमी दुसरें करता कित्याक मागणें म्हणजे कितें तुज्या देवाचो संबंद आनी ह्या मागणेन जेजू कितें देव कितें करूंक सोदता आमकां दाखोवंक सोदता हें करा तुमी मागणें म्हणजे कितें हांव आनी तूं उलयल्यार मागणें आमी उलयता पूण दिसना देव आनी तूं उलयताय तें म्हाका मागणें म्हणटा सो जेन्ना तुमचे मागणें देवा कडेन देव पयलीं दाखयता हें तूं कर आमी कितें म्हणटा हें तूं कर हांव तुका मागणें केलां प्रेज गॉड सो हांव तुमकां हें खरेंच तें खरें सांगता मागीर कोण आपल्या काळजान दुबाव धरिनासतना कोण आपल्या काळजान दुबाव धरूंक जाय की धरिनासतना धरिनासतना आतां समज आयज येयले ते कोणी गावोंक ना कितें गावोवपाक मेळटा हांगा कितें दुबाव कर म्हटला पूण दुबाव येताच दुबाव धरनाका म्हणटा तरी आमी दुबाव घेताच कितें जावंक ना म्हणून खंयचे सेन्स जावना भावाक तांजळ जाता आनी जाल्ले आहा आनी भावाक म्हणजे दिसना ते वस्तूची खात्री करपाक आनी श्योरिटी समजपाक आतां तुका दोळ्यांनी पळयता नॅचरल सेन्स पळयता त्या प्रमाणे जावना पूण तूं जावना म्हणून दुबावताय सो जावपाचें आहा तेका कितें करता आमी दुबावणे हाडून तेका जाल्ले वस्तू ऑलमोस्ट तेका उडयता कोण प्रेज गॉड
हालेलुया. देव जबाबदार आहे तो. ना आम्ही भावाला तुमचा जेन्ना उलयता जरूर तो काम करता करूंकच जाय. पूण तेन्नाचे तेन्ना जायना जाल्यार तेन्ना जाल्यार देव कितलो बरो. प्रेज गॉड. तो आंजुराचो झाड तेन्नाचे तेन्ना पडलो. जशें जेजू शिराक सोडले तेन्ना आंजुराचो झाड पडलो. दुसरे दिसा जेजू देवालो त्या म्हणसर कित्याक जावं नाका हे फावटी म्हाजें काम. कित्याक अशें जालें काय. जो तो दुबावना म्हणून आमकां सांगता तुमी दुबाव नाका सांगात चला कामाक लागा जालें. तुमची सेन्स कितें सांगता पळय ते भायर मारा. कित्याक तुमी ते सेन्साक डिस्क्वॉलिफाय करून भावाच्या सेन्सान तुमी ताका सांगला आनी पळयल्या ते जालें म्हणून आनी ते जातले तुजेच. प्रेज गॉड. प्रेज गॉड. सो दुबाव नासतना आपूण म्हणटा तें सांगतलें. आपूण म्हणटा तें जातलें. म्हणटा ते जातलें. आमकां केन्ना शुअर आहा म्हणटा ते जाल्या म्हणून. उतर म्हणल्यार कितें जाता म्हणून आमकां अजून पासून कितें हांव उलयलें जाता कितली उलयलें कितें जालें कांय जालें. म्हाका अशें दिसतालें स्टार्टींग न्हू हांव जेन्ना उतर आयकोंक वतालो म्हाका म्हटलें म्हाका कितें गरज आसली पयशांची. पळय की ना हांव पयशांची गरज आसा जाल्यार म्हाका सांगूंक जालें कितें खाजगी पयशे पावता ते मागणे आसा दुसऱ्या वांगडा. पळय की ना त्या मागणे म्हाका कोण म्हणना. ब्रदरीन म्हटलें हांवें म्हटलें ओके आय एम आउट ऑफ दॅट आय नीड सर्वेंट आय प्लॅन्टी मोटिवेटिंग दिसता इंग्लीश म्हणटा म्हाका इंग्लीश ऑफ Christ has redeemed me from the curse of law. Christ has redeemed me from poverty. Christ has redeemed me from sickness. Christ has redeemed me from spiritual death. For poverty he has given wealth. अशें म्हणून म्हाका तें आहा पळय इंग्लिशीन म्हणूंक लागलो. आय एम आउट ऑफ दॅट माय नीड्स आर मेड आय फ्रेंड आनी आनी म्हणटा म्हाका चिंतना येता कितें आनी उतरां उलयल्यार कितें जाता. उतरान कितें जाता हें बेश्टें उतर सादें उतर. हे उतरान म्हाजें चेंज जातलें म्हाका पयशे मेळटले. आनी कितें काम करना जाल्यार उतरां उलोवन पयशे मेळटा. मागीर दिसतालें म्हाका कितें शिकयलें सारक्या कितें म्हाका दिसतालें उतरान कितें जाता. पळय की म्हाका दिसोंक ना म्हाका दिसतालें म्हाका ऑप्शन नासलें कित्याक म्हाका सारकोच रिणान पडलेलो. आतां कितें सांगलां पळय देवाच्या मनशान आयकोचें पडलें. तो सांगता म्हणून हांवें वाचून घेतलें. म्हाका दिसता कितें पिशावण करता हें उलयता आनी टायम आनी तुवें स्टडी करताले कित्याक स्कॉलान म्हाका उगडास उरपाक एग्जामी करूंक जाय म्हणून हांगा म्हणूंक जाय कित्याक आनी हितून उलयले पयशे येता म्हणून कशे येतले कित्याक एक दीस गेले 2 दीस गेले पयशे ना ते म्हूण म्हाका दुबावले. पूण मागीर कितें गोंय घेताले एकल्यान अशें केलें म्हणून ओम केला खातीर रिणान आसूं रिणान मेकळी 2 वर्सां भितर तो रिणान मेकळो जालो. हें उतरां म्हणून जाता उतरां घेतलो उतरां उलोवन रिणांतल्यान मेकळो जाता आमी करया ट्राय करया. सो हांव तें म्हणीत रावलो. इवन म्हाजे सेन्स कितें म्हणटा पिक्षेपणां करता म्हणटा म्हाका म्हाजे 5 सायज ते 5 सेन्स म्हणटा म्हाका पिसो आहा पळय ते म्हाका सांगता कितें तें उलयताय. म्हाका इतलें हें ना की हें भावार्थाची उतरां म्हणून हे भावार्थान उतरां तूं रिणां तुजें सगळें काम आलें सगळें फिनीश करून तुका रेजिस्टर धरपाचें पयलीं म्हाका खबर ना. म्हाजी सेन्स नॉलेज म्हाका हाडायता सांगता हे पिशेपण करता पिशेपण करता कांय जावपाचें ना तुजें. वच कामाक आनी वच कितें बसलाय ना लिपिराक बसलाय चल कामाक काम करता तुका कोण भरतलें कोण अहो उलयता म्हजे कडेन. को बसतले भुरग्यांक को सगळें फारीक करतले कामाक गेले कितें पयशे येतले हांगा बसून आयकोन पयशे येता आनी उलोवंक पयशे येता तें कितें पिशेपण करता असो सांगता म्हाका. आतां कोणाचें आयकपाचें तेजें पळय पुस्तक म्हणटा पळय तें कसो उलयता पळय तो आडायता म्हाका हें तूं पुरी कितें फायदो हाका म्हणटा. पूण तेजें आयकूना म्हणून सांग सालवा जालो 6 म्हयने लागले म्हटल्यार हांव कित्याक जायते आनी दुबावणी आसली दुबाव नाका म्हणटा पूण ती दुबावणी आसली 6 म्हयने कालूच म्हणटालो हात लायले ती सेटिंग आसली अशें खूब दुबावणी आसल्यो. हें म्हाका दिसतालें तियात्र कहो दिसतालो एकदां पूण खरेंच मागीर कळस आनी 6 म्हयन्यान जेन्ना म्हाका दुबावणे गेले आनी जेन्ना हांव सारकें म्हणटा म्हणूंक स्टार्ट केलें तेन्ना म्हाका बदलावणी दिसती पडली.
कालच म्हणटालो 8 लाखाची जी इनोवा गाडी आली जेजून फुकट दिले होय आणि तितलं घाम काढलेलो असं तितले जावचे नसले तितले फुकट देवाचो दायज म्हणून दाखवून दिलो आणि म्हाका जे हांवें मेहनत करूं ना ते म्हाका फुकट मेळून दिले 8 लाखाचे कोण दिता मनीस दिता जेजून कित्याक तुका दिवन पावलो कित्याक हांव सोबीचो दायज म्हाका जाय खबर ना पूण हांवें ज्यो रोयली बियो त्यो बियो किल्लो नेले आनी फळां घेवन गेले हांव रिणान नासलो रीण फारीक जावंक ना पूण हे सायडीन धंदो वाडलो आनी त्या धंद्यान वाडून रोखडेच सगळीं रिणां फारीक जालीं तेन्ना स्टार्टिंगचें म्हणटा हांव जे हांव स्टार्टिंग फेस करतालें पळय तेन्ना सो म्हाका म्हाजें मनूच म्हाका आड येतालें आनी हितून कितें वायलो हांव कांय तो चेंज दिसती पडना आमकां सोय न्हू आतां मेळना जाल्यार मेळचें ना आमचे 5 सेन्सीस आमकां रोखडेच डिसअपॉयंट करता जेजून पळय आख्खी रात गेली तरी तो पावलो ना इवन फाटीं रावलो पळोवंक ना आमचे कितले फावटी पळयतात जालें की ना जालें की ना जालें की ना हे आमकां दुबावले कितें मेळटलें तेका कांयच ना जे तूं उलयताय आनी दुबावताय गेले वगडायले ते प्रेज गॉड जर हांव आयकलो म्हाजे 5 सेन्साचे ताव हांव आयज हांगा पावतलो घोडे रिणां म्हाजे फारीक करपाक कितले त्रास जावपाचे कोण घोडे हांव जीव दिवंक जाताले त्या टायमार कसलें प्रेशर 100 रुपया घडोवपाक नाका जातालें प्रेज गॉड सो देवाची येवजण कितली बरी त्या टायमार सोदम नासले आतां सोदमता कितें तें सो आतां तेन्ना सोदम ना आतां सोदून येता होय देवाचे कांय बरे प्लॅन आसले म्हजे पासून प्रेज गॉड हालेलुया सो हांगा सर कितें म्हणटा दुबावपाचें आमी एक वाटेन उलोवं देवाचें उतरां उलोवंक सोदता दुसऱ्या वाटेन आमचें तयार जाता कितें दुबाव जाता की ना आमी म्हणटा जायती स्क्रिप्चर जाणा आमी आतां हांव बरें आहा पूण तुजो दुबावलेले सगळे स्क्रिप्चर कामाक येतले ना सो दुबावणी ही वगडायले आपले ओन मिलाक आमी मिलाक कशें वगडायता की उदक प्रगट जाता थंय म्हणटा अजाप आनी मिलाक जावपूच जाय कोण वगडायता आमी स्वताच वगडायता प्रेज गॉड मागीर आपूण म्हणटा ते सादरले मूळ बावाट दवरून आपूण म्हणटा ते सादरले म्हणटा तेच सादरले जातले आमकां कितल्या वाटे दिसता म्हाका स्टार्टिंग दिसून हांवें तेच सांगलें म्हणटा ते जातले म्हणून म्हाका पूण म्हटलें कितें म्हाका ऑप्शन नासलें तो देवाच्या मनशांनी सांगला म्हणून केला हांवें एक्चुअली तशें केलां जातलें म्हणून करूं पूण जालें मागीर आय एम आउट ऑफ दॅट म्हणजे हांव रिणांतलो मेकळो जाला म्हणून जाता अशें म्हणलें म्हणून कितें जाता ना सो हांव रिणांतलो मेकळो जाला म्हणून कितें केलें हांवें मनान चिंतता हा पळय तें चेंज केलें पयलीं कितें म्हणटालो हांव रिणान बुडला आतां हांव कितें म्हणटा ना हांव रिणांतलो मेकळो जाला सो म्हाजी चिंतना बदलली भायल्यान म्हाका आसा तसो रिणान हांव कितें म्हणटा आपणाक भायल्यान आसा तें उलयता ओ म्हाका हांव दुसरे भाशेन उलयता सो देवाचें उतर कितें म्हणटा हांव तूं रिणान मेकळो जालाय हांव एक उलयता पूण म्हाका दिसता कितें आसा तशें आहा हांव खोटी उलयता संवसार ताका खोटी म्हणटा अब्रामाकूच त्या खोटी म्हणटाली तूं हांव राष्ट्राचो बापूय भुरगें ना आनी हो राष्ट्राचो बापूय थोडे लोक हांसता आसतले तेका जाणटे पिराक पासून एक भुरगीं ना आनी जाणटे पिराक आपूण राष्ट्राचो बापूय म्हणून सांगता ओ कितें मनीस हो काय म्हणटले न्हू पिशे पण म्हणटले न्हू सो म्हाजी रिणां आसा तशी हांव वाडटा आनी प्रेशर येता बँक वाट्यान पडलेली आहा क्रेडिट कार्ड वाट्यान पडलेले आहा सगळे आनी हांगा म्हणटा हांव रिणान मेकळो जाला हें कितें सगळ्यात आमी कितें उलोवपाक जाय थोड्यांक सिरीज ना म्हाका सिरीज ना म्हाका येना आमी कितें उलयता दिसती पडटा
म्हाका दिसती पडनासलें म्हाजी रिणां मेकळी जाली ती, पूण हांव उलयलो कितें रिणां मेकळी जाली, हांव रिणांतल्यान मेकळो जाला, मेकळो जावना, हांव आनीक जायते भरून म्हाज्या स्टोरान भरलेले हांव गणेश काय बोलला, हांव कितें उलयता रिणान मेकळो जाला प्लस मेकळो जावना, हांव ग्रेस काय वाडोवन चोडोन बोललोला अशें उलयता म्हाका आनी हांव तसो उलोवंक पावलो. आनी तशेंच जावन जावन म्हाज्या मनाची चिंतना बदल जाली आनी मागीर कितें म्हण सकयल म्हणटा अशें न्हू, आतां तुवें म्हटल्यार तें बरें आहा, आतां म्हटल्यार तें बरें आहा म्हणटा आनी सकयल वाचीत जाल्यार म्हणटा कितें तूं म्हटलें म्हणून आतां येवचें ना, तुवें म्हटलें म्हणजे कितें चिंतना बदललें. आतां चिंतना बदललें म्हणून तुका सगळें मेळचें ना, आतां एक्शनान घालूंक जाय न्हू, चिंतनान बदलली पयली हांव मेकळो जालो म्हणटा आतां मनान कितें हांव मेकळो जालो, तुका मातशें सुशेग बरी, तुका ती शांती ते संतोश बरी जाता, तुका ती पीस येता. पूण तूं रिणान मेकळो जायना, पूण चिंतना बदललें आतां सद्या हांव मेकळो जाला म्हणून. पूण चिंतना बदलला जाल्यार म्हाज्या उतरांनी आनी म्हाज्या कोरण्यांनी दिसती पडना जाय कित्याक चेतना दिसती पडटा, कोरण्यांनी दिसती पडटा, म्हाजी चिंतप कितें तें न्हू, म्हाज्या चिंतनान कितें आहा तें कोरण्यांनी दिसती पडटा कित्याक. हॅलो, हांव कितें करता तें म्हाज्या चिंतनान पयलें आसता, म्हाज्या चिंतनांनी आसा हांव जें करता तें चिंतून करता, चिंतून आसतना करता हां. पयलीं चिंतनाच्या जाग्यार तें सुरू जाता न्हू. सो हांवें चिंतना कशी तयार केली, हांव रिणांतलो मेकळो जालो, हांव रिणांतलो मेकळो जालो. सो हांव जें उलयतालो कितें जालें, म्हाजी चिंतना बदलली आनी जी म्हाजी चिंतना बदलली पळय म्हाका कांय मेळना, चिंतना बदलली आनी सकयल म्हणटा तूं दी आनी तुका मेळटलें. हें कितें दिवपाक जाता, हांव रिणान आनी हांव दी म्हणटा तुका काय दिसता सांग, रिणान हांव जाय म्हाका आनी तूं दी म्हणटा, हें कितें सारकें इनजस्टीस जालें आं. म्हाका गरज, हांव रिणान पडलेलो आहा आनी हांव रिणांतल्यान मेकळो जालो म्हणटा, आतां तूं दी म्हणटा आनी दिवपाक सोंपें. पयले कोण येयलो चड म्हाज्या सायडीक कोण भिकारी येयलो कोण कितें येयलो जाल्यार आमी कितें दिसतालें आमचे ₹1 पासून दिवंक सोडटा नासलें आमचे न्हू, ₹1 दिल्या पासून कांय घेवूंक शकूं जाता इतले आमी त्या झाडा भाशेन सेल्फीश म्हणजे कितें हांवें जोडला म्हणजे तें म्हाजेच, दुसऱ्यान खावंक जायना. हांवें जोडला म्हणून तें म्हाजेच, दुसऱ्यान खावंक जायना, असलो आमचो नेचर आसलो, स्वभाव आसलो. सो सकयल कितें म्हणटा 638 म्हणटा, ल्यूक 6:38 सकयल कितें म्हणटा तें पळय तेन्ना बूक वाचता पळय काजेर पयशे पासून सकयल म्हणटा दी म्हणटा आनी तुका मेळटलें. आनी दिवपाच्या टायमार म्हाका खूब त्रास दिसले आतां आनी दी म्हणलें मला कितें सांगलें थंयसर कितें 10वो वांटो दी. आतां 10वो वांटो दिता हांवें 1000 बरें 100 10 दिवपाक सोंपें आहा, बरें 10 दिता. आनी ₹1000 जोडला जाल्यार ₹100 दिवपाक ओके ते दिता. 10,000 जोडले 1,000 वय जायना. कितले आपल्याक काय ना त्या टायमार आमकां खबरूय ना दिवपाचें पडटा म्हणून. सो तेन्ना आनी कितें दिसता हय प्रिचींग जाय जाल्यार पयशे पासून करता, पयशे मागपाक आमकां ट्रीक लायता आं पयशे खातीर करता. म्हाका तेजे पयशे खातीर करता म्हणून हांवें तांकां पयशे दिवंक ना स्टार्टींग. हांवें ओल्ड एज होम आनी मागीर एक म्हणटात म्हणून हांवें दिवचें पडलें. काळजात हातो धरले पासून धरून दिवंक लागलो कित्याक म्हणटा न्हू. आनी जे हांवें उलयलें पळय मेकळो जालो तें म्हाका हेल्प दिलें म्हाका की दिवपाक जाय म्हणून. कित्याक हांव निकणान मेकळो जालो तेजें मन तयार जालें पळय म्हाजें चिंतना म्हाजी तयार जाली पळय मनान तें म्हाका हेल्प केलें आतां दिवपाक. चल 10वो वांटो 100 ₹10 बरें 1000 100. हांवें जशें केलें पळय तांकां दिवं ना हे पयशे खातीर करता म्हणून. म्हणजे ही मिनिस्ट्री आमचे ब्रदर जॉन्सन बी सगळें आमकां दिसलें की पयशे खातीर करता म्हणून. हांवें तांकां दिवंक ना भायर कोणाक ऑर्फनेज आनी ओल्ड एज तांकां वचून दिवंक ना. तशें कोणा फुडें कितें जालें 6 म्हयन्यान ते 8 लाख तयार जाले. 8 लाख इनोवा मेळ्ळी 8 लाखाची.
क्वेश्चन प्रेज गॉड टीचर येले क्वेश्चन करा यस टीचर पूण बायबलान बरयला दारो वांटो देवाक दिवंक जाय तूं तेका बसयला पैशात मग पडले दाव वांटो इगोर्जेन जेवंक जाय म्हूण देवाक दिवंक जाय म्हूण बायबलान रिटन आसा तर तूं भायर कसो दिलो तशें ना दिलो न्हू होय पण धावो वाटो कोणाक दी म्हटला देवाक दिवंक जाय इगोर्जेन भेट करूंक जाय कोण बरयला ती आड म्हाका आड म्हणटा हां म्हाका दी म्हणटा ती कोणाक मला कितरी 10 वाच मला कितरी 10 वाच हे कोणे प्रमाणे दावो वाटो आमी अशी दिवंक जाय आसलें पूण आतां दावो वाटो कोण दिवंक जाय म्हणून तुज्या काळजाचे कंडिशन हार्ट कंडिशना प्रमाणे तुवें 10 वाटो 15 वाटो 20 वाटो तुका तुज्या कडेन कशें सुबेज जाता ते दितले दिता तुजी वाट कित्याक तूं आनी देव दोगूय पार्टनर ह्या पार्टनरशिपान तुज्या काळजाचे कंडिशना प्रमाणे आतां दी आनी वेवतले करून करून म्हाजे काळजाचे कंडिशन कितें जाता दिवपी जाता न्हू घेवपी आमी कितें जालें शिकलेले दिवपाक कित्याक आमी संवसारांत मॅथमॅटिक्स शिकल्या ते शिकवना ताका मॅथमॅटिक्स खबर ना कॅल्क्युलेशन खबर ना कॅल्क्युलेशन खबर ना ते शिकवना आमी स्कॉलाक वचूंक ना कॅल्क्युलेशन कळना 10 - 5 कितले जाता 10 - 5 कितले जाता 4 - 2 कितले जाता शिकवना दोनांतले एक काळ्या कितले उरले शिकला न्हू 5 4 काढले कितले उरले 5 4 काढले 4 उरले 5 बोटांनी 4 काढली एक उरला सारखे इतले पैसे बरे बेसता गोवान पैसे आले जाल्यार बेसपाक रेडी आहा एक्युरेट प्रॉब्लेम आहा बेसपाक प्रॉब्लेम आहा काय ना सारखे हिशोब प्रेज गॉड शिकवलं तरी आम्ही सारखे पैसे मेजून जाणार आम्ही कित्याक तेका इम्पॉर्टंट दिल्या पण जेजू म्हणटा हे इम्पॉर्टंट तुका जे इम्पॉर्टंट तेका कॅल्क्युलेट करून आम्ही शिकवना म्हणटा पण पैसे जर हे शिकोवंक म्हणना पासून जाल्यार कॅल्क्युलेशन करून गावूंक जायना कोणाक इम्पॉर्टंट दिलो आनी थंय शिकोवंक पावलो पण हांगासर कितें शिक म्हणटा फास्ट हे चड गरजेचें तें शिकोवंक पावना मला कितली 10 कितें म्हणटा मोशे घरांत ओरो आसचे खातीर माझ्या घरांत ओरो आसचे खातीर सगळो दावो वांटो कोटे कुडींत राशीद घालात कितें कोटे कुडीक राशीद घालात कितें राशीद रास राशीद घालात मागीर म्हजी परीक्षा करून घेयात म्हणटा आणि मागीर माझी परीक्षा करून घ्या आम्ही देवाची परीक्षा पासून घे म्हणटा आमकां स्कॉलान परीक्षा आसता न्हू तशें हांगा कितें म्हणटा तुमचो दावो वाटून हाडून म्हाका दियात आनी अशें करून म्हाजी परीक्षा घेवन पळयात म्हणटा देव स्वता म्हणटा म्हाजी परीक्षा घेवन पळयात आमी तयार आहा परीक्षा घेवंक तयार आहा देवाची आनी परीक्षा घेतल्या उपरांत कितें करतलो म्हणटा सोड घेवन सर्वीस कर हांव तुमचे खातीर सोडींचो मानो उगडून शुभान आशिर्वाद तुमचे वतीन जाल्यार पळयात हांव सुमार आशिर्वाद घसघशीत वतयतलो कसो वतोवंक पावतलो तेका टेस्ट करून जाल्यार तेका परीक्षा तेणी परीक्षा घेतात कशें परीक्षा घे म्हणटा दिवन पळय म्हणटा ओ माय गॉड दिवपाचें म्हणजे आमकां जायना ओ झाड दिवपाक पडटा म्हणून तो फळां दिवंक ना तेका दिवचें पडटा दुसऱ्या म्हणून तो फळाचेर इंट्रस्ट घेवंक ना तो पानां बरें आहा म्हाजें जेवण जालें म्हाजें बरें आहा दिवचें पडटा म्हणून तो फळां दिवंक ना सो हांगासर दी म्हणटा अशें दिवन
माझी परीक्षा घ्या म्हणटा तुमकां पळय सारकें सोर गुप्तो करतलो आनी घसघशीत तुमकां बेसामान भरतलो दिल्या पळय तितले अकाउंटान भरून वचोन चेपो असो घसघशीत हांव तुका सोयीच्यान धाडटलो. कसो धाडटलो? दिल्यारूच. प्रेज गॉड. दिवंक जाता आमकां? दादा माझ्या कडेन म्हाका जायनासलें. ओल्ड हावजान दिलें. आं ओल्ड हावजान तेकाच लागून हांव इगोर्जीन वचनासलो तेन्ना. इगोर्जीन हांव कित्याक वचों? सो इगोर्जीन पासून गेले जाल्यार ते खंय कितें लायता ते पयशे नाही खबर. हांगा ते दिश्टी पडटा हे जाणट्यांक पळयता बापडे हे भुरग्यांक आवय बापूय ना तेंकां पळयता. सो हांगा मातशें हें देवाचें घर जालें न्हू. तेणी मनशां रावता ती देवाचें घर. ताज्या घरांत कोण उपाशी पडून मरूंक जाय. उपाशी पडून निलोवंक जायना न्हू. होय की ना? जर म्हाका थंय दिवंक लायला फुडें इगोर्जेन आनी कोणाक दिवंक लायतलो थंय. ते इगोर्जेन कोणाक उपाशी पडून मरूंक जायना या इगोर्ज बंद जावंक जायना. तशें सगळ्यांक दिवं. सो म्हाका कितें दिसलें हांगा दिवन आनी अशें करून कितें 6 म्हयने म्हाका दिश्टी पडून येयले. आपलो सोर उक्तो केलो हांवें दिल्ले इतले इल्ले दिल्ले सोर उक्तो केलो आनी घसघशीत वतयले आनी 8 लाखाची न्हू आपूण फुकट म्हाका देण्यानी म्हणले. कसलो बेसा पडलो? शुभम आशीर्वाद पडला. सुभान जिविताचो आशीर्वाद म्हाका स्वर्गीच्यान वतयले. स्वर्गीच्यान मनशान दिवंक जाता? दितलो कोणी तुका 1 लाख दितलो? कोणी दितलो बेश्टो धाडून पयशे? हांव म्हणटा कितें तुका 100 रुपया दिल्यार बरें आहा. 100 दिल्यार वचून बरें म्हाका तुका 100 दिले ना केन्ना दितलो? म्हाका इथं हांवें कळ्ळें. सांगू कित्याक ना? सांग बरं. हांवें जायते फावटी सांगल्यार बरें तुमकां खबर ना सांगता. 3-4 म्हयन्याचो आसतलो देवाच्या तुका 3 आसता. सो तेन्ना उतर एक सांगता मन एक सांगता झूज खंय म्हाजे भितर मन एक सांगता अरे बाबा तूं वचून कामाक वचून नाय जोडी नाय फारीक कॉल करतलो आनी भितर कितें म्हणटा तो वॉस रितीराक उतर आयको थंय वेळ काड. झूज जातालें म्हणजे सारकें आनी एक आयतार चडूच झूज जालें. आतां फाटल्या दिसा रिट्रीट केला. आयज आयतार तुका वचून काम धंदो पळय थंय वचून कितें फायदो प्रेयर सर्वीस करचो? तेन्ना रिट्रीट नासलें प्रेयर सर्वीस आसताली संडे. तूं वचून कितें मेळटलें तुका? टायमपास करता थंय वचून तुका. आनी काळेज म्हणटा तूं वच. मन म्हणटा तूं वचना काय तूं काम धंद्यार. आनी लास्टाक काळजाचें आयकता आनी हांव गेलो. सो सकाळी 9:30 स्टार्ट जाता 2 काबार येयलो घरा कडेन 1 वर न्हिदलो जेयलो थंयसर जेवन येयलो न्हिदलो आनी मागीर हांव भायर सरलो कामाक आपले टॅक्सी चलयतालो. आनी त्या टॅक्सीन आसलें पेट्रोल आनी म्हाजे कडेन आसलें 1,500 रुपया. म्हणजे म्हाजेच होते आनी कोणाचें आसलें पूण म्हाजे कडेन आसलें 1,500 रुपया. सो गाडयेन आसलें पेट्रोल आनी तेन्ना 1500 रुपयान गाडी सारकी फूल जाताली वॅन. आतां तरी जावचें ना आतां डबल तेन्ना जातालें. सो हांव पेट्रोल पंपार घेतलें गाडी वयताना कामाची हांवें फूल करूंक लायलें. सारकें एक्झॅक्टली 1500 रुपया मेळ्ळे. आतां म्हाजे 1500 हात न्हू आयना मागीर जोडी जाल्यार तेका दिवया म्हणलें जोडले तेच काम. सो तेणें बोल्लें आनी 1500 रुपया घेवन दिता तेका. तो म्हणटा ना दिले म्हाजे आनी पयशेच नासले एका केन्ना दिले. तो म्हणटा 1500 फारीक केले म्हणटा. हांवें म्हणटा फारीक करूं ना म्हटलें. एक मनाक कितें सांगता फारीक केला आसतलें ना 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 म्हणटा म्हाजे नासलें जाल्यार 1500 हात म्हाज्या हातीन हातात हांवें फारीक करूं ना हेच 1500 घे म्हणटा. ना ना तुजें फारीक जालें म्हणटा. हें फारीक जालें अशें काय जाता? तूं चुकीन हांवें पळय तुजें मिस्टेक जावं ना. आदी जर उतरान नासलें की आबाचें फारीक केल्यार चल घे चल गाडी मार स्टार्टींग चल इतलेंच जाय फारीक केला चल धांव मार हय ना केला आं फुडलें जावं कित्याक तुजी मिस्टेक ना तो म्हणटा तें फारीक जालें. हो मन व्हरता की ना हांगा कितें आहा उतरां वाडला न्हू नाका दुसऱ्यांक बसो नाका पळय की ना घे बाबा तुका त्रासान कित्याक. तो म्हणटा तरी घेयना. अरे बाबा
तुका फारीक करून माझे 1,500 हांव विसरू माझे 1,500 हांवें सगळें पयलां ते तुका दिवंक आनी तुजे को फारीक जालें ना म्हणटा तूं एक फारीक करता तुजी फुडली गाडी आसली पण ताणें फारीक केलो म्हणटा Praise God. अरे त्यांनी केलं दुसऱ्यांनी. फुडली गाडी असली पण ताणें फारीक करून गेलो म्हणटा काय दिसता तुका आतां म्हाका मन झुजतालो आत्म्या कडेन तूं वचोन कामाक वचोन जोडिना जाल्यार कितें मेवतलें कितें फारीक करतलो तुवें वचोन कितें मेवता असो तो सकाळ कडेन झुजतालो आनी तरी आत्म्याचेर आयकलें आनी बरो जालो आनी देवा म्हणजे प्रेस सर्विसा वचोन येवन हांगासर हांव पेट्रोल घालता आनी हाका दुसरो वेळ फारीक करून वयता कशें दिसता तुका म्हाका जाल्यार केन्नाच हांवें एक्सपिरियन्स जावना फर्स्ट टायम त्याच पेट्रोल पंपाचेर रोडोन नाका जालें अशें काय जाता देवा कोणें म्हाका केन्ना 50 रुपयाचो पेट्रोल घेर म्हणून घालूंक ना हांगा कोण 1,500 रुपयाचो पेट्रोल घालून वयता कशें दिसता कोणी 50 रुपयाचे 100 रुपयाचे घातले वचून पयशे ते दिसा घातले म्हाका की ना आनी तुका 1,500 पेट्रोल जर घालून वयता आतां कितें म्हणून त्या समोर भितर वाडना कोहे वाडोंक जाता देव खो फारीक करता तुजे आनी दाखोवन दिता तूं कितें करता तें सारकें तूं म्हाजो पाटलाव कर तुवें जर तूं जर म्हाजो पाटलाव करता हें पळय तुका पळय तुवें घाम काडून आसता तुका फुकट जालें सो तेजे पयशे उरले तुवें आनी म्हाजे ते फूल जाले आतां जोडपाक म्हाका सोय म्हाका वळख आसा न्ही देवाचें प्लॅन खबर ना फक्त हांवें चिंतलें हांवें कितें चल या आमी प्रेस झूज म्हणून दोगांय भितर झूज जावन आत्मो चिकलो म्हणून पावलो आनी दाखोवन दिलें की जितलो वेळ हांव देवाक दिता तो म्हाजे बट वचोना म्हणून दाखोवन दिलें आनी त्या दिसा संडे हांव वयताले गाडयो लायनीन लागल्या आनी कोणें एकूय भाडें मारूंक ना आनी हांव भाडें वचून आसा म्हाजें 15,000 सेव प्रॉफिटान कोण देवाच्या उतराक गेलो ओ तुवें वचून बसून जोडलेलो दोन गेला तो सुबे जोडला देवाच्या उतराक आयच्या वय फायदो देवाच्या उतरा फाटल्यान धांवल्या फायदो हो संवसारी हितून धांवल्या फायदो कितें करपाचें सांग रोडपाचें कितें आसपाचें रोडत गेलो मागीर इतलो म्हाजो मूड करता दाखोवन दिलें की तेन्नाच्यान कितें केलें हांव केन्नाच आतां कळून येयलें जो हांव म्हाजे मेरेन जोडूंक शकना ते तुजे फेवरान हांव जोडूंक शकता तुजे उपकारान हांव जोडूंक शकता म्हणून जे म्हाजे मेहनतीन केन्ना जोडूंक शकता सो जो वेळ म्हाजे कडेन जितलो हांव तुजे कडेन काडटा आयज कळून येयलें की म्हाजो फायदो म्हणटा जे म्हाजे नॅचरल हितून हांव जोडूंक शकता ते जोड तेजे सुबेस तूं म्हाजे चिंत्ताय तुजी येवजण व्हडली तुजें चिंतप व्हडलें तुजे प्लॅन्स व्हडले म्हाजे पासून म्हणून म्हाका कळ्ळें सो ते दिसांनी हांवें काम धरलें जाता तो वेळ तुका दितलो प्रेज गॉड हालेलुया सोजमता कळ्ळें जाता तें म्हाका सोजमणी नासली पूण केन्ना कळ्ळें भावार्थान हांव देवाचें उतर आयकूंक आयज अशें आमी जायते फावटी म्हणटा म्हाका सिरीज ना म्हाका हें ना म्हाका तें दिल्ले तेका आमी केन्ना तरी ओळीक केल्ले आहा आर्गां तुका तुका सोयीचे बाबा सोरेश पळय तुका आर्गां कितले दिले तुवें म्हाका फर्स्ट ऑफ ऑल तुजो स्वास म्हाजे भितर आसा म्हाका नुई रोचणार केला तुवें हांव नुई रोचणार म्हाका तुजो स्वभाव तुजे भाशेन म्हाका तुवें घडून हाडलाय जाल्यार तुजे कडेन कितेंय घडटा म्हाजे कडेन कितें घडटलें आतां इम्पॉसिबल म्हणटा तें कांय ना आतां प्रेज गॉड समजता सो हे बारीक बारीक कितें जातालें म्हाका घट करतात त्या टायमार हांव तेन्ना करपाक आसलो तरी म्हाका एक शिकवण दितालो कशें प्रॅक्टिकल एग्जाम्पल आनी ती म्हाका प्रॅक्टिकल एग्जाम्पल न्हू सो तेन्नाच आनी घट जावंक लागलो देवाच्या उतराक जितलो वेळ काडटा हांव वेस्ट न्हू तो आयज म्हाका तेणें कितें शिकयलां ताजे पासून जो वेळ काडटा हांव न्हू म्हाजे धंद्या पासून कोणाचो फायदो म्हाजो फायदो कितें आतां फाटल्या दिसांनी म्हाजे धंद्या फाटल्यान नासलो कांय प्रॉफिट म्हणजे लॉस वयतालें हांव 3 म्हयने गेलो 3 म्हयने धंदे मध्ये सोडून वयता 3 म्हयने मँगलोर डिसायपलशिपाक गेलो आनी हांगासर जे बिझनस म्हाजे प्रेझेन्सानान जावना म्हाजे ॲब्सिजनान ते डबल बिझनस वाडलो आतां कळ्ळें
हेच मागीर ब्रदर जॉन्सन सांगले की म्हाका दिसता देवाक जाय दिसता न्हू म्हणालो तो खरेंच की जितलो तेजो पाठलाग करता तितलें म्हाज्या हांगा वाडटलें. सो हांव वेळ कोणाक दिवंक जाय देवा पासत ताजे उतरा पासत तो कितें करता पळय तेजे पासत. सो हांव तेका अवेलेबल जाल्यार म्हाजो फायदो कितें फायदो म्हाजो. सो बिझनस तेन्नाच्यान जे उखल्ले पळय डबल जी रिणां आसली येयली पळय ती आतां फाटीं जाली ती सगळी फारीक जाली. कशें जाता हांवें कांय तकली चलोवंक ना धंद्याचेर हांवें तकली चलोवन हांव कशें शिकतलो आनी कशें शिकतलो आनी जितलो जाणा म्हूण जायना बायबल केलें सोंपना जितलो शिकता तें उणेंच दिसता. कित्याक देवाचें मन इतलें सौंदर्य भाशेन तितूंतल्यान खाली आमचो हो कितें जाणा पळय आमी ड्रॉप पासून नको एक ड्रॉप पासून सजवणी ना जे देवाचें मन आहा तितलें. सो आमी जितलें शिकता आमी शिकले आमी जाणा म्हणून आमी जे फटवता आनी संवसारांत डुबलेल्या पळय ते आमी स्वताकूच डॅमेज करता. आयज जर म्हाका उदाहरण करता एक हिंदू जल्माक घराब्यान जल्माक येवन देवान म्हाका दुयसांत उखलून आयज म्हाका तो उबो करता जाल्यार सगळ्यांनी उबो रावल्यार लुकसाण कोणाकूच जावचें. प्रेज गॉड. आनी जेन्ना कळोन येयलें सीक माय किंगडमाचो व्हॅल्यू म्हाका कळलो तुजो राजवट सोदलो जाल्यार आनी तुजें नितीवत सोदलो जाल्यार बाकीच्यो वस्तू म्हाका हे येयल्यो कित्या कितले आनी मिलाक म्हाका पळोवंक जाय. मिलाक दाखयली कित्याक देवान कित्याक म्हणून स्वतमान बापूय तूं कितें करता तें सारकें आहा. आमचे तकले हूंय चलता म्हाजो फायदो कितें त्या झाडान चड चिंतलेलें म्हाजो फायदो पानां उरल्यो फळां उरल्यो फायदो ना झाडाचो नाश जालो आमचे खंय नाश जाता. आमकां सजवणी ना म्हणून आमचो कसो नाश जातालो हांव म्हाज्या फायद्याचो चिंततालो आनी म्हाजो नाश जातालो. हांव म्हाजो फायद्याचो चिंतता तुजो बोलतोच फायदो काडटा. सो कोण म्हाजें नाश जावपाचें कोण कारण हांवूच. कित्याक हांवें म्हाजें कितें फायद्याचें चिंतलें हांवें केन्ना चिंतूंक ना म्हाका ही दिल्यात गूण आनी म्हाका जे देवान दिल्या गूण म्हाका जे देवान दिल्या टॅलंट देवाच्या राज्याक कितलें हांव सप्लाय करता कितले तयार आसा हांव उजार करपाक. प्रेज गॉड. चलोन प्रेज गॉड. थँक्यू जीसस. चलोन घेता. थँक्यू जीसस. हालेलुया. सोजमता Thank you, Jesus. Praise God. Praise God. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. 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 सो देवान म्हाका कितले फावटी दाखोवन दिले मिलाक अजापाक दाखोवन म्हाज्या जिवितान म्हाका कसो फायदो जितलो हांव तेका राजवट सोदूंक भायर सरलो तितले म्हाका म्हाजो फायदो जालो ना. देवाक आमी ग्रेस कार्ड भरलेली देवाक नाका देवाच्या आवडे ना देवाच्या खुशो ना तेका खुशी आहा. पूण आमकां दिसता कितें हांवूच म्हाजो सोमी दोनी म्हाजेच प्लॅन तेजे कडेन चड बरें. सो आमी 5 सेन्सार ते नॉलेजीचे प्रमाणे आमी शिकून काडटा आमी लिमीट करून काडटा आनी देवान कसो वाट करून आमकां देवान काय बरें आमकां आयज सुर्गीचो वाट दारवटो ओपन करून आमकां सुर्गीचे देणे फावो जाला. सो आमकां सुर्गीचे देणे आमकां मेळोवपाक म्हणून आमकां सगळ्यांनी काल शिकले आमकां कितें गरज भावार्थ गरज तेका जोडपाची गरज. आनी म्हणून जे कोणाक भावार्थ आसा सुर्गीच्यान देणे मेळना प्लस तुवें ह्या संवसाराचेर तुवें अधिकार घेवपाक जाय. होय की ना ह्या संवसाराचे अधिकार घेवपाक जाय. मला कितें तरी तेन्ना सांगलें टेस्ट करून म्हाका पळय म्हणून पयले कोरोनान तुवें 10 वाटो दी म्हणटा. आतां जाल्यार तुजें हार्ट कंडिशन कितलें दिवया तुजे कडेन घडटा जाल्यार सुबेज घडना जाल्यार पण तुजें हार्ट कंडिशन
मोगान तुवें दिला पळय तें एक्सेप्टेबल जाता अशें कंपल्सरी इतलें पूण पयलीं कोरोना कंपल्सरी कित्याक तेंचे हात हाडनासले सोडनासले म्हाजे भाशेन सोडटाले दिवपाचें सांगनाका म्हाका दिवपाचें सारकें आवड घेवपाचें सांग कित्याक आमकां शिकयला प्लस मायनस कितें तें मल्टिप्लिकेशन आमी नको जाल्ली आनी देवाच्या उतरान कितें प्लस मायनस मल्टिप्लिकेशन जाता सो देव कितें म्हणटा हांव स्वर्गीचो दारवटो ओपन करता आनी घोसीत बेसांवान तुका दवरता पुरो न्हू हें भासावणी आमकां की भासावणी आमकां पुरो न्हू सोदमोवपाक की देव आमचे भितर इंट्रस्ट घेता देवाक आमचे भितर रुची आसा देवाक जाय आमी क्रिस्तान भरलेले उणें नासता पूण आमकां कसली क्रिस्तां जाय आमी शॉर्टकट मारलेली संवसारान रोडत तुटोन मोडत तसले प्रमाणे आनी मागीर हांव वयता रॉंग वाटेन म्हाका तुती देव म्हणटले म्हाजी चुकीची समज आसा आनी ते समजून हांव वयता दुसरे वाटेन पूण म्हाका देवा कडल्यान जाय म्हणटा कशें जातलें जर म्हाका म्हाजे ओन 5 सेंची चुकीचे समज जाले तूं जोडिनाय कामाक वचोन जोडिनाय जाल्यार तूं पोट को भरतलो की रिणां को फारीक करतलो आमच्या संवसारान चिंतलो जाल्यार तें कितें रॉंग म्हणटा आमी तेका म्हणटा कितें संवसार काम करिना जाल्यार पोट कोण भरतलो तुजें होय की ना तूं कामाक वचना पोट भरता प्रेज गॉड आतां कोवीड जालो जाणा तूं कोविडा टायमार माझो ट्रान्सपोर्ट बिझनेस बंद आनी म्हाजे म्हणजे देवान मागीर आनी वाडले म्हाका गाडयो एक गाडी दिली मागीर तेजे उपरांत आनी 3-4 गाडयो दिल्यो थंय परत 6 गाडयो जाल्यो मागीर आनी रेस्टॉरंट सो कितले क्रेस्ते वाडले जशें हांव उलयतालो रिणां खाली न्हू म्हाका जायते स्टोरान हांव आनी स्टोर करता तशेंच सगळो बिझनेस वाडोंक लागलो खूब इवन ह्या टायमार आतां देवाक टायम ना बिझनेस इतलो बिजी बिझनेसा फाटल्यान धांवूंक लागलो आनी देवाक उतराक आतां टायम ना जालो नॅचरली थंय बिजी उरलें हांगा वचना आनी स्लोली म्हाका मागीर पटके पडोंक लागले मागीर परत धांवचें पडलें उतरा फाटल्यान ऑटोमॅटीक वता ग्रेस्त्या हाटल्यान मोडून धांवूंक लागलो कित्याक सगळो धंदो वाडलो न्हू रेस्टॉरंट वाडले तुजे ट्रान्सपोर्ट बिझनेस 7 गाडयो म्हणल्यार कितें जाता सगळ्याक कंट्रोल करूं नाका आनी तुवें बिजी उरलो म्हणून हांव देवाचें उतर आयकूंक पावना थंड जालो मागीर आनी मागीर परती तेच पयले भशेन राग येवंक लागले पयले भशेन इम्पेशन्स येवंक लागले आनी सगळें मागीर अरे उचावळ जावंक लागलो मागीर म्हणलें अरे सारकें तरी देवा हांव बेसांव हाडलें धांवलो आनी बेसांव तुमी सोडले थंयसून सो मागीर परतें खूब त्रास जाले परतें एंट्री मारपाक जावंकूच दिना म्हाजे 5-6 म्हणून हांव तितून वचपाक ना कित्याक एकदां भितर येवपाक खूब त्रास जाता कित्याक देवाचें गेट नॅरो गेट न्हू भितर सरपाक खूब त्रास जाता प्रेज गॉड थँक यू जीसस हालेलुया सो विथ प्रॅक्टिकल एग्जाम्पल देवान दिवन म्हाका शिकोवन दिलें जितलें तूं म्हाजे फाटल्यान करतलो तितलें हांव तुका ग्रेस काय एड जातले ग्रेस काय तुज्या वांगडा म्हाका न्ही जाणें 3 दीस जर हांव जर फ्री काम बाम बंद 3 दीस जाले जाय काम बंद तुमी बसता त्या टायमार मुद्दम न्हू चड भाडी कितें करपाचें काडटालो दुसऱ्या घेतालो डिस्टर्बन्स करपाक न्हू मुद्दम भाडी येताली काडून दुसऱ्याक घालता दुसऱ्याक पयशांची गरज तुका आसा आनी तूं काडून दुसऱ्याक घाल कितें वायट जाता भितर पयशांची गरज तुका आसा आनी तूं काडून भाडी दुसऱ्याक कशें दिसता दादा प्रेज गॉड पयशे तुका गरज आनी बरें भाडें येता बरें तुका जोड येता चोवीस दिसान तूं काडटा दुसऱ्याक येता भितर त्रास जाता पूण तुजें वता पूण फुडले 3 दिसांनी हे 3 दिसांनी फुडले 3 दिसांनी जोड हे कुत्ता भरपूर रात दीस रावताली बरें भाडें सो म्हाका सगळें गूड कळून गेलें जितलो वेळ हांव देवाक आयज जितलो हांव आतां पळय दिता तितलें म्हाजें मल्टिप्लिकेशन जाता गॅरंटी आहा म्हाका हुस्को करपाची कित्याक गरज तो सांबाळपी म्हाजो कित्याक हांव एक स्टिवर्ड हांव ओनर न्हू कितें आहा म्हाजे कडेन तो ओनर हांव एक स्टिवर्ड हांव तेजे राजा फाटल्यान धांवता बाकीच्यो वस्तू दुसराक सांगता तुजे फाटल्यान धांवतली तूं धांवली न्हू हांव तुजे फाटल्यान कितें धांवची वस्तू म्हाजे फाटल्यान धांवता
अशें करून सगळें धांवूंक लागलें म्हाज्या फाटल्यान. मागीर आनी कितें केलें, मातसो हुशार जालो हांव. कितें म्हणून बिझनस वाडलें न्हू. आतां रेस्टॉरंट दुसरे फावटी रिन्यू करूंक जाल्यार म्हाका मातशी रिणां काडची पडली. रीण म्हणजे लोन काडचें पडलें. आनी 2 म्हयने रेस्टॉरंट बिझनस फारीक करतलो. सो रिणां काडून केलें. मागीर येयलें कोवीड. आतां कितें, सो तें रीण काडून हांव 2-3 म्हयन्यान कितें जोडटलो फारीक करतलो तें जालें. आनी हांव तें चिंतून केल्लें, म्हाजी चिंतना सक्सेस जाली. सो मागीर आमी झूम हेजेर तें शिकून कितें लोन काडप म्हटल्यार शिरा लोन काडप म्हटल्यार शिरा. तेन्नाचेर परतें काम उरला, लोन काडपाचें ना. कित्याक वचो देवाच्या आड? कितले अजून पासून म्हाका काडल्यार कशें लोन काडपाचें ना, देवाच्या आड वचपाचें ना. त्या खबर कितें, सो ते लोन अजूनय फारीक करता. जे काडलेले पळय अजूनय कोविडा उपरांत दोनी धंदो केलो, कितले म्हयने उरले तशें. आनी ते इंट्रस्ट सारके व्हडले आसले. प्रेज गॉड. ते अजूनय करता. जी चूक केली हांवें तरी त्यो म्हाका बक्षिना. अब्रामाने चूक केलें, तेका दिसलें कितें आतां देवाक कडेन सर्वंट मेळ्ळा कडेन भुरगे घेवन म्हाजे भुरगे कोण शेणान आयडिया दिली, तेणेंनी केलें चुकी ना. देव तेजी चुकी घेवन बसलो, ओ तेणें भासायलें तें दिलें तेका भुरगे. तशें हांव चुकलोलो. थंयसर कळ्ळें देवा म्हाका म्हजे कडेन चूक जाली, भुगोस शेवटली. दुसरे फावटी खंय जालें, तिसरे आमी चुकी करता करून देव आमच्या चुकीक इग्नोर करता. आनी आमकां जें भासायलें त्या प्रमाणे आमी जें उलयलां तेंच आमकां दिता. कितलो मोगाळ देव. सोरेस्पर कितलो व्हडल्या काळजाचो. आमी बारीक मनशाक मोगसूंक जायना. तो आमचे केदी व्हडली व्हडली पातकां मोगशिता वसोच आनी तो पयर बसूना. वाव. आनी आमी पातकां करीत आनी मागीर आमी पातकां करतलेच, तोय तो आमच्या कानार घेयना. तेजे कानार घेयना ती आमच्या पातकाचे. आमकां उतरान घुस म्हणटा, जें कितें तूं उतरां घेतले त्या प्रमाणे चिंतना जातलें. सो चिंतना तुज्या उतरा प्रमाणे म्हाज्या उतरा प्रमाणे आहा, तुजें एक्शनूच बरें जातलें, तुजे कोरणे सारकें जातलें. प्रेज गॉड. सो ही उतरां घेयना म्हणे ही उतराची पोत बी कितें जालें तेन्ना शिकलो, वाडलो आनी देव स्लोली म्हाकाय शिकवलें. हांव केन्नाच पब्लिकली उलोवपी न्हू. केन्नाच हांव स्टेजीर वचप म्हटल्यार म्हाका हांव कडकडटालो. हांव सदांच सायलंट, कोणा फाटल्यान वचपी न्हू. चड कोणा वांगडा चड मिक्स जायनासलो. उलोवपूय कळनासलें. हांव एकलोच वतालो घरान आनी हांव इतलेंच. कॉलेजीन गेलो म्हटल्यार स्टेज म्हटल्यार केलें नाका नासलें. हांव फाटी बरें ना. स्टेज म्हटल्यार घाम सुद्दां पयल्यार आनी पांय कडकडटाले. पूण देवा राज्यान जेन्ना हांव घेतलें आनी देवा पासून देवान इतलें म्हाका केलें, देवा हांवें म्हणटा हांव तयार आसा. जावूंय जाता म्हजें सगळें सायडीन जावन आसा तुज्या उतरा प्रमाणे. प्रेज गॉड. सगळे म्हाजे गोंयके हांव आतां आमी जितले गोंयके जेजून दाखोवन दिला ती तशी गोंयके म्हाज्या जिवितांत जायती कितली गोंयके म्हाज्यान तुमकां कित्याक असो उतराक पयलीं आसा आनी अशें केलें पळय जाल्यार आमकां शुअर आमच्या जिवितांत पळोवंक पावता. कॅन्सर जेन्ना हांव हांगा जुगार करता तेन्ना आमच्या घरान एकलो भुरगो आसलो साप म्हणजे म्हाजो भावाचो नेफ्यू, भावाचो व्हडलो चेडूं, ताका कॅन्सरूय आसलो. हांव थंय चड इम्प्रेस जालो म्हाजे कुशीक. तो सेकंड स्टेज लिक्युमिया बोन मॅरोन आसता पळय तो कॅन्सर आसलो आनी ताका ट्रिटमेंट करताले. आनी दोतोरी आशा सोडले ते चान्स ना का गॅरंटी ना कितें जाता जाल्यार देवाचें हय दोतोर कितें जालें जाल्यार मागीर देवाचें. आनी कसलेच दुयेंसाचे आमी चिल्ड्रन हॉस्पिटल आहलें आनी तसलेच दुयेंसाचे जो भुरगे हांव डेली कितलेच बरो वयता. आतां दिसता कितें कितें जाता. प्रेज गॉड. जेन्ना उतरान गेलो आनी त्याच टायमार पयलीं मिला कितें जालें तेका इवन कितें करता जाल्यार कांय करूंक मेळनासलें कित्याक ताचो स्वताचो रोग जायनासलो कळ्ळें. सो तेका कितेंच ऑपरेशन कितेंच किमो कितेंच दिवंक जायना जालें. आनी तेका जर ब्लड ट्रान्सफ्युशन करता जाल्यार तो तसोच उरलो स्वताच हँडिकॅप न्हू.
आणि जसोच आम्ही प्रेरणा आणि जशेंच आम्ही उतरा प्रमाणे आम्ही स्वत मानले देवा तेजे रोगत भितर घुसघुशीत फाउंटन तुजो रोगत ताचे भितर व्हांवता आणि जशे भावाच्या सुद्दां आमी म्हटली आनी सोडली आमकां खबर ना दुसरे दिसा दोतोर वचोन पळयता जाल्यार ताजो स्वताचो रोगत तयार जालो आनी कितें जालें सो देवाच्या उतराची पदवी ते पूण म्हाका चड गोडान चड म्हाका आनी देवाचो लागीं पावलो जेजूच लागीं पावलो हांव सांगता आमचो जीव केलो सो तेजे उतरान घट सो कॅन्सराचें जे सिम्पटम आसून तो तेजे स्वताचें रोगत तयार जालें दोतोर म्हणटाले आतां तेकाच कळना कितें करपाचें आदी फुडें तेंच्यांनी बी घातलें कितें तेका जर कितें करचें पडलें आतां ब्लड ट्रान्सफ्युशन करपाक सो रेग्युलर ब्लड ट्रान्सफ्युशन करूं जाल्यार तें हँडिकॅपच जालो आनी ताचो ओन ब्लड जनरेट जावंक लागलो आनी मागीर दुसरे दिसा सोमतें तेंचेर सगळें स्टार्ट केलें काम आनी जे दोतोराक सांगतालो पळय ते सगळे कॅन्सर जालें एस्टोची येता 7 वर्सां जाला जाल्यार 18 वर्सां जालीं पयलीं देवाचें येवजण केलें सो हे पळयत जाल्यार म्हाका आनी बॅकवर्ड वचूंक जाय वा फुडें वचूंक जाय सो हे सगळें म्हाका कितें दाखयता तूं जर म्हाजो फाटल्यान करता तूं जर सिस्टम तूं उलय तें जाता तें सगळें सर्विसीर दारवटो जो उलटो केला तें तुजें दायज म्हणून आमकां दायज केला आमकां तेजे वस्तूचेर सगळें आमकां अधिकार दिला आमच्यानी खाली घेवपाक जाय घेवपाच्या जाग्याचेर आमी कितें म्हणटा दी रे म्हणटा होय की ना दी रे म्हणटा आनी घे रे दी रे कितें पडला ठीक शिकला देवसाण म्हणटा माग म्हणटा आमी मागता कशें मागण्यांनी मागता हेजे कडेन आनी तेजे कडेन मागता पण मागपी मनशाक देवान आमकां मागपी करूं ना देव आमकां कितें आहा गुलाम करूं ना जशी एक माय पाय भुरग्यांक मागपी करता वा मागचे पयले तेका दिता एक आवय जर भुरगीं स्कॉलांच्यान येवपाची आहा म्हटल्यार भुरगीं येवन जेवण मागता रांदता आदी कडेन रांदून दवरलेलें आसता म्हाज्या भुरग्यांक येवन थोपतले म्हणून एक आवय बाबाचो पातकी मनशां आसून बसून तांकां सारकी खबर आहा भुरग्यांक कितें जाय ना जाय करता की ना जाल्यार सर्गीचो बाप पवित्र बाप ताका खबर ना आमकां कितें जाय तें आमी तेजेर ट्रस्ट करिना प्रेज गॉड आमच्यानी कितें करपाक जाय ते प्रोब 3, 5 and 6 म्हणटा प्रोब म्हणल्यार कितें म्हणटात पुस्तक Proverbs chapter 3 verse 5 and 6 सगळे काळजान देवाचेर विश्वास दवर आमी सगळे काळजान विश्वास दवरता पयलीं कितें करपाक जाय सगळे काळजान विश्वास कोणाचेर दवरपाक जाय हेच आमी इतले सोंपें तें आमकां खूब आवड दिता सारकी आवड दिसता सगळे काळजान ओ मातशें पार्शली सगळे काळजान सगळे काळजान सो हे सगळे काळजान आमी देवाचेर विश्वास दवरूंक जाय आमकां तो विश्वास देवाचेर दवरपाचें ना म्हणटा आनी मागीर स्वता सांडवायचेर भावान पळय नाका आमी कोण कितें जाला सारकें क्लियर आहा आमी स्वताचेर होय की ना आमी एक्सपर्ट खंय स्वताच्या जाणवाचेर दवरना काय म्हणटा दवरल्या म्हाका कितें दिसता आनी म्हाजें सेन्स नॉलेज कितें सांगता पळय तेच प्रमाणे स्वताचेर हांव आनी भावार दवरलेले आसा सगळे विश्वासान सगळे काळजान आमी विश्वास कोणाचेर धरपाक जाय प्रेज गॉड पण आमी खंय चड सेन्सिटीव आहा आपल्याचेरूच न्हू आपल्याचेरूच विश्वास दवरताय चड न्हू की देवाचेर कित्याक तो दिश्टी पडना तो पळयना म्हाका आमी मनशाक लिपयता आनी म्हाका दिसता कितें देवाक लिपयता आमी जायते वस्तू मनशाक लिपोवन पूण आमी
अशें म्हणून सदमाला कितें देव पळयना न्हू. प्रेज गॉड. प्रेज गॉड. मागीर तूं दोर एक पावल उखलताय तेन्ना ताचो उगडास कर. दोर एक पावलांनी कोणाचो उगडास करपाक जाय. दोर एक पावलांनी कोणाचो उगडास आसूंक जाय. आमी कोणाचो उगडास करता. चिंतनाने भरलेली पयली आसता आनी हो उस्केता इतले पावल कितें जातलें काय आयज. कशें जातलें कितें जातलें की ना. कसले उस्केत पावलां घेतले कसले उस्केता. तूं बावड्याचें की ना. सो दोर एक पावलांनी कोणाचो उगडास करपाक जाय. ही सोय घालपाक जाय की ना. ही सोय आमकां आसपाक जाय की ना. प्रेज गॉड. प्रेज गॉड. मागीर आनी तो तुजो वाटो नीट करतलो. ओ दोर एक पावलांनी जर आमी तेजो उगडास करता कोणाक फायदो. आमकांच फायदो. आनी त्या पावलान आमी घेता पळय तेन्नाच आमच्यो वाट्यो नीट करता. आमच्यो वाट्यो नीट केन्ना जाता. दोन एक पावलांनी आमी तेजो उगडास करीत जाल्यार आमी आमचेर विश्वास सोडून ताचेर विश्वास धरून आमी दोन एक पावलांनी ताजो उगडास करीत जाल्यार आमच्यो वाट्यो निवळ जातले नीट जातले. आतां सांग आमी करता अशें करूंक जाय. ह्या फुडें करतली. प्रेज गॉड. आमी जाय तेवटें चिंतला आमी देवाक पण हें आमच्यांनी करूंक जाय. हो आमी देवाकच करून दिवया. म्हणजे कितें जेन्ना हांव म्हाजेर विश्वास दवरता हांव देवाक पातयना. तो दिश्टी पडना म्हणून हांव पातयना. खाली हांव बरें आहा. उजवात लायतलें हांव तेका हें लायतलें हांव तें लायतलें. म्हाजें काम केलें. हांव इगोर्जेर वच म्हणटा वसों येता नो प्रॉब्लम. म्हाका हांव तें घेवन म्हाका दिसता पळय तें हांव तेजेर विश्वास करतलें. सो आमकां कसली अंडरस्टँडिंगाचेर स्वताच्या अंडरस्टँडिंगचेर आमी जियेता. कशें जियेता. म्हाका कितें सजमण मेळ्ळो त्याच प्रमाणे हांव जियेता संवसारांत. पण हांगा आमची सजमिकायेन जिवंक जायना. आमी उतर कितें सांगता ती सजमिकायेन विश्वास दवरपाक जाय. आनी ते विश्वास दवरतकूच म्हाजे दोन एक पावलांनी हांव म्हाका कितें जातलें ना जातलें चिंतचे जाग्याचेर जेजू आसा. जेजू म्हाजे सांगात आहा. देव म्हाजे सांगात आहा. दोन एक पावलां हांव जर तेजे नांवान चलता म्हाजी वाट नीट जातली. कितेंय काम सफळ जातलें. कितेंय करी जाल्यार सारकें सक्सेस जातलें. प्रेज गॉड. सोय करता. वाचलें. प्रेज गॉड. सगळें कितें करपाचें. सारकें गाठी मारूंक जाय की नाही. ही सजमणी आमकां जर मेवला जाल्यार आमी करूंक जाय. एक कानांतल्यान घेतल्यार एक कानांत सोडूंक जाय. प्रेज गॉड. बरोवन घेवया. हें मातशें गरजेचें सारकें न्हू. नाल्यार शुअर भायर वचून आमी विसरतलीं. होय की ना. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ready? आम्ही देवाचे हो आम्ही सर्वेश्वराचे आम्ही सर्वेश्वराचे उतर सांगता तशे आम्ही सर्वेश्वराचे उतर सांगता तशे ताचेर विश्वास दवरून भावार्थान स्वत मानून
आमी दिसना तेका आमी दिसना तेका सोत मानपाक जाय पावार्थान सोत मानून आमी दिसना तेका सोत मानपाक जाय आनी ताजी सुजमणी घेवपाक जाय ताजी सुजमणी प्रमाणे चलपाक जाय ताजी सुजमणी प्रमाणे घेवपाक जाय जे कितें म्हाका दिसतालें जे कितें म्हाका दिसतालें म्हणून जे म्हाका दिसतालें जे म्हाका दिसतालें हांवें म्हाजेरूच विश्वास दवरपाक जाय जे म्हाका दिसतालें हांव म्हाजेरूच विश्वास दवरून चलपाक जाय हांवें म्हाजेरूच विश्वास दवरून चलपाक जाय ते चुकीचे सुजवणी आसली ते चुकीची सुजवणी आसली जेन्ना आमी ते चुकीचे सुजवणी आसली त्या चुकीची सुजवणी नासली आसली ती चुकीची सुजवणी आसली आमी स्वताचेर विश्वास घेवन चलताली आनी स्वताचोच भावाक घेवन चलताली म्हणून आमी हे अशें चुकीची सुजवणी आसली आमी जेन्ना दर एक पावलांनी आमी जेन्ना दर एक पावलांनी आमी जेन्ना दर एक पावलांनी देवाचे नांव आनी ताचो उगडास देवाचें नांव आनी ताचो उगडास देवाचें नांव आनी ताचो उगडास जशें पवित्र पुस्तकान बरयल्या जशें पवित्र उतरान देवाचें नांव आनी ताचो उगडास देवाचें नांव आनी ताचें उगडास देवाचें नांव आनी ताचें उगडास कितें म्हणलें पुस्तकान जेन्ना आमी दर एक पावलांनी देवाचें नांव आनी ताचो उगडास ताचो उगडास जशें पवित्र पुस्तकान देवाचें उतर सांगता पवित्र पुस्तकान देवाचें उतर सांगता जाल्यार आमी आमच्यो जेन्ना आमी आमच्यो वाट्यो नीट जाता ते पळयतले तेन्ना आमच्यो वाट्यो नीट जाता ते पळयतले प्रेज गॉड हालेलुया थँक यू जीसस थँक यू जीसस हालेलुया ओके सो मार्क 11:23 करते हैं सो बोले मलाकी के क्वेश्चन 3:10 ना ना तुका सोदमले मलाकी 3:10 वाचले ते माझी परीक्षा घ्या म्हणून कोणें तरी घेतल्या परीक्षा तुजी बघू जाय
एकूच जाग्यार म्हणटा माझी भाशे परीक्षा आमी ते परीक्षा घेव तुवें घेवच्या जाग्याच्या दुसऱ्या तरिक्यान परीक्षा घेवंक सोदता देवान दुसऱ्या जाग्याच्या परीक्षा घेवंक सांगूंक ना आमगे धांव म्हणटो आमी देवाकूच भेटयताले आदींसान पूण हांवें कोणा कडेन विचार केलो ना की 10 वांटो आमी थिंगा बीन आसतना गरिबांक दिल्यार कशें काय म्हणून पूण तो मनीस म्हणूंक लागलो गरिबांक लागून जायतें आसा आनी बरें म्हणल्यार आसा आमचे थिंगा भिकाऱ्यां कडेन जेन्ना तो मेलो ताका कितले लाख दुडू मेवले पूण तो जेयनाक खायनाक कोणें दिल्यारच खातालो तो आनी पूण पयशे सांबाळून दवरलेले तेणें प्रेज गॉड प्रश्न कितलो क्वेश्चन हे की आतां हांव म्हणटो इगर्जेन दिनासतना गरिबांक हांवें दिल्यार बरें तुका म्हणटा तो गरीब न्हू म्हणटा हय गरीब ना तो मेला पयशे ना पाजेन कडेन लागले तेजे पयशे जायते लाख सो असले पण गरीब कोण कितें कांय तुका जर कोण 10 वांटो दिवपाचे तुका जर आहा देवाक दिवपाचें हो हें हांव कन्फ्यूज जाता तुका जर 10 वांटो दिवपाचो समज आसा हय ही सजमणी आसा हय जाल्यार आतां गरीब कोण दिसता तुका कोणाक कितें करून तें कितें बरें हांव गरीबाक दिवचो गरीब कोण जी तेका जेवण हाडना एक टायम जेवण मेळना तेंकां गरीब म्हणिना ते काल केलें न्हू देवा पवित्र पुस्तकाचें हें ना सजमणी ना तो गरीब आसा जेका उतर ना तो गरीब हय जे जावं तो क्रिस्तांव जावं तो खंयचोय धर्माचो जो पवित्र पुत्रा वरवीं ताची सोजमणी वाडोवंक ना आनी येवंक ना आनी त्या प्रमाणे जो चलो ना तो गरीब पळय की ना सो तो गरीब केन्ना जाता तेका देवाची उतराची जाणवाय ना देवान खाण्या पिण्याचे गरीब कोणसाण हाडूंक ना 5 दीस काम केला 5 दीस देवान जेवणाचे केन्ना पुणे जावं ना म्हणून सो आमची सगळी वेवस्था केल्ली आहा आमी उपाशी पोटार आमी केन्ना व्हरता जेन्ना आमकां देवाची उतराची सोजमणी ना कालूच एग्जाम्पल दिता हांगा म्हापशा बस स्टँड हांगा तिका थोडे तांचे आसता पळय ते काम करता काय ना तेका तोकली वचून चलना पावता पूण तेका दिवपाक वयता जेवण ते गरीब ना जेवण दिवपाक पावता की ना सो गरीब कोण तेका तकलेन तो सारको ना तरी दिवन तेका पावता आमी म्हणटा तकलेन सारके तेजी डेंजर आमी जाले कित्याक आमी हाडले तो हाडयना देवान धाडलेले वस्तू हाडयना आमी हाडयना कित्याक आमी तकलेन चड बरी आमी जाल्यार तकलेन हँडिकॅप कित्याक पळय पुस्तक म्हणटा तुजे दोळे आसा पळयना तुका दिसती पळना तुजे कान आसा पण तूं आयकना जाल्यार कितें जालें हांव अथमीक हँडिकॅप तो तरी तेजें मन चलना तेजें तकली चलना तो तितून हँडिकॅप जाय पूण हांव कसलो हँडिकॅप आहा दोळे आसून कान आसून ना पळोवंक शकता ना आयकूंक सो हांव हँडिकॅप जालो अथमीक हँडिकॅप सो देवान दिल्ले भासायले जर हांव पळयना आनी आयकयना जाल्यार आमकां म्हाजो प्रॉब्लेम कित्याक हांव देवान दिल्ले कान आनी दोळे तोरिसतना हांव हँडिकॅप जावन बसलो हांव तुमी सो आतां कोणाक आमचे कडेन आसून पासून आमी वळखूंक पावना ताजेर विश्वास दवरचे जाग्यार आमी क्रिस्तांव म्हणटा पण विश्वास म्हाजेरूच दवरता प्रेज गॉड हालेलुया थँक यू जीसस सो प्रॉब्लेम तेंचो प्रॉब्लेम आमचो सो गरीब तुमी न्हू गरीब आमी जाल्या क्रिस्तांवपणान जल्लो आमी ताका वळोवंक ना आमी ताचेर डिपेंड रावंक सोदिना आमी दुसऱ्या भाशेनूच आमी जाल्ले आहा
न्हू देवा भाशेन आमी देवा भाशेन जल्माक गेले तेजे भाशेन आमी जावपाक जाय आमी जाल्या संवसारा भाशेन कालूच शिकले आमी संवसाराची न्हू तरी संवसारान जावन बसल्या संवसार जाल्या म्हणून आमकां पेटयता दुयेंस दिता हें दिता तें दिता म्हणून पेटयता प्रेज गॉड सो आमचे दोळे जे कुड्डेपणा जाता ते पळया सारके आतां कोण गरीब आनी कोण ना सो असले मनीस आहा जाल्यार तूं कितें करतलें कोण गरीब प्रेज गॉड तांकां तुजें तूं दिताय तें बरें आहा दिलें म्हणून तुवें मोग दिवची कित्याक तुजे कडेन एक्स्ट्रा आहा तुवें दिलें म्हणून तुवें दिलें बरें आहा कांय व्हेरी गूड काम ती एक इगोर्स तुजी कूड म्हणजे आमी सगळे कूड एकठांय जाता ते इगोर्स करता बरें आहा तुवें ताका दिलें म्हणून वायट ना आतां तुवें दिवन ताका आनी कितें दिलें देवाचें उलोवप पळय कुडीचें जेवण थोडे दीस म्हणजे एक टायमार 2 टायमार चलता पूण सासणीक ताका जेवण मेवना सो आमच्यांनी कितें करपाक जाय देवाचें उतर दिवपाक जाय पूण थोडे आयकोंक रेडी आसना न्हू तयार आसना नाका चल असो म्हणून दवरता न्हू थोडो आमी मार्क 18:4-18 वाचूया मार्क तेजे तुका कळ्ळें कितें आनी कितें करूंक जाय जेन्ना आमकां दिसता की कोण गरीब आसा कोण गरीब मार्क प्रेज गॉड लूक 4:18 वाचते सोरेश्वराचो आत्मो म्हजेर आसा कित्याक ताणें म्हाका अभिशेक केला गरीबाक बरी खबर दिवंक कोयत्यांक सुटका पुरवूंक आनी कुड्ड्यांक पडक्यो नदर दिवंक जोलुमाक सांपडलेल्यांक सोडूंक आनी सर्वेश्वराचे उपकाराचे वरस परगूट करूंक ताणें म्हाका काडला प्रेज गॉड मागीर कितें म्हणटा स्टार्टिंग करून वाचपाचें आनी का सोरेश्वराचो आत्मो म्हजेर आसा सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा म्हजेर आसा आहा तुजेर सर्वेस्पराचो आत्मो हय मागीर तुजेर सर्वेस्पराचो आत्मो आहा जाल्यार मागीर कितें कित्याक ताणें म्हाका अभिशेक केला म्हाका सर्वेस्पराचो आत्मा कित्याक म्हाका अभिशेक केला कित्याक सो हो सर्वेस्पर आत्मो म्हाजेर आहा कित्याक ताणें म्हाका अभिशेक केला कित्याक हांवें जेजूक सोमेनी धोनी मारला हांव जो 10 वांटो हांव जो पोन्ने करपाचो 10 वांटो पासून तूं दिताय आतां हार्ट कंडिशना प्रमाणे तुवें कितें दिवं येता पूण पोन्ने करपा प्रमाणे 10 वांटो तूं त्या प्रमाणे तूं चोरता दिताय जाल्यार हांगा कित्याक दिताय तूं समजता की सर्वेस्पराचो आत्मो म्हाजेर आसा तेका तेणें म्हाका अभिशेकान ताणें म्हाका मागला की ना सो म्हाका ताणें आपल्या अभिशेकान भरलेलें हांव ताजो आत्मो म्हाजेर आसा मागीर अशें आहा जाल्यार हांवें कितें करपाक जाय गरीबांक बरी खबर दिवंक ओ गरीब कोण गुंतवणूक ना तांकां तूं कितें दावाटाक घाली न्हू ना गरीबांक खबर दिवपाक गेल्यार तें सांगता न्हू ब्रदर धांवडयलो म्हणून म्हाका तुका धांवडायलो सो दुसऱ्या तो गरीब न्हू प्रेज गॉड इन्सल्ट जावन जावचें पडलें न्हू तुजें इन्सिडंट जावना तेणें जेजूचें इन्सिडंट केला जेजूचें इन्सिडंट जावना हय तुका करूंक ना तूं तुजें कांय उलोवंक ना एक दीस सारको तुवें घातलें तें पीक चलता कांय प्रॉब्लम ना तुवें घातलें पीक सोमतें पीक खावूंक चलता पीक हाडून घेवन पीक घेवन पीक घेवन जावन हावपाचें न्हू हां तें बीर रोयलां न्हू आमी तें व्हड जावन मागीर पीक दितलें सो पीक घेतना येतलें न्हू तुवें पीक घातली काय सारकें कसो हय आतां दुसरें देव व्हरता तुका कोणाक दी
सो तुझे कडेन तुजे जो सर्वेस्पराचो आत्मो आसा तेणे तुजो अभिषेक केला. कित्याक केला? कारण आसा. कित्याक? गरीबांक बरी खबर दिवं. बरी खबर दिवं. आता बरी खबर कोणाक क्रिस्तांक दिवं जाय, गरीबांक दिवं जाय? सो गरीब कोण जाला आता? सो जेका देवाचें उतर ना तो गरीब जालो. तेका आमी बरी खबर दिवपाक जाय. सो गरीबांक बरी खबर दिवपाक जाय की ना? जाय की ना? दी म्हणटा की ना? कित्याक सर्वेस्पराचो आत्मो म्हाजेर आसा आनी तेणेन म्हाका अभिषेक केला. कारण आसा कित्याक म्हाका आतां सर्वेस्परान जे म्हाका मागला आनी म्हाका अभिषेक केला आनी म्हाका सांगला, ऑथॉरिटी दिला, पदवी दिला, सांगून की आतां वच आनी गरीबांक बरी खबर दी. सो गरीबांक बरी खबर दिवं. हांव म्हणटा गरीबांक जेवण दिवंक गेले. कोण तो गरीब आतां? आतां तूं कुडीचें जेवण दिवंक गेले. देव सांगता हांगा तांकां कुडीचें स्पेस ओतम्याचें जेवण दी. प्रेज गॉड. सो हांगा गरीबांक गरीब कोण? जे कोणाक आनी तुका कुडीचें जेवण दिलें आनी सेम कुडीचें जेवण दिलें जाल्यार तुका उलोवंक दिलो न्हू. आतां आयकता तुजें कुडीचें जेवण दिलें. आतां तो तूं ताका खबर आहा न्हू, म्हाजें मोग करता म्हणून. आतां तूं जेन्ना सांगता तो आयकता. कितें केलें? बी रोयली मोगाची आनी तुका एक्सेस गावले. कितें म्हणून सांगपाक की जेजून तुका कितें केलां तें. ताका सुटका दिल्या वय ताची खबर, बरी खबर. बरी खबर म्हणजे कितें? ताका पातकांतल्यान सोडून ताका बरें नितीवंतपण जिवीत जे जेजू वरवीं ताका फावो जावन आसूंक जाय तें बरें बरी खबर सांगपाक जाय. प्रेज गॉड. आनी फुडें चलपाची सगळें आहा तितलें म्हणून तें बरी. प्रेज गॉड. समजलें? तुका डायरेक्ट गेलेला कितें आयकतलो तो म्हणटा की म्हाका कुडीक सारकें जेवण ना, म्हाका गरज आहा तें दिना आनी आपलें भाशण घेवन येयलो. होय की ना? तेजे कुडीक शांत करूं जाल्यार आतां तुका सोय मेवलो की ना उलोवपाक? आतां बसतलोय आयकतलोय. आतां सांग म्हाका इन्सल्ट करून धांवण कशें जाता? हांवें बरें वचोंक ना, म्हाजें स्टेप सारकें नासलें, मोगाचें नासलें. मोग कोणाक नाका. हांवें मोग कोण लागलो? ताका कुडीचें प्रॉब्लेम सॉल्व केलें आनी अत्मीक जेवणूय दिलें मागला. वाव. सजवणी नव्हतं की ना? हांव सजवय पळय स्क्रिप्चर देवाचे उतर सजवायला तुका. आनी गरीब कोण तो चडसो हांगा आतां फुडें दाखयता कोण गरीब तो वाच. कोयद्याक सुटका परवडलो आनी कोयद्याक सुटका. कोयद्यान हा पळय तो गरीब ताका कितें करपाक जाय? सुटका दिवपाक जाय. कशी सुटका मेळटा? बरी खबर प्रगट केल्यारूच. मागीर कोयद्यान सुटका दिवपाक कोयदी म्हणजे कोण? कोयदी म्हणजे कोण? जेलीन आहा तें न्हू. चेली ना ताका तें कोयदी. देवाचें उतर ना थोड्यांक कडेन तें खैदी जाल्लें. ना तांकां प्रेज गॉड. कोयदी कोण? तेंय सारकें आहा. देवाचें उतर ना पळय तेंय खैदी. आनी त्या कोयद्यान आहा तें खैदी. तें आतां कोयदी हांगा कोयद्यान सुटका जी म्हणटा कोयदी कोण? तुवें पयलें पिंजरे सुकणी. जेन्ना सुकणी भायर भोंवता तांकां देव बाब पुजता. कोण जबाबदार तेंचो सुकण्याचो जेन्ना भायर भोंवता तेन्ना? देव. सर्वेस्पर जबाबदार. होय की ना? आनी ती सगळीं हॅपी क्या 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 करून सगळीं भोंवता आनी पोटाक तेंचे जोडी नासतना पोट भरता. कितें जाय दिता तांकां खूब जालें. उदीक जाय, जेवण जाय, सगळें मेळून दिता. चड हॅपी.
आणि मनशान ताका घेतलो आनी पिंजऱ्यान घातले. आता कोण जबाबदार हेजो? मनीस मनीस. देव कितें जबाबदार ना? देवान ताका पूर्ण पात्रांत घालून दवरला. जेन्ना आमी मनीस ह्या संवसारान आमकां अधिकार दिला आनी तेका पिंजऱ्यान घातले बोल हांव तेजो धनी जाता. देव धनी जायना. कोण जाता? हांव त्या सुकण्याचो धनी जाता. हांव तेका दिता जाल्यार तो खातले. हांव तेका दिना वास. हांव डेली दिना मरण ते. होय की ना? सो ते सुकणे जेन्ना पिंजऱ्यान आसता तेजो धनीपण चलयता हांव दिता तशें. हांव तेका दिना जाल्यार मेलो, दिता जाल्यार वायट. हितून देव कितलेंय कितें करूं शकता काय करूं शकता. होय की ना? तशेंच हांव जर संवसाराच्या चिंतनान बुडलेलो आहा, वरी फियर आनी जे चिंतनान वरी चिंतनान भरलेलो आहा, हांवें कितें केलां? म्हाका कोयदी करून उडयला. म्हाका हांवें कोयदी करून उडयला आनी हांव देव कितलेंय करूं सोदता जाल्यार कांय करूं शकना. आतां तेजो धनीपण देव जाला. आनी तो दिता जाल्यार कितें ना जाल्यार ना तशें आनी तो दिवचोय ना. सो जी चिंतना चिंतून तूं जे कोयदीन सांपडलाय, आतां तूं देवाक आड येता, तूं देवाच्या आड उलयता, तूं देवा तुजें कांयच सजवणी येयना. सो हे कोयदीपणान देवाक एक्सेस मेळना तुका कितें जाय तें करपाक. कित्याक तुवें धनीपण कोणाक दिलाय? देवा साराक चिंतून चिंतनानी म्हणल्यार खंयचे संवसारी 5 सेन्स तुका नॉलेज आहा पळय त्या प्रमाणे. सो ते चेपण्याच्या भारान तो चेपलेले आसा. चिंतून इतले वरीज म्हणजे कितें एक नेगेटिव्ह मेडिटेशन करताय. हितून आपणाकूच कोयदीन घातलेले आसा. आतां असले कोयदीन कोण सोडितलो? जे कोणाक अभिषेक केला, जे कोणाक पयतो आत्मो दिला आनी जे कोणाक हुकूम दिला चल वच ते गरिबांक बरी खबर दी. आनी ही बरी खबर जेन्ना कोणाक पडटा कानाक, तो कोयदींतल्यान भायर सुट्टा, ते चिंतनांनी भायर सरता आनी आतां तो खुशाल शांत संतोषकायेन सारको सगळी चिंतनाचे चेपलेले भायर पडटा आनी आतां तूं सुसेग जाता. सो कोयद्यांतले भायर सरलो, को सोडूंक जाता तेका कोयद्यांतले भायर? बरी खबर नाल्यार बारीक गजाल्यो आमकां कितें करता? चिंतून आमी कोयदी जाल्या. आमच्या चिंतनांनी आमी कोयदी जाल्या. कित्याक हांगा देवाचे धनीपण आमी चलूंक दिना, देवाक आमी पातयना, देवाची वळख ना, म्हणून आमकां देव सार आमचो धनीपण चलोवंक सोदता. आनी मागीर डिप्रेशन आहा. होय की ना? जेन्ना घरांतली आमची भुरगीं आयकना, तूं चिंतप येता? मागीर एक दीस चिंतले, 2 दीस चिंतले, मागीर खंय पावले तूं? डेली पळयता म्हाजें कशेंच आयकना. म्हाका कितें दिसता आतां? चिंतून आनी असल्या टायमार देवा कडेन तुमकां जाय तें मागूंक सोदता, पूण तूं कोणाक धनीपण चलोवंक दिलाय? तेका धनीपण चलोवंक दिलाय, तो धनी जालो आहा आनी खरेंच सोरेस्पर धनी आसचे जाग्यार तेका दिला. आतां जो कोण देवाच्या आत्मो आहा, ताजेर अभिषेक जाल्लो आहा, तेका देवाचे उदक प्रकट करून सांगला, बरी खबर दिवंक सांगला आनी त्या कोयदीन सांपडलेल्या मनशाक आतां तेका सुटका मेळता की ना? सच्चे चिंतनांतल्यान सुटका दिवप म्हणल्यार ते कोयदीन सांपडलेल्या मनशाक सुटका दिवप. आतां प्रिझावान आसा त्या मनशाक समज तेंकां ते चिंतनांनी बोल्लें हे कोयदीचे उलयता न्हू की संवसाराचे कोयदीचे. तूं ते प्रिझावां आसूं या नाका आसूं, तरी तूं प्रिझावान आसा, तरी तूं ते कोयदीपणान जियेताय. तुवें आपल्याक बाउंड्री मारून दवरलाय.
तुवें आपणाक पिंजरे घालून दवरला आपणाकूच तूं पिंजऱ्यान बंद करून दवरलाय जाल्यार देव कितें करतो देव दोनी तुजो दिवपाक प्रेज गॉड आनी तूं जें चिंतताय पळय तें तूं उलयताय कितें तूं कितें दिसता पळय हालेलुया अशें पयलीं आसा म्हणून संवसारांत चडशे लोकांक टायम कित्याक ना काय हे आयकून ताका सुटका मेळना कित्याक पयलींपणान आसा तांकां गरज ते पयलीं आसा ते उलो मारता कोण देवा आमकां सुटका दिले आमी पयलींपणान जियेता सगळे लोक पयलींपणान जियेता कित्याक तांकां जाणवय ना जाल्यार पयलीं देवाचो रास सोदपाचें की ना प्रेज गॉड तुका जर जाणवा असली तू दाव वाटोय दिवपाचें जेवणूय दिवपाचें आनी त्या मनशाक वचून करून दाखोवपाचें जेवण दिवन आनी कुडीचें जेवण आनी सासणी जिविताचें जेवण दितले तुका कोणें देवसाने इन्फॉर्मेशन दिलें ते पयशे काड ते पयशे ते कोणें तुका सांगला आनी तुवें दिताना तेका तुवें तेका दिवना जेजू म्हणटा हांव भुकेलो तुवें म्हाका जेवयलां तुवें जेजू दिलाय होय की ना सो तुवें खबर पडटा तो पयशे आहा ना आहा ते तुवें खबर पडटा तुका जेस खबर पडटा तुवें तेका जेवण दिलाय कुडीचें चान्स पडला आतां उलोवपाक तेका कोयलींतल्यान सोडपाक कोयलीपणान तें सोडपाक तो भीक मागता कित्याक इतले पयशे आसतना भीक मागता कित्याक तो कोयलीपणान गुलाम आसा होय की ना ब्रदर प्रेज गॉड तुजो कोयलीन आसा म्हणून तुजे कडेन पयशे आसा म्हणून तो बसून खावंक पावना कित्याक तो कोयलीन पडना भीक मागता सोय जाल्या देवसानान तेका पयशे आसून पासून भीक मागूंक लायल्या तेका सोय पडल्या थँक्यू जीजस समजता कोयलीपण म्हणजे कितें क्लियर जालें तुजें ह्या फाटी कन्फ्युजन ना न्हू थँक्यू जीजस मागीर फुडें वाच आनी कुड्ड्याक पडतून दोदोर दिलो आनी कुड्ड्याक देवाचें उतर म्हणटा दोळे आसून दिसती पडना सो तांकां नदर दिवपाक जाय की ना अथमीक आनी कुडीची नदर दिव्यता की ना सो जेन्ना ही बरी खबर आमी दिताना तेका दोनी कुड्ड्यापणाची भास म्हणजे तो दोनी जे कुड्ड्यापणान आसतालो तो दोळ्यांनी दिसती पडटा आनी अथमीक दोळ्यांनी दिसती पडटा हे बऱ्या खबराचो फायदो बरी खबराचो फायदो आनी कोणाक जुलुमाक सांपडलेल्याक सोडून कितके जाण देवसानाच्या जुलमाक सांपडले कितके ताण त्रासान बुडलेले कोण म्हणटा आपण सुसायड करता कोण म्हणटा आपण आनी कितें करता कितले जुलमाक सांपडलेले आसा चुकीची समज आसून जाय ते तेंची चिंतनानूच ते जाय ते वायट चिंतता आपले सो तितूंतल्यान त्या जुलमांतल्यान सांपडलेले कशें सोडूं जाता ही बरी खबर कित्याक ते गरीब ते गरीब म्हणून जुलमाक सांपडलेले आहा तांकां ही बरी खबर तांकां सुटका दिता हे जेन्ना म्हाका कळ्ळें म्हणून हांव देवाक वय देवा सारकें तूं म्हाका पळय तत्व दिलाय म्हाका तुवें अभिशेक केलाय आनी म्हाका सांगला तुवें बरी हांव कितें फाटीं सांगू वय वयता हांव बरी खबर तेन्नाच्यान बरी खबर चालू केलें प्रेज गॉड आतां देवान सांगला बरी खबर दिवंक जाय जाल्यार आमी रावंक जाय की म्हाजे सगळे काळजांतल्यान ताका सोंपनाक जाय प्रेज गॉड आनी फुडें गेले आनी स्वर्गेश्वराचे उपकाराचे वरोस दोरगोट करून Praise God. ताणें म्हाका धाडला सो जायते कोयदी आसा ते कोयद्यान सांपडलेल्यान आमकां तांकां सुटका दिवपाक म्हणून सांगलेलें सो हे जो बरी खबर तांकां सुटका मेळटा जाल्यार हांव समजता की म्हाका पयतोच मेळ्ळो म्हाका अभिशेक केला
देवान बरी खबर प्रकट करपाक आनी हे जे सांगता पळय ते करी ह्या गोरिबाक वचून बरी खबर ती म्हणटा आनी तांकां ग्रेस काय करता. प्रेज गॉड. हालेलुया. सो बरे तुझे क्वेश्चन देवान आन्सर दिले तुझे फक्त या मार्क 11:23 आणि किती क्वेश्चन समजा फ्लॅट मार्क 11. मार्क 11:23 ओके मार्क 11:23 प्रेज गॉड. वाच मार्क 11:23 23 ते आम्ही तुझ्या स्टार्ट केले न्हू तुझी पावले तर दुसरी वाटी पावंक लागले न्हू तुवें शिरकोले आमी हय हांगा थिंगा आमकां क्वेश्चन घाले सगळें आन्सर दिवंक नाका. आम्ही विचारी नाका कोणी झालं विचारक आमी विचारले तुका आन्सर मेळ्ळे सगळ्यांक आन्सर मेळ्ळे शिकोवंक मेळ्ळें न्हू. सो क्वेश्चन सगळ्यांक फायदो पडलो. तूं कितें दुबावपाक क्वेश्चन म्हणलें सोंप मागपाक क्वेश्चन म्हणटा सायडीन मागीर वचून प्रेज गॉड. सो क्वेश्चनाचो फायदो जाला कितें सगळ्यांक आमकां खबर आसा ती गरीब कोण ते न्हू. आतां कळ्ळें गरीब कोण तो. प्रेज गॉड. म्हाज्या हांव चिंतनांनी सांपडला जाल्यार हांव बरी. हांव चिंतनाच्या बारान चिंतनाच्या चोपक्यान सांपडला जाल्यार हांव गरीब जालो कित्याक हांव पयलीं केलें स्वताकूच. तें आमकां कळोन येयलें की आमी पयलींपणांतल्यान सोडोवपाक जाय देवाची बरी खबर दिवून. प्रेज गॉड. हे क्रिस्तांवाचे हे ऑप्शन न्हू जॉब हे तुजें जिवीत कोयत्यांक सुटका दिवपाक केदे वाला भाडकार केला सगळ्यांक पावर दिल्लो आहा कोयत्यांक सोडोवपाक. देवसारान जेलीन घातला आनी आमी तिका सोडिता म्हणजे जेलीन आमच्या चिंतनाच्या जेलीन. प्रेज गॉड. सो मार्क 11 आमी वाटेर उरले आहा 11:23 हे हांव तुमकां खरेंच सो आमी जाणा आतां कित्याक सांगूंक सोदता जेजू खरेंच काय म्हणून आमी जाणा रायट. हे कितें सांगता पळय सारकें गरजेचें. हे ऑप्शन न्हू सारकें आमी उगडास धरपाक जाय आनी गरज ती गरज सारकी आमकां म्हणून तो खरेंच तें खरें सांगूंक सोदता कित्याक हे तुमी चुकोनासतना चुकोनाका हें विसरपाक. हें विसरूच नाका तुमी सारकी जाणवान धरपाक जाय कितें तें मागीर. कोण आपल्या माणसान दुबाव दवरिनासतना आपूण म्हणटा तें सादोलें म्हूण भवाड धरून दोंगराक म्हणटीत हांगासर उठ आनी दोरयांत बस आनी तें ताचे सोयीक पडटलें. सो कोण काळजान दुबाव दवरिना. काळजान दुबाव येयले की जालें एबॉर्ट केलें म्हाजें ड्रीम म्हाजें सपन एबॉर्ट केलें पळय की ना. देवान भुरगें दिलां आनी तूं असो एबॉर्ट करता ताका कितें जालें भुरग्यांचें देणें मेळटा कित्याक तुवेंनूच तो एबॉर्ट केलें तुवेंनूच तूं भायर गेलें जाल्यार कितें जालें देवान दिल्लें पूण तुवें तशेंच आमकां देवान दिल्लें तें आमी एबॉर्ट करूंक जायना. सो आमी दुबाव म्हणल्यार हांवें म्हाजें ओन सांगलेलें पेकोवणी हांवें उडयली भायर. हांवें उडयल्यो पेकोवणेची उतरां पूण भायर कोणें उडयलें म्हाजें दुबावणें. देवाचें उतर सांगून भावाटाचें उतर सांगून हांव जालें प्रेग्नंट कन्सीव जालें पूण डिलिव्हरी 9 म्हयने जावचे पयलींच हांवें तेका एबॉर्ट केलें. तुका डिलिव्हरी जाता 9 म्हयन्यान ना. सो तशी आमी जायत्यो चुकी करता. कशें दुबाव कित्याक म्हाका दिसती पडना जेजून त्या आंजिराच्या झाडाक तेणें पळोवंक पासून ना ओ तेणें सांगलें तें दुबाव पासून ना कित्याक तें जालें म्हटलें म्हणजे जालें हांव आनी तें घेवनूच बसना जालें. प्रेज गॉड. सो तसलें जर आमचें मायंडसेट आमी करीत हांव दुबावचो ना. जे तुजें मायंडसेट कितें जालें सांगलें म्हणजे कितें आपली वळख आहा पूण आमकां आमची वळख ना. आमी कितें देवा कडल्यान आमकां कितें दिलां पळय तें आमकां स्वताकूच वळख ना. हांव कोण क्रिस्तांव भितर म्हाका भावार्थ म्हणटा जाल्यार हांव भावार्थ घेवन जेजूचे सांगात रावन हांव दुबाव नासतना जें कितें म्हाका येयल्या
प्रिजावान घालपाक जे कितें म्हाका पयलीं करूंक येयल्या तांकां शिटकायन तांकां धांवडोन आनी पेकोणी घेवपाक आमकां सांगला की देव दितलो हे करूंक जाय पेकोणी हाडूंक जाय आमच्या भावाक तो देव दितलो कितली चुकीची सोजमणी आमी प्रेज गॉड पयलीं सगळ्यांत पयलें कंडिशन कितें दुबाव आसूंक जाय दुबाव चॅम्पियन आमी पयलीं सांगला दुबाव नाका रे बाबा तूं कितें म्हणटा पळय तूं दुबाव ना जाल्यारूच तूं म्हणटा पळय तशेंच जातलें सारकें गरजेचें माझी तोकलें हांव रोखडेंच दिसता तेजेरूच स्वत मानता जाल्यार हांव दुबाव प्रेज गॉड मागीर सो हांव दुबावणे म्हाका दुबाव ना जाल्यार हांव म्हणटा तें तशेंच जातलें हो हांवें मागणें करपाक जाय मागणें करून म्हटला हो म्हटला सांगून सांगला कितें सांगून कितें म्हटला मागीर देखून हांव तुमकां सांगता तुमी प्रार्थून मागच्यान तितलें तुमकां मेळ्ळें म्हूण भावार्थ दवरात पयलें दुबाव नासतना कोणूय आपल्या काळजान दुबाव दवरिना आपल्या काळजान दुबाव मनात दुबाव एकठांय येता ओके रोखडो तो उलयता मनात दुबाव जाता पण जेन्ना काळजांतल्यान दुबाव करता तेन्ना तूं एबॉर्ट करता तेन्ना तूंच कॅन्सल करताय आपले मिलाग जे तुवें भावाक तुका उलयल्ली मिलाग येवचे पयलीं तुजे काळजांतल्यान दुबाव कोन्ना फुडें तें नोगडायलें सो काळजांतल्यान आमी दुबाव करूंक जाय स्वत मानूंक जाय स्वत मानपाक जाय सो काळजांतल्यान स्वत मानना फुडें आमी जे उलयलां तेच आमी आमकां मेळटलें पूण आमी काळजांतल्यान दुबाव उलयले मेळटले ना ही सोजमणी सारकी आहा क्लियर प्रेज गॉड मागीर फुडें म्हूण भावार्थ दवरून हे दोंगराक म्हणटी म्हणून कसले मागण्या करून भावार्थ भावार्थ कितें भावार्थ दवरून हे दोंगराक म्हणटी भावार्थ दवरून म्हणजे कितें आमी कितें काल कितें शिकल्या कितें जोडपाक जाय भावार्थ जोडपाक जाय आतां भावार्थ आमी जोडले आतां भावार्थ जोडला तो उजार करूंक जाय आमी दिसवाड समज काम करता आनी म्हयन्यान आमकां कितें मेळटा पगार मेळटा ह्या पगार मेळून आमी कितें घरवाटो चलयता कितें करता पेमेंट घेवन ओगीच साडी घेवता घरावर जोडता की ना तसोच आता भावाक तुवें जोडला आता भावाक जोडल्या उपरांत तेका सायडीक कोच्या मारतले ओ भावाक घेवन आता हे दोंगर जाले आनी कोण येयला दोंगर म्हणजे कोण प्रॉब्लेम्स कितें प्रॉब्लेम्स आहा पळय तेका दोंगर म्हणला की देवान म्हटला तुजे बारीक आनी बारीक दिसून तूं दोंगराचे प्रॉब्लेम आसून आसल्यार तुवें दोंगरा बसून आसल्यार प्रॉब्लेम कांय प्रॉब्लेम ना कित्याक आतां आमकां मागणें करून म्हटल्यार दोंगराक उलय म्हटलं की ना कोणाक देवाक प्रमाणाकडे उलय म्हटला आम्ही सुद्धा उलयता देवाकडे देवाक सांग आम्ही सांगिना कसलो प्रॉब्लेम आसा देवाक सांगिना आम्ही सो देवाक दोंगरा बद्दल देवाक सांगपाक आम्ही आम्ही प्रॉब्लेमाकडे उलोवंक जाय वा देवाक प्रॉब्लेमाचे जाणवाय दिवपाक जाय आमकां प्रॉब्लेमाकडे उलोवंक सांगला ओ मागणी कर म्हटला आमी म्हणटा मागणी कर सो दोंगराक उलोवपाक जाय ना प्रॉब्लेमाकडे उलोवंक जाय हो प्रॉब्लेमा बद्दल उलोवपाक जाय प्रेज गॉड समजता आई तुका समजता प्रॉब्लेम येयले तुजे घरान कितें करतले देवाक सांगतले न्हू सगळे प्रॉब्लेमाक काड देवा हे सगळे भायर मार देवा हे कर देवा असलो असो प्रॉब्लेम येयला म्हाका इतले त्रास जाता देवाक उलोवंक जाय न्हू असलो असलो प्रॉब्लेम येयला सगळे कश्ट या सगळे काड भायर मार देवाक सांग जाय देवाक सांगता की ना
म्हाका कश्ट येयला पिडा असलो असो पळय म्हाज्या घरांतले म्हाका कोण सारकें हें करिना म्हाका शेजारी सारकें ना म्हाका हे सगळो व्हडलो प्रॉब्लेम दोंगर कसो जाला देवाक सांगता की ना आमी देवाक सांगूंक जाय ना आमी कितें केलें सगळें तुवेंच केलें न्हू कितें प्रॉब्लेम आहा तेका नदर मारल्या तेका आमी सांगूंक नको आसली आमी सांगताली प्रॉब्लेम आहा पळय ताचे बद्दल देवाक हो असो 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 म्हाका प्रॉब्लेम आहा देवा म्हाका सोडय म्हाका सुटका जाय त्या प्रॉब्लेमांतल्यान म्हाका सुटका जाय देवान आमकां जल्माक हाडचे पयलीं आमकां सुटका दिल्ली आहा तरी म्हाका सुटका जाय म्हणून आमी देवा कडेन मागता देव म्हणटा तूं म्हाजे कडेन मागच्या जाग्याचेर तूं सांग त्या प्रॉब्लेमाक आतां तेजे केस्तां घेवन म्हाजे कडेन येवं नाका आमी तेजे केस्तां घेवन तेजे वयता देवा कडेन न्हू ते प्रॉब्लेमाचे केस्तां घेता आनी देवा कडेन मांडटा सगळें मांडटा की ना हा देवान आतां आमकां मान म्हटला तुवें देव सांगिना मान म्हणून पूण आमी मांडटा कित्याक म्हणूंक जाय देव सांगिना कित्याक समजना सो हे चुकीचे जे आमी करता ते जे आमी देवाक आमचो प्रॉब्लेम आहा तेजे फुड्यान मांडटा ते सारके ओ ते प्रॉब्लेमा फुडें उलोवपाक जाय आमी कितले अवघड जाता उलोवपाक म्हणल्यार अनेक पर्सन ब्रदर्स प्रेज गॉड समज तुझ्या घरात कितें ना कितें प्रॉब्लेम समज असलो रायट असलो की ना घरात प्रॉब्लेम केन्ना प्रॉब्लेम येयला तुका केन्ना कश्ट तुका तशें कितें प्रॉब्लेम येयल्ले आहा मागीर जेन्ना प्रॉब्लेम येयला आनी तुजे कडेन ते सॉल्व जायना जालें आतां देवा कडेन मागलो की ना मागलो की ना म्हाका कश्ट येयला म्हाका पिडा येयला देवा पळय कशें कशें येता हे सगळे पिडे ते म्हाका भायर काडून देवाक सांगला की ना हे सगळे कश्ट सगळे हरण कर म्हाजे कडल्यान एक म्हटलें की ना देवाक तूं पाव म्हणून सांगला की ना आनी सगळे कश्ट पिडा काडून उडय म्हटला की ना करतात न्हू कितली बरी सजवणी कित्याक हे संवसार आमकां शिकयता आनी हांगा कितें म्हणटा जाणाय देव म्हणटा तुका म्हाका सांगल्यारूच म्हाका समजना हांव पळयता सगळें तुजो कितें प्रॉब्लेम आहा तें म्हाका खबर आहा म्हणटा हें आदी फुडें जाणासलो म्हणून तुजो प्रॉब्लेमाचो सुटाव 2000 वर्सां म्हाज्या पुताक क्रुसार घालून ताका सगळे ते प्रॉब्लेम तेजेर घातल्यान जेजूचे जिगेर तुका दिना म्हणटा सो जो प्रॉब्लेम आहा पळय ताचेर हुकूम चलोवपाक अधिकार ताणें आपल्या हातून धरूंक ना ताका सांगून तो करतलो म्हणून ताणें आमकां दिला अधिकार त्या प्रॉब्लेमाक तूं सांग आनी सांगता तशें जातलें म्हणून पळय पुस्तक म्हणटा आनी सांग देवाक सांगया प्रॉब्लेम बद्दल म्हाका पाव म्हणून देवाक सांगया देवाक खबर आहा आमकां खबर पावूंक जाय पावलो आहा देव पावलो आसून पासून पाव म्हणटा आमी तेका उलो करपाची गरज ना हे प्रॉब्लेमाक आमकां उलय म्हटला हे प्रॉब्लेमाक आमकां असाइन केला हे प्रॉब्लेमाक आमकां ऑथॉरिटी दिला रिटन डॉक्युमेंट दिवन आमकां स्टॅम्प मारून ऑथॉरिटी दिला कितें हे प्रॉब्लेमाचेर तूं तेका उलय प्रॉब्लेम धांवतलो ते प्रॉब्लेम धांवनापाक देवा तूं पाव म्हणटा वय की ना पूण आमकां ती समज ना कांय कामाची ना कितले म्हणटा देवा तूं पाव म्हटल्यार देव कितें म्हणटा तूं आपयल्यार हांव पावतलो तुका खबर आहा तूं जाणवा ह्या म्हाजी जाणवा आमकां आदी फुडें तो पावलेलो आसा म्हणून आमकां तेणें त्या प्रॉब्लेमाचेर अधिकार दिला आनी आमकां कितें दिसता तो प्रॉब्लेम म्हाजेर अधिकार चलयता कित्याक चलयता तूं म्हणटा देवा पाव तूं म्हणटा म्हण पाव म्हण सांगता पावचो ना चल कोण ना देवा तूं पाव म्हण जाय तें म्हण कित्याक हे संवसार चलोवपाक आमकां अधिकार दिला आनी ते प्रॉब्लेमाचेर अधिकार घेवपाक आमकां ते अंजिराच्या झाडाचेर देवा तूं पाव रे देवा तूं दिमी घातले जेजून मागणें केलें देवा पाव हे झाडां म्हाका अशें अशें फोटो येयला देवा तूं मागणें केलें
जेजून मागणे केले काय कितें केलें जेजून तो प्रॉब्लम जायलो तेका प्रॉब्लम जालें कित्याक तो आशेतालो कितें आतां जेवण मेळटलें म्हणून कितें तरी खाण मेळटा कितें तरी फळां मेळून पोट भरतलो म्हणून मानाक बरी येयल्या झाडाचेर पण फळ दिना कसलो कामाचो काय झाड काय तो म्हणटा तो देवाक सांगूंक जातले कसो प्रॉब्लम आहा हो झाड फटयता म्हाका मागणे केले बसून येयलो प्रॉब्लम ही वस्त तेका चॅलेंज मारता हे झाड तेका चॅलेंज मारताले ते झाडाक तेणें कितें शिराप सोडून गेलो आमी प्रॉब्लमाक शिराप सोडटा आमी शिराप कोण सोडटा मनशाचे पाड कळ्ळें आमी काय करता पाड पडटा तुजें कितें तरी करता होय की ना म्हटलें की ना तेणें आमकां बऱ्यापैकी इतलो कश्ट दिला इतलो पिडा दिला तेजें वायट देवा म्हणटा जशें तेणें केलां तशेंच तेका जावं म्हणटा की ना किडे येवन मरतलो अशें म्हटलें की ना सगळे डायलॉग उगडास प्रेस करून येता पळयत वचम्याक जाल्यार हांव कितें करूं पळयत वचून उगडास करता कितें तें असले उलयले की ना आनी आजून उलयता न्हू आमकां अशें उलयलें जाल्यार न्हू कितें आमी कोणाक नरीपण दिलें आमी सदांच कोयती जाली चुकीची समज आहा म्हणून कोयती जाली आतां कोयती कोण तुका धरी देव न्हू देव आसा तूं कितले देव पाव म्हणल्यार देव आसा तुका चाबूच पडले तूं इल्ले प्रॉब्लम आसले दुसरे फावटी व्हडले प्रॉब्लम दुसरे आनी व्हडले अशें करून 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 रातीन चिंतून चिंतून दोळे झेम पडना मागीर ते माग पडटा ब्लॅक मार्क येता झेम पडना जाल्यार कितें होईल प्रेज गॉड चिंतून चिंतून सगळो फेस कलर चिंतून चिंतून सगळें भावता तो सगळें जाता काय जाता चिंतून चिंतून प्रेज गॉड सो आमी चिंता कित्याक तेका धनीपण जालें दिला चिंतून हांव म्हाजें चिंतना चिंतून चिंतून म्हाका दिसता हांव बरें करता म्हणून पूण हांव स्वताकूच कोयती करता हांव स्वताकूच देवा कडल्यान पयस रावता आनी देवाचो पाव म्हणटा देव म्हणटा कितें बरें पावता धाडटा हांव म्हाकलेले मनशाक धाडटा हांव अभिशेक केलेले मनशाक धाडटा हांव पळयत वचपा धाडला त्या मनशाक धाडटा हांव आतां तूं बरी खबर आयक आनी तुका सुटका पाव आनी कशी सुटका तुका मेळटा सांगता की तुका मागचे पयलीं तुका हांवें दिला कितें दिला हुकूम घालपाक अधिकार दिला कितें दिला कोणाक हुकूम मनशाक शिरा करपाक अशें करपाक हो तेका आशिर्वाद करपाक सगळ्याक व्हडलो आमचो दुश्मन म्हणजे मनीस न्हू होय की ना चडशे दुश्मन आमी शेजाऱ्याकूच सोदमतात सुनीक सोदमतात सासूबाय सोदमतात ह्यो तो घरानूच पयले घरानूच सो हे सगळें आमी कोयतेपणान जियेता जाल्यार आमचें बरेंपण कशें जातलें हे फावटी फातोरको आसलो धाकटुले मागीर लोक वाडलो लोक आतां जाला कितें दोंगर जाला दोंगराचो व्हडलो भार म्हाजेर चेपला आतां हे दोंगर खंय आतां खंय सुटका मेळूंक जाय दोंगरांतल्यान हे दोंगरा कडेन उतर म्हणटा तूं उलय कळ्ळां आमी कितें सांगता देवाक तूं उलय तूं पाव आमी मागणी कितें करता तूं पाव आमचे मागणे तूं पाव मागणे करून म्हणला पण आमी मागणे करता की ना पण मागणे करून करून पासून कितें फायदो जाला काय फायदो ना प्रेज गॉड कित्याक फायदो जावना कित्याक जे अधिकार आमकां तेणेन आपल्या खुशयेन आमकां दिला आनी जे आमकां रोचला आपल्या भाशेन आमी देवा भाशेन रोचलेली आमकां सो देवाच्या आयडेंटिटीन देवाच्या रुपान आमकां रोचला म्हणून आमी आतां संवसाराचेर कब्जो घेवपाक अधिकार दिला जे कितें आमकां त्रास सतयताली देवसाराच्या उर्वेन तेका आमी शराप करून तेका शिराप सोडपाक जाय तेका शिराप सोडच्या जाग्याचेर देवसार म्हणटा मनशाचे शिराप सोड मनशाक कितले शिराप सोडले आमी सिम्मेर ना पळय
माय गॉड, प्रेज गॉड. Praise God. मनशाचे शिराप सोडले की ना, आणि हांगा म्हणटा चुकीचें जाणून नाही. सो आमी जर हो शिराप पयले तांकां बोगस, पयले काम बोगसोणे दिवपाक, कित्याक आमकां बोगसोणे भावना. तरी आमकां जेजून पुरसा जावन आमकां बोगशिला, आमचे पापकाचे फळवण तेणे घेतला, आमकां मरणाचे आनी नर्क इफेन वचपाच्या जाग्याचेर तो आपूण गेलो आनी आमकां सोडयले. सो आमी मनशाक शिराप दिवंक सांगूना. जर जेजू आमी काय लायकेचे ना थंय मोग केला, आनी मोग केला कित्याक आतां आमकां सांगता तूं आमी तुमी एकामेकाचो मोग करा म्हणून. आमी मोग सोडून दी, फोगूच चलवा. प्रेज गॉड. Praise God. सुजमी मेवता, जर ही बरी खबर आयकता जाल्यार सुटका मेवता आमकां. आनी जशी सुटका मेवता, आतां जर तूं जर देवान दिल्ले अधिकार घेवन तूं जर प्रॉब्लेमा कडेन उलयताय, तो प्रॉब्लेम ताका धांवकूच जाय. दोंगर तुवें सांगलें दोंगराक वच जाल्यार ते दर्यार वचत पड, तो दोंगर वचूंकूच जाय. केदो प्रॉब्लेम व्हडलो आसूं, दोंगरा येता वचपाक जाय. तुजें तो तेणें आयकपाक तशें देवान केलां. आतां देवाक सांगया प्रॉब्लेमा बद्दल, हो आमी प्रॉब्लेम कडेन उलया. आमी उलोवपाक जाय. मात पळय, आमी प्रॉब्लेमा बद्दल देवाक पाव म्हणया, ओ त्या प्रॉब्लेमा कडेन आमी उलया. सुटका मेवली कितें म्हणून? प्रॉब्लेमा कडेन उलोवपाक आमकां अधिकार दिला. कसलोय प्रॉब्लेम आसूं उलोवपाक. म्हाजो प्रॉब्लेम कसलो आसलो? मनी मनी मनी. म्हाजें चिंतप कितें? कांय ना, कावा सोंपलो, बुडलो, रिणान बुडलो, आतां कितें ना, दिव्या मोरया, उडकी मारया, कले आतां चिंता मागीर कांय फायदो ना जिवन, आतांच सोंपया. पयलीं उलयता न्हू, कशी म्हाका तेन्ना येताली सगळें बुडल्या उपरांत. मेले बरो म्हणून, कित्याक रोखडो सुटका जाता, सगळो रिणान तें कोण फारीक करतलो? मेलो गेलो न्हू, आमकां दिसता. पण तो सुटका ना. जे दिसा देवाच्या उतराक म्हाका मेवलें आनी तें उतर घेतलें, देवानूच फारीक केलें सगळें. जो म्हाका फावना तरी तेणें फारीक केलें. आजून आमी कितली चुकी करता, तरी आमी तेज्या मोगान करता, बोगस देवा म्हणटा, आनी आमी तेजे अधिकार घेवन परते चलता, तरी परतो आमकां बक्षिता आनी ताजे उतरा प्रमाणेच. ताणें ही कृपा दिला, ताणें ते आशिर्वाद आमकां असो दिल्लो आहा की तुमी आमकां आशिर्वाद दिला, तुमी ताचेर अधिकार घेया म्हणून. हे संवसाराचेर अधिकार चलोवपाक आमकां सांगला. देवान आपल्या हातीन धरूं ना. आनी देवान आपल्या हातीन धरूं ना जाल्यार आमी कित्याक देवाच्या हातीन दिवंक सोदता? होय की ना? सोन कोणाच्या हातीन दवरला? सोन देव चलयता न्हू. संवसार देव चलयता? संवसार देव चलयता? खबर ना? संवसार कोण चलयता? देव चलयता, मनीस चलयता? संवसार कोण चलयता? मनीस. जाल्यार तो अधिकार कित्याक घेयना न्हू? अधिकाराक कित्याक प्रॉब्लेम कडेन उलयता? दीस आनी रात चिंतता चिंतता चिंतता, स्वप्नान बसून चिंतता. चिंतून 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 तुजे सारकें हाल जाता. कित्याक? प्रेज गॉड. चिंतूंक सांगला आमकां? आमी आड चलता देवाचें. चिंतपाचो आमचें काम न्हू. कितेंय जावं, सगळे चिंतनाचे भार जे पडलेले काळ आनी शेवटून मार जेजूचेर. 1 Peter 5:7 म्हणटा, कितें म्हणटा? जितले चेपण्याचे भार आहा, सगळे उस्तेकोचीचे भार काड आनी मार. चिंतपाची गरज ना, कित्याक तो चिंतपाक आमकां वचना. तेजें काम तूं करताय. चिंतूंक तूं चिंतपाचें तुजें काम, चिंतपाचें काम तेजें, आनी चिंतूंक तेणें तुका अधिकार दिला न्हू. 1 Peter 5:7. हय. जें चिंतपाचें काम देवाचें, तेणें आमकां जर वचला, तो जबाबदार आमकां कितें ना जाय. पूण हांव चिंतनांनी बसलो जाल्यार हांव पयलीं जालो. देवाक म्हटलें तूं म्हाजो धोनी आनी सोमी न्हू, संवसार म्हाजो धोनी आनी सोमी. पूण संवसार जे प्रॉब्लेम म्हाका दिता ते म्हाका धोनी कडेन चलयता न्हू. आतां तुवें तेच प्रॉब्लेमाचे धोनी कडेन चलोवपाक जाय ह्या संवसारांत. समजून येता?
समजता? हां प्रेस लॉर्ड जाल्यार सगळ्या टेन्शन गेले भायर कित्याक कोण घेता टेन्शन जो म्हणटा आपूण दिवं आनी आपूण दिवं म्हणून आमी चिंतना आमी घेता देवाचें काम तें चिंतना घेवपाचें तेणें आमकां डिझायन करूंक ना तेणें आमकां धरूचूंक ना चिंतना घेवपाचें आमचें ना तें म्हाजें म्हणून घेतलें तें वचें खंय घेतलें ना हांव चेपयता स्वताक कितें फायदो जें म्हाजें काम न्हू हांव कित्याक करूं आमकां तें काम दिवना चिंतपाचें चिंतनान म्हणपाक आमकां सांगूना चिंतना आमकां म्हटलां काड आनी भायर मार म्हाजें जितकें मारपाचें फुरसत आनी तेणें कितें केलां ते अधिकार घेवन प्रॉब्लमाक आमी सांगपाक जाय मनशाक सांगूंक जाय प्रॉब्लमाक सांगूंक जाय तुजो प्रॉब्लम मनीस हांगा ह्या गडबड सगळ्याचो प्रॉब्लम कोण आसता मनीसूच आसता आतां त्या प्रॉब्लमाक जर भायर मारूंक जाय आनी समज एक मनीस तुज्या फुडल्यान आहा तुका घरचो जावं भायलो जावं आनी हो मनशा वरवीं तुका जायती प्रॉब्लम जाता त्या मनशाक आमी शिराक करपाचें कितें करूंक जाय ह्या प्रॉब्लम समज घरचो जावं भायलो जावं जो मनीस तुज्या आड येयला आनी तुका सारके त्रास जाल्या तेज्या वरवीं आतां कितें करपाक जाय कितें तरी म्हणूंकूच जाय न्हू कितें म्हणूंक जाय तें सारको न्हू दाखय कितें म्हणूंक जाय पेट्रोल म्हाजो चेडो भायर गेला तो येता कितें सांगता तुका बरोच दाखय काय म्हणटलें आनी अशें म्हणटा हय कितें म्हणटा तूं हो देवाचें उतर कितें म्हणटा जाणा तुका सांगता त्या मनशाचो मोग कर जाता मोग करून मोग करूंक जायना कित्याक जायना कित्याक तुका दिसता तुजे आपले एबिलिटीन आपले शक्तीन तूं तेका बक्षिता म्हणून तूं जेन्ना जेजूचो भावार जेजू उठलाच्या भावार त्या भावार्थान तेका बक्षूंक जाय कित्याक आमकांय बक्षोवणें जाय देवा कडल्यान जे बक्षोवणें आमकां दिल्या पळय तें प्रॉब्लम मनीस नासता प्रॉब्लम आसता ते मनशा भितर कोण वावर करता पळय तो जी नॉलेज तेजे कडेन आहा भितर ते नॉलेजी प्रमाणे तो आमकां जो आमचे आड येवन त्रास करता तेजे प्रॉब्लम मनशाचो प्रॉब्लम कळ्ळें मनीस तुजो दुस्मान न्हू दुस्मान दिसती पडना पण तेका उजार करून तुजो आड येता तो दुस्मान तुजो आनी त्या दुस्मानाक शिराप न्हू तेका मारून धांवणूक जाय पण मनशाक न्हू आनी जे मनशाक यूज करता आनी आमकां त्रास हाडटा आतां ते दुस्मानाक कशें आमी धांवप जाय मनशाक जर मोग केलो देवसा जो तूं तुजे भितरले वावर करतालो तो तेका धांवणूक घातलो सगळें कशें देवसाक धांवपाचें तें सगळें करूं जाता पूण मनशाक बक्षीस दिवंक जायना म्हणटा वय की ना सगळें सांग पूण तेणें खूब त्रास केला म्हाका तेका बक्षूंक म्हाका सांगूं नाका हांव केला बक्षीस मोर आसा बक्षीस अशें जालें ना प्रेज द लॉर्ड Hallelujah. One question. Mike, please. One question, Mike, please. Oh no. Okay, Mike. One question. Tell me. Question no. तुझे जीवितान हे भाशेन केन्ना घडला होय अशें घडना कितले फावटी घडला म्हणजे कितें सदांचे काणयो म्हणजे एक मनीस तुका त्रास करता आनी गरीब रावता आनी तूं सोंसून घेयत रावता पूण त्या मनशाक कळना की बाबा तो आपल्याक बक्षीत आहा पूण तेजे तो नीट जायच ना अशें वेगळें घडला तुज्या जिवितान तुका राग येता तेका पळयल्यारूच राग येता येतालोच न्हू पूण तो सगळें काम करता देवाचें उतर आयकता मिसा वयता प्लस मागणें करूंक लायता आपलें मातशें दुयेंत जालें हॅलो ब्रदर म्हाका अशें अशें घडटा मातसो म्हाजे कसो प्रेयर
मातसो म्हाका अटॅक करून जाला पूण आपूण सुदरोन ना तो मनीस ताका आपूण कशें बोगसूपाचें बोगसिल्लें तरी तेंच मागीर कितें करपाचें प्रेज गॉड प्रेज गॉड हे सगळ्याच्या जिवितांत असो सगळ्याक सोयी वता अशें नको एकल्याक आतां फुडलो मनीस सुदरो ना सुदरो तुका तेका बदलपाक तुजे कडेन जायना जाय सद्या तो पयली ते पयल्याक देवाची उतराची चलायची सगळें बरेंपण दाखयलें तो कितें दाखयता भायल्यान इम्पॉर्टंट न्हू ताजें चिंतना कितें आपण सिरियस प्रॉब्लम आहा चिंतना हय सगळ्याक डेंजर म्हणजे तो कितें दाखयता न्हू हय फळाचेर वचना काय चिंतना कसली येयल्या खंयचें वायट वायट चिंतना काळोख संवसारांतल्यान ती चिंतना आसा हय जाल्यार ते काळोखाचो नाश कसो करूंक जाय ह्या मनशाक मोग करून तूं मोग कशें करतलें जायना न्हू मोग केलो सगळें केलें केल्लें पण करीत रावंक ना तो मनीस सुदरना हां तेच तुका आतांच्या आतां गरम गरम खावंक जाय न्हू ना म्हाका गरम गरम खावपा नाका वचून जाली जावं अब्रामाक कितलीं वर्सां जालीं भुरगें जावपाक अब्राहम 25 मागीर आतां समोर तेका तूं बरें तूं पयलें चेंज जाता पळय तेन्ना दुसऱ्यान तुजें लायफस्टायल पळोवन तो चेंज जाता सो तुजी लायफस्टायल कशी आसा बोगसोणाची मोगाची ग्रेस कांय भरलेली आशिर्वादाची पेसावाची सो तुका तुवें पयलें बदलपाक जाय न्हू दुसऱ्याक आपणाक बदलपाक तुका पावर आसा दुसऱ्याक बदलपाक तुका पावर ना होय हांवें बदलपाक ट्राय केली न्हू ना बदलली हाडलेली हांवें जिवितांत पूण तो मनीस धक्को मारप आनी कितें करप बरी खबर कितें म्हणजे देवासा चावला तो चालवता न्हू हय सो तो मनीस प्रॉब्लेम न्हू तुजो दुश्मन कोण ओतमीक हो मनीस प्रॉब्लेम न्हू हो दुश्मन तुजो दुश्मन ओतमीक तो झाडाचा कोण ओतमीक दुश्मन हांवें तो सो मनशाक कितें धरता म्हजे का तूं तेजो मोग कर तूं आनी तेजो मोग करपाक पयलो तुजें काळीज पयलें सारकें काळजांतलें सोत मान पयलीं पुस्तक कितें म्हणटा पळय काळजांतलें सोत मान आनी बिलीव कर हेंच हांवें सर तुजे जिवितांनी भाशेन घडला म्हणजे कितें ते विचारपाचें सगळ्यांच्या जिवितान येतले ब्रदर तुजें जिवितान येवं ना येतात की ना येवंकूच जाय आनी ते येयल्यारूच सारकें कित्याक तेन्नाच कळटा प्रॅक्टीस मेळटा तुका आतां जायतें बरेंपण केलें आनी तुजें बरेंपण तुवें आमकां बरेंपण करूंक जाता क्रिस्त आमच्या जिवितान हांव जर तेका बरेंपण करूंक जाता आमचे कडेन जायना चुकीची सुजवणी घेवं नाका आनी तुजें हांवें नांव पिड्यार केलें ना ब्रदरान अशें केलें तशें केलें तुजें नांव पिड्यार जेजून करून दिवंक ना तो कितें जेजूचें नांव तेंच्यांनी पिड्यार केलें जेजून पिड्यार जालो ना हेजें मिनींग कितें तुका देवसा तुजेर बेजार आहा एका म्हणजे बरी खबर तुजी वाट डबल सारकी आहा चालू दवर देवीच्या मोगान चालू दवर ती वाट दवरल्या कितें देवसा चावला ह्या सारकें आहा सारकें आहा बायबल रीड करी 100 पावट सो पासय मारो कितें झाडान घालो धक्को मारो तुका तें दिसती पडटा हा तुका तें दिसती पडटा धक्को मारले लागणार तो फेल जाले तूं ना पण भावार्थ आत्मीक माझं आनीक वाडटा जाणून सो तू आत्मो तो कुडी धक्को मारला कोणीच धक्को मारला सो कुडी धक्को मारल्यार तुका कसलें हें करपाचें वयल्यान आर्गां तिका म्हाजें माकडें तेका घासलें न्हू हांव माकलेलें आहा म्हाजो अभिषेक जाल्लो आहा हो अभिषेक तेका घासला व्हेरी गुड होय हो भावार्थ तेका आहा तेका आसा तुका पळय तूं तेजें पळोवं नाका ना तेका कितें भावार्थ आहा आपूण तेका तेंकलें आपूण ते कोणी मेवली अशें तेजो भावार्थ जाल्यार तूं हें सारकें तो सोदता सुटका आनी कोण सुटका दिवंक शकता देवान जे कोणाक अभिषेक केला आत्मो येयला पळय तो आत्मो येयला आनी आतां गोरीब जे आहा तेका सुटका दिवपाक
सो तुझे कडेन उतर दिला तेका सुटका दिवपाक तुका अधिकार दिला की ना? देवाचो आत्मा तुजेर आसा, तुका अभिषेक केला आणि आता गरीबाक वचून बरी खबर सांग आनी सुटका दी. सो तेका बरी खबर सांगितलं तुका कितेंय दिवं, तूं बरी खबर सांग. तूं नको मारलो, प्रेज गॉड, माझे अनॉइंटिंग तेका घासले, बरो अभ्यास जाले. प्रेज जीसस. माझी मागणी ना ना, माझी मागणी तेका लागल्या, माझे अनॉइंटिंग तिथे पास झाला. थँक्यू जीसस. आणि आशीर्वाद झाला. हो हांव वायट नदरेन पळयना, पण हो माझो मोगाचो, हो माझो भाव, हो माझो सारको बेसावान भरलेलो. देवान एका सारके बेसावान भरला, एका कांयच म्हणना आनी सारको देवाचो लेबर एका येवन देवाचे उतर दिता आनी देवाच्या उतरान हो एका सुटका मेळटा. असली तुजी उतरां भायर सरता तेन्ना आतां म्हाजी उतरां आय एम आउट ऑफ दॅट, हांव रिणांतलो मेकळो जालो, हें जालो म्हटलें, ते प्रमाणे जालें की ना? हांव समज हांव मेकळो जालो म्हटलें, मोल चेंज जालें, हांव दिना, म्हाका मेळटलें? तूं फक्त इतलें म्हणल्यार जायना, हांव मेकळो जालें म्हणून. कोणी दिवपाक जाय कितें मोग. हांगा पयशे दिले हांवें, तुका मोगाची गरज, मोग दी. बरेपणाची गरज, बरेपण दी. पण तो सांगतो तसं इझिली जायना म्हणून तू आपल्या एबिलिटी, 5 सेन्साची एबिलिटी तू घेऊ नका, भावार्थाची एबिलिटी घे. सोपें. इझिली जायना, कोण म्हणटा जायना म्हणून जाता म्हणून सांगता, जायना, कोणाक जायना. तुजे 5 सेन्स तुजे कडेन उलयता पळय, तेजे प्रमाणे चलता जाल्यार तूं जायचेंच ना. तुका सांगता एक. सो तूं 5 सेन्स सोडून भावार्थाचो सेन्स घेताय आनी हो भावार्थाचो आत्मो घेवन तेका बक्षिताय. भावार्थान देवान तुका बक्षूंक ना? तुका फावो आहा हे बक्षोने? तुका फावो आहा इतले बरें तूं? तुका बक्षिला की ना? तसोच तेकाय तूं बक्षोन दिवपाक जाय. तेकाय फावो ना, तूंय बक्षूंक जाय. बक्षून आमकां खाली बक्षिले आनी मोग करून आमचो जो देव आमकां फावो ना, जेजू खाली हे करूं ना, बेश्टे तेकोवंक ना. जेजू भितर कोणी थापतायलो, जेजू काडले सगळे हे आखी कूड घायांनी पडले, खिळे मारले. आतां कितें जेजू म्हणूंक जाय? शी मनशाचे शिराक पडत रे, कितले कश्ट दिता ते असले मारप रे. हांव देव तुका खबर ना. तुका कितें सांगता हांव? तुका कोणे चूक केलें इतलें जालें, तुका जेजू कितलें केलें तरी कुर्सार सांगता कितें? सुरगीचे बाबा बोगस न्ही, तांकां नको एक करता अशें करून कितें देवसाल्याचेर एक थाप उडयले. अशें म्हणटा फुडें कितें? आमकां बक्षिले, पातकाक बक्षूंक ना. आमचो मोग केलो पण पातकाचो मोग करिना. आमी तेजे आड वयताले, आमी पातकाचे मोग करता. आमी तेजो मोग करताले, पातकाचे आड वयता. हॅलो, समजता? प्रेज गॉड. थँक्यू जीसस. सो आमकां जर पातकाक एक थापट दिवंक जाय कशें करूंक जाय? मनशाचो मोग कसो पळोवन जेजू जर हुमकळटा आनी आमकां बॉक्सराचेर उलयता आनी तुका फक्त डॅश मारून वयता. प्रेज गॉड. आनी इतलें सोंपें ना म्हणटा, तेका सोंपें का जालें? की तेजी कूड तेका काय सारकें मनीसूच म्हणून दिसूना. इतलें तेका खाड भायर ओडले तेजे, सगळे भायर येयले. काट्याचो मुकुट, काटे भितर वचोन सगळे भायर, झोयो भायर सगळे तितले मारले. तेणें कितें म्हटलें? शिराक घातलें, केन्ना बक्षिना म्हणलें? पुरो न्हू. जर तो इतले गोश्टावलो आमच्या पासत, आमकां बक्षणी दिवपाक आनी आमकां बक्षणी दिले, आमकां कोणाकूय बक्षणी दिवपाक आतां मुश्कील आहा? आहा मुश्कील? आपल्याच तोंडान म्हटलें ना ब्रदर,
मुश्किल कोणाक त्रास मोग करपाक भोगसोवपाक आयकताय दुसऱ्यांक मोग करून जे कोण तुझे आड येता ताका मोग करून भोगसून मोग करपाक त्रास जाता अवघड इजी न्हू प्रेज गॉड आवाज येना केलें न्हू ते माईक ना न्हू प्रेज गॉड हालेलुया आमी हे सगळे करेक्शन करिना पण माझे जिवीत कशें दिसोन वयता ते पळयता पण जे पयले करपाक जाय हांवें ते करिना म्हाका अधिकार दिला मोग करपाक मनशाचे अधिकार चलोवपाक न्हू हय आमी बूक करता पूण घरा कडेन वचून दुकान बॉक्सान दिले आमकां बॉक्सूच सोदता हे हात काडून गेले ते कितें मायका सांग सगळे आयकून प्रेज गॉड सांग प्रेज गॉड ब्रदर जायती वर्सां जाली एक मनीस बॉक्सान दिला हांव घरा कडेन गेले ते घरा कडेन वचून जाल्यार सगळीं बरी करता पूण परत पयतरी मागीर रागार जाता जाप करना कांय ना मागीर कसले एक परब येता तेन्ना वचून आमचे हात भोगता दीश भोगता ती बसून तयार ना जाल्यार कशें करता आता ती मातशें लागीं आतां तेंचे बॉक्सान तुका पडना हांवें बक्षिले काळजानसान काजन बक्षिले होय. का बा ते तो तेंगे हिशोब तेजो अकाउंट करपाक तुका सांगला देवान तेजो अकाउंट देवा कडेन तुवें केलें न्हू तेंच कळना जाय आतां. पळय तुजे अकाउंट तुजे आपले क्रेडीट जालें तुका अकाउंट तूं साफ आयलो बरोबर तुजें आतां कितें मागणें कसलें सर्गीचे बापा एक रायट वावरावडी तुजे उतराक जो अभिषेक केलो जो पयतो येयला तेका तुवें धाडून ह्या गरिबांक सुटका दिला कसलें आवाटाचें सो गरीब कोण तेजे कडेन उतरां ना तो गरीब पळय की ना जो तेजे कडेन उतराची समज येयली तो गरीब मनीस उरतलो डबल मोबायल करतलो पूण सगळे केरला वयता मांड्रास वयता सगळे गेले म्हणून स्वत आसा आतां आमकां कितले व्हडे आमी गेल्यात आमकां स्वत गावल्या ना पण हे आतां स्वत शिकता म्हणून आमकां स्वत गावता न्हू आनी स्वता म्हणल्यार माणशी चलता ना सगळे हुंय गेले म्हणून स्वत आतां जी सीआर मिनिस्ट्री येता सगळे स्वत गावता बाकीचे कितले मिनिस्टर स्वत गावना बाकी लोकांक दिसता कितें ब्रदर तूं हात लाय ना तूं मागणें कर आमकां दिसता हां हो अभिषेकान बोललो हो मागणें करतो म्हाजें काम जाता ना आमकां शिकवण जाय अधिकार दिवपाक घेतले आनी अधिकार घेवन देवसाराचेर आमकां तेजे ताळण्याचेर तेजे आहा तितले त्रास पिडेचेर अधिकार घेवचे जाग्यार म्हाका अधिकार घे म्हणल्यार कितले म्हूण घेतले म्हणून आमी कितें करता सगळ्यांक उतर कितें म्हणटा हे प्रगट कर गरिबांक जुल्मांक सांपडल्यांक बेऱ्यांक आनी कुड्ड्यांक कोण ते कान आसून आयकना दोळे आसून आतां तूं म्हणटा पळय सगळे गेले पण दोळे ना कानी ना हँडिकॅप बाकी पूण न्ही थोडी न्ही देवाचें उतर आयकता मानून घेता आनी तेका देव जायते बरेपणान उरता कळ्ळें न्ही ब्रदर तेन्ना बॉक्सांनी बीन दिवपाक इजी जाता कित्याक म्हज्या उद्देश हांव सांगता एक वायट विशेश म्हणून हांव एक कितें कारणाक लागून हांव एक भयणीकडेन उलय नासलें आनी आतां तूं उलोवंक सांगता तशें हें मेल्यार पासून हें मुगे मांव तें बुरशिपाना मेल्यार पासून तें बुरशिपाना म्हणटालें आनी तें तोंड तेका तेका सामको बदलो दिवंक सोदतालें ब्रदर आमकां बदलो सोडचें ना टायम सोडपा ना एकटीच करपा जाय तेणे भरपूर केला म्हणून हांसता पळय पार्टनरशिप तेका मॅसेजान मागीर ब्रदर म्हाका केरला धाडलें केरला गेल्यार देव थिंगा आमी केरला गेल्यार देव मेळटा हिंगा गोंयान देव ना केरलाक वचपाक जाय डान्स मारपाक फुगड्यो घालपाक अशें म्हणून हांवें म्हणलें ब्रदर आनी जेन्ना केरला गेलें केरला वयतली देवाचें उतर आयकता न्हू ब्रदर अरे कशें बॉक्सांना घेवन गाय ती बॉक्सांना वयली सिस्टर सांगताली तेन्ना म्हाका सारको कळकळ येना पडलें सकल जेजू म्हणजे आतांच आमकां पयलीं बक्षिसां काळजान बॉक्सांनी दिता म्हणजे जिता जायते प्रश्न आसले ब्रदर
सुद्धा वेळ जायना जाल्यार परत दुयेंत पडटालें आनी जेन्ना तें भोवसण हांवें ती बरी न्हिली म्हाका एक्सपिरियन्स जालो आनी फकत तोंडूच फुटलो रे म्हजें तेन्ना हांवें मानून घेयलें हें आतां म्हाका कित्याक घडटा तोंडूच म्हजो फुटलें कित्याक तोंडानूच हांव सगळीं उलयतालें की तुमी गोश्ट सोदना खरें तेन्ना म्हाका एक्सिडेंट जालो तेन्ना पडोन येयलें हें कितें जालें तें म्हज्या फुड्यान लागून जालां आनी देवान म्हाका दुनिया एक भुरगीं आयज हांव सांगून भोगशिता आनी तेन्ना काळज आसून ती भुरगीं भोगशी तेन्ना म्हज्या जिवितांत बरेंपण येयली खूब म्हाका लागीं खूब म्हाका मुगे जायते पयस त्रास सगळे म्हज्या ब्रेन जाले आनी तेन्ना म्हाका कितें मनशाक भोवसण बी विजीट जाता राग येयना हांव रोखडें भोगशिता कोणाक कितेंय म्हणलें जाल्यार तेन्ना म्हाका कितलेंय म्हणून ती देवाचें चड नांव बरी तेका लागून म्हाका भोवसण बी जाल्यार एकलो विजीट जाता आनी देवाचें उतर हांव तेंका सांगता हे भाशेन म्हज्या जिवितांत घडलें जाल्यार तुमकांय कळना प्रेज गॉड सो आता सोपें न्हू भोगशिवपाक भावार्थान भोगशिवपाक सोपें आपले एबिलिटी जायना म्हाका भोगशी मनशाक भोगशी जे कोण म्हाका त्रास केला जे कितें आयज निसर्गान पडलें ह्या मनशा खातीर आमी ताका जबाबदार पूण काल शिकता न्हू जिवीत आनी मरण म्हाजेर सो दुसरो कोण जबाबदार आसा आई जिवीत आनी मरण देवाच्या हातीन न्हू जिवीत आनी मरण देवाच्या हातीन आहा जिवीत आनी मरण कोणाच्या हातीन आहा देवाच्या हातीन न्हू कितें जिवीत आनी मरण कोणाच्या हातीन आहा आयकोना तुवें उतर केलें आयकोना पयलें हाडलेलें जिवीत आनी मरण जिवीत आनी मरण तुझे जिवीत तुझे मरण कोणाच्या हातीन देवाचाराच्या हातीन आहा देवाच्या हातीन आहा लोकांच्या हातीन आहा तुझ्या हातीन आहा कोणाच्या हातीन आहा देवाच्या हातीन प्रेज गॉड होय चुकीची समज असल्यारूच आमकां हय सो आमी जो देवाच्या हातीन आहा म्हणीत जाल्यार जे कितें वायट घडटा आमच्या जिवितांत मरणा भाशेन देव सगळो जबाबदारी तो क्रिमिनल जालो देव क्रिमिनल जाल्यार म्हाजें जिवीत तेजो मरण देवाच्या हातीन आहा आनी जें मरण जिवीत मेळना मरणूच मेळटा त्रास म्हणल्यार आमचें मरणूच आनी जें कितें वायट घडटा म्हाज्या जिवितांत जाल्यार देव जबाबदार देव क्रिमिनल जालो तुज्या वायटाचो जबाबदार तो जालो न्हू तुका वायट घडटा पळय जबाबदार कोण जालो तुज्या जिवितांत मरण देवाच्या हातीन आहा जाल्यार तुका जो वायट घडटा तो कोण जबाबदार देव सो तो क्रिमिनल जालो जाल्यार सगळे कोण लोक क्रिमिनल देवूच जालो अशें देव क्रिमिनल कितें म्हणटा हा कितें म्हणटा तशें जावंक शकना न्हू सो खंय प्रॉब्लम थंय न्हू हांगाची समज सो म्हाजी समज सारकी ना म्हाजी जाणवाय चुकीची आसा जर तूं जर पवित्र पुस्तक वाचता तूं स्क्रिप्चर सांगता तुजें जिवीत आनी तुजें मरण ना देवाच्या हातीन आहा ना दुसऱ्याच्या हातीन आहा ना देवसानाच्या हातीन आहा ना शेजाऱ्याच्या हातीन आहा ना गोवाच्या हातीन आहा भुरग्यांच्या हातीन आहा आमचें जिवीत आनी आमचें मरण आमचे जिबेंतल्यान जीव उतरां भायर सरल्यात तेजेच प्रमाणे मेवता अशें प्रॉब्स 18:21 सांगता अशें देव उलयता आमकां बायगो तुजें जिवीत आनी तुजें मरण म्हाज्या हातीन धरूंक जाय हांवें तुका दिला हे संवसार चलोवपाक तुका दिला जाल्यार जिवीत आनी मरण तुका दिवपाक जाय सो तुज्या हातीन जिवीत जाय मरण जाय तें आनी आमी कोणाक दिसलेले लोकांक ब्लेम करताले जिवीत म्हाजें आयज कितें हांव कोश्टावता हेजे खातीर तेजे खातीर म्हूण लोकांक ब्लेम करता म्हाजें आयज दिसता म्हाजें मरण जें जाता पळय तो लोकां खातीर जाता म्हणून पळय की ना दुसऱ्याक जबाबदार धरतले की ना पण पवित्र पुस्तक देव कितें म्हणटा पवित्र पुस्तका वयल्यान आमकां सांगता
स्वतःचे जीवित आणि मरण आपल्या जिबेर कितें उलयताय पळय डेली तशेंच जेजून त्या आंजीर झाडाक श्राप दिले तेका मारून उडयले आमी श्राप कोणाक दिवंक लागला मनशाक आमी तेका श्राप दिले जाल्यार म्हाका श्राप दिले कित्याक हांवें उतर म्हणजे बी हांवें कितें बी रोयला कोणाच्या जिवितांत तेच म्हाका मेळटलें आयचे घडटा म्हाका ते म्हाज्या उतरां पळोवनूच म्हाका घडना हांवें जी बी रोयल्ली ती बी म्हाका पीक घेवन येता तिची फळां हांव खाता आयज जी उतरां हांवें उडयल्ली पळय फाटीं ती उतरां वयता रायट सिजनान आमकां पीक घेवन येता म्हणून ही उतरां आमी कॅन्सल करपाची खंयची मरणाची आनी मरणाची उतरां खंयची जें कितें तुका दिसता पळय तें जें कितें दिसता तूं उलयताय पळय तें तुका मरण करता तुका दिसता हो मनीस म्हजो आड आहा पळय हो तो कल्पीत हो तो सारको हांवें चिंतप म्हणल्यार चुकीचें कित्याक तुजें जिवीत आनी मरण दुसऱ्याच्या जिबेर नाच प्रेज गॉड समजता आतां दुसऱ्याक आमी ब्लेम करया तेणें आयज म्हाका वायट केलें म्हणून म्हाजें वायट जालें म्हणया तुजें वायट करपाक कोणा कडेन सांगितलें तुजें वायट तूच करून घेता जी उतरां तुका दिसती पडटा पळय तशें उलयता म्हणून तुकाच तुजें वायट करून घेताय प्रेज गॉड सो दुसऱ्याक जबाबदार आमी थारावूंक जायना आतां कित्याक म्हाजें जिवीत आनी मरण सारकें स्पश्ट सांगलां सारकें क्लियरिटीन सांगलां म्हाजें जिबेर आसा जिबेंतल्यान जी उतरां भायर सरता पळय ताचेर एक म्हाका आनी कोणाक दिसता आमचो फुडार देवाच्या हातीन आसा आत्मविचार आमचो फुडार देवाच्या हातीन आसा कोणाक दिसता कोणाक दिसता आमचो फुडार कोणाच्या हातीन आसा पळय गाय आमचो फुडार कोणाच्या हातीन आहा सो म्हाजो फुडार आमकां कितें दिसता तो चड लाकी आहा म्हाका लक ना म्हणटा की ना देवान आमकां लक कांय दिवंक ना आमी सगळें लक म्हणजे कितें तें देवान दिला आशिर्वाद लक न्हू बाय डिफॉल्ट बाय चान्स न्हू आमी मिस्टेकीन संवसारान येवंक ना आमकां धाडला आमकां मुद्दम धाडला ह्या संवसारान आमी जैतिवून जिवंक तेजे वांगडा सदां वांगडा रावपाक आमी मिस्टेकीन पावूंक ना म्हणून आमकां एक कश्ट त्रास पिडा सोंसपाक मिस्टेकीन येवंक ना आमकां देवान पर्पजली धाडलेलें आहा की आमी ताजे भावार्थान वाडून ह्या संवसारान स्वर्गीय कशें आसा पळय तशें संवसारान स्वर्ग तयार करपाक आनी ताजे उपरांत घडटा तेणें मरणाकूच मारून जितो जालो सो आमचें मरण कांय करूं शकना ताजे वांगडा आमी मरणाक जिवोन जाले तेजे वांगडा पूण जेजून हें सगळें केलें जेजून तेजे वरवींच आमी जैतिवंत जाला समजता आनी कोणूच ना म्हणून तुजेच ओटाचेर तुजेच जिबेर जी उतरां भायर सरता तें तुजें एक तर जिवीत थारायता नाल्यार मरण देवान बरयल्ले उतरां प्रमाणे जर हांव उलयतां म्हाका जिवीत मेळटा तेका आमी शिकता न्हू म्हाजी कूड जावन आसा जेजू क्रिस्ताची कूड शैतानाक दुयेंसां किडे रोगां रागां चामटेपणां गिमटेपणां म्हाजे वयर असलोच अधिकार ना हांवें हुकूम घेतले की ना असो हुकूम घेवपाक सांगला की ना हांव सांगता म्हाका सांगूंक जाय हे सगळें म्हाका सांगपाक आमकां हे सगळें भासावणी दिला हे प्रॉमिसी दिला हो कायदो तूं उलयता तशें जावंकूच जाय हे कायदो चुकपाक ना पूण तुवें म्हणून सोद मानपाक जाय सो आमी दुसऱ्याक जबाबदार दवरया म्हाज्या दिसवण्याचेर दुसऱ्याक जबाबदार घेवया माझा आई वाईट फुडार घडला म्हणून दुसरो जबाबदार आहा हांवें केन्ना पाप केल्लें म्हणून म्हाका तें पाप म्हाका आयज भोगचें पडटा म्हणून हें जालां जाय जाल्यार हें दिसता न्हू खंयच्या जल्मांत तरी पाप केला म्हणून आयज म्हाका हें दिसपाचें पडटा हें दिसता न्हू होय की ना तशें कांय नासता आमकां पापकाचेर आमकां सगळें भोगसणें आसा जेजू हेजे वरवीं हेजें नांव सगळे
वाईट नाव हे संवसारात तेजे नावा परस व्हडलें नाव म्हणजे जेजू. हे नावा वयर खंयचीच नांवां ना आनी कोणाक खुशी आमी सांग. हे नावा वयर खंयचीच आनी नांवां ना. ह्या संवसारात जेजू म्हणा फुडें देव सगळं करता, प्रॉब्लेम करता आनी सगळं वायट हालत करता. ह्या नांवान दुसरी खंयची नांवां घे. देव सांगता वेरी गुड, कितें कर हांव वचना. प्रेज गॉड, हालेलुया. टायम जालो. ओके, भूक लागला आसतली न्हू? लागूंक ना? आई भूक लागूंक ना? अरे वा. प्रेज गॉड. ब्रदर भूक लागूंक ना? भूक लागला न्हू? ओळे सांगता. प्रेज गॉड. कोण सगळ्यांक भूक लागना. कित्याक कुडीचें जेवण न्हू, स्वताचें जेवण जेयत आमी. ओतमीक जेवण म्हणजे हांव ओतमो. काल शिकल्या न्हू? हांव ओतमो जाल्यार तेका जेवण आमी आतां दिता जाल्यार तो पळय इवन कुडीक भलायकीक उरता. सोल आमचो, मन आमचें स्ट्रॉंग जाता. प्रेज गॉड. मागीर येतले न्हू? अरे वा. राती सांगत आसता तुमच्या वांगडा? प्रेज गॉड. तुका सोजमण येयले कळटा न्हू? सो आमी दुसऱ्यांक जबाबदार दवरपाक जायना. आमकां एकूच करूंक जाता, बोगसोणे दिवं. आनी बोगसोणे दिवन तो दोळे फुडें तेका आशिर्वाद घालप. सो जेजून हे सर्वेस्पराक एक नांव दिला जेजू म्हणून. हे नांवानूच सगळे वायट, सगळे आहा कितें मेळे वतले, जे कितें दुयेंस पिडा ते सगळें कडकडटा जेजूच्या नांवान. तुका ते सगळे प्रॉब्लेम कडकडले जाय? तुका जाय? सगळे प्रॉब्लेम तुजे फुड्यान कडकडले जाय की ना? हांव तूं कडकडून रावतलें? कितें जाल्यार तुवें अधिकार घेवचे पडले. तुवें सांगचें पडलें जे प्रॉब्लेम येता पळय, प्रॉब्लेम तूं फुडें म्हाका दोंगरा भाशेन दिसत पूण तुका म्हाजेर अधिकार ना. म्हाका अधिकार आहा तुजेर. इतले दीस तुवें म्हाजेर हुकूम चलयला, आतां हांव तुजेर हुकूम चलयता. आनी हांव मरण दिता तें उतर उलोवचेंच ना. बरयल्लें उतरां जेजून बरयल्लें, जेजू म्हणजे उतर, हे उतरां म्हाज्या जिबेंतल्यान रात दीस काडटलें, रात दीस उलयतलें. म्हाका दोळ्यांनी दिसो, कानांनी कितें आयको, पूण हांव हेंच आयकतलें आनी हेंच पळयतलें जें बरयल्लें आहा तें. जेजून बरोवन दवरलां आमचें पासत, तेंच हांव सोत मानतलें आनी तेंच उलयतलें आनी सोत मानतलें. प्रेज गॉड. हालेलुया. थँक यू जीसस. भूक लागला? हय, भूक लागला म्हणटा. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. खंय पावले पळय. चलप चालू केलें. एंजल काम करता. थँक यू जीसस. समजता तूं डेली प्रॅक्टीस करीत न्हू, तूं कशी सोल्जर जातलें, आख्खे घराबो साल्वार जातलो. सगळ्यांक तुजे ओरव्यान कितेंय जावं तूं सारकें संतोष भोग सारकें खुशालकायेन जिवीत जियेता. आनी चिंतनाचें जिवीत सोंपलें की चिंतना तुजी न्हू ती, तिची तुजी, तेजेर सुख. म्हाजें कितें जें देवान म्हाका सांगलां जेजू वरवीं, म्हाका बरें तें बरें कितें आहा तें हाडून दिल्लें आहा. फक्त उलोवपाक जाय, कोण आतां उलोवपाक शिकपाक जाय. इतलेंच अधिकार घेवंक जाय हे संवसाराचेर आनी मनशाक मोग करूंक जाय. मोगसोणें दिवन मोग करपाक जाय. केदें वायट केला जाय, तो वायट दुश्मन तो न्हू, दिसता तो दुश्मन न्हू, दिसना पळय तो. दिसता तो दुश्मन जाल्यार आमकां उतराची गरजूच ना. ही उतरां पळय हत्यार, टूल्स स्वर्गीच्या राजाचे. हे सदांच स्वर्गान वस्ती करता म्हणून देवासारे शाणपण सांगता. हे उतर स्वर्गान वस्ती करता म्हणून वायट कांय ना थंय, स्वर्ग म्हणटा. ते स्वर्गान जे आसा पळय हे उतरां हे संवसारान आमकां घेयना फुडें, काळजान रोयना फुडें, हांगासर कोण मेस करपाक 4 फावटी चिंतचें पडटलें.
प्रेज गॉड. स्वर्गीन ही उतरां हा म्हणून तो स्वर्ग म्हणटा. आता ह्या संवसारान ही उतरां आमकां धाडून दिला आनी ह्या उतरान आमकां स्वर्ग तयार करपाक जाय आमच्या जिवितांत. हालेलुया. सो जिवितांनी मरण म्हाजे जिवेर दिल्या जाल्यार जिवेर म्हाजी खंयची उतरां डेली कितें म्हाका कितें दिसता तें उलयलें हांव मरण तयार करता. वायट फुडार तयार करता. म्हाजो फुडार सारको काळोख तयार करता. उजवाडीत म्हाजो फुडार म्हाका जाय जाल्यार शुअर जें म्हाका दिसनासलें हांव रिणांतल्यान मेकळो जाला म्हणून म्हाका दिसलें मागीर उतर सांगलें तशेंच केलें म्हणून. तशेंच तुकाय जे कितें त्रास पडटले तुका मेकळें जावपाक जाय जाल्यार हांव देवाच्या मोगान उरला. म्हाका म्हाजेर देवाचो आशिर्वाद म्हाजो अभिशेक केला. म्हाका सगळ्या वाटांतल्यान सुटका दिला. म्हाका सोडून फावो जाला. हांव सगळ्यांक आशिर्वादीत जातलें. सगळ्यांक हांव आतां आशिर्वाद घालतलें. प्रेज गॉड. आमकां आशिर्वाद घालपाक हात दिला. शिराप सोडपाक देव सराक सांगता. कित्याक तो दिश्टी पडना तेका शिराप कशें सांगतलें देवाचें उतर घे. हें उतर जें तूं उलयता पळय दिश्टी पडना पूण आयकूंक येता कितें देव सर दिश्टी पडना पूण ताजी उतरां दुसऱ्या कोणाक उरवेना कोणाक ही उतरां म्हाका दुखयता. देवाचें उतर दुखयता ना. तुका दुखयता ती उतरां कोणा कडल्यान येयल्या काळोखाच्या राज्याचेर. त्या राज्याची उतर तुजी न्हू. कित्याक तूं त्या राज्याची नाय. तूं स्वर्गी राज्याचे हाय जाल्यार म्हणून तुका स्वर्गी राज्याचे तुजें देणें तुका कितें हांव दिलें न्हू. तुका हथियार दिला स्वर्गी राज्याचे तुका डिफेंड करपाक सारवार करपाक प्रोटेक्ट करपाक तुका सगळें दिल्लें. आनी वयल्यान आज मोडवे दिल्ल्या. हें उतर सांगना फुडें आज मोडवे वयता आनी फिक्स करता कितें कितें प्रॉब्लेम चल्ले पळय तें. हें उतर आज मोडव्याक हें उतर देवाचें उतरां. हें उतराक आज मोडवे वळखता. आमी जर भिरांत उलयता जाल्यार आज मोडवे वळखना. भिरांत ते वायट वळखता. तें घेवन चल्ले ते वायट हें आनी तुका भिरांत तीन प्रमाणे तुका आनी त्रास करून येतले. सो देवाची उतरां जाता ते दिश्टी पडना. उलय एक हथियार देव सराक जो दिश्टी पडना पळय तेका दिश्टी पडना तो पूण देवाच्या आड उलयता. देवाच्या आड काम करता तो. आमकां जाय तो वाटी फटयता तो असो म्हणून सिंगा काडून येयना. नरकासूर पयला न्हू. पयला नरकासूर आई नरकासूर पयले गेले पयला कशें कशें तेका दात कशें काडलेले आसता पयला न्हू. असो म्हणून तो तेका राकोस म्हणटा न्हू. तसो ना येयना तो. सिंगा बिंगा भायर काडून येयना. तो लो येता. बायगो जाणाय तूं वो कितें कितें म्हणटा तुजे बद्दल आनी तेका सांगता वचोन तें कितें म्हणटा न्हू तुजे बद्दल तुजे भितर झगडी लायता. तेका तुज्या आड काडटा आनी तुका तेज्या आड. तूं कोणाचो फ्रेंड न्हू. कोणाचो इश्ट न्हू. तुजेय नाश करूं सोदता तेजेय नाश करूं सोदता. तें जाल्लें सर आमकां ती एक बरी जिवीत जाय. बरो फुडार जाय. कुटुंबान सगळ्यांक बरेपण जाय की ना. अशें जाय म्हणून हांव आदी कितें करता जाणाय बाबा कडेन बी वयता. बाबा जावं ते मुस्लीम बाबा ते आनी कोण देव येता ते घरा कडेन व्हरताले वयता. म्हाकाय खबर ना. गेला ते नाही हांव गेला पूण तारण गेलो वयले उलटे डबल प्रॉब्लेम. रोखडे झगडी जातली शेजाऱ्या कडेन. आतां झगडी सो लागीं प्रॉब्लेमच येयना. चल रे प्रॉब्लेम आतां कोण रे तुका खबर भुरगीं तूं चल भायर केदें घेवन ते डायरेक्ट म्हाका अधिकार दिला बाबा चल खंय रॉंग चेपन मरतना आमचे कडेन चल भायर चल अशें म्हणटा कितें जाता प्रॉब्लेम पळोवपूच जाय. तूं जर यो रे बाबा पोता करी जाल्यार येतलो. हय हय म्हणटल्यार येतलो आनी तुकाय त्रास करतलो आनी घरांतल्याकूय त्रास करतलो. सुजोवणी येता की ना. आतां आमी चिंतना बदलपाक जाय. चिंतना कशी बदलता देवाची उतरां घेवन. प्रेज गॉड. हालेलुया.
बरोवया मातशें आहात काय काय हांव मागीर बरोवया बरोबर थँक्यू पेन आणि बुक घ्या प्रेस गॉड रेडी आमकां आमची उतराच्या जाग्यार आमकां आमी आम्ही पहिले आमी आमचे उतराच्या जाग्यार जेजूचे उतराक आमी आमचे उतराचे जाग्यार जेजूचे उतराक रिप्लेस केले जाल्यार रिप्लेस केले म्हणटा बदलले जाल्यार आमी आमचे उतराचे जाग्यार जेजूची उतरां जेजूची उतरां बदलता आमी आमच्या उतराच्या जाग्यार जेजूची उतरां बदलता व जेजूच्या उतराक चोरयता तेन्ना तेन्नाच आमी देवाचे चिंतना तेन्नाच आमी देवाची चिंतना तेन्नाच देवाची चिंतना तयार जाता आमचे चिंतनाच्या जाग्यार तेन्नाच देवाची चिंतना तयार जाता आमच्या चिंतनाचे जाग्यार आमच्या चिंतनाच्या जाग्यार आणि मागीर आमी अनुभवतली मागीर आमी एक्सपिरियन्स कितें जातलें एक्सपिरियन्स म्हणजे कितें मागीर आमी अनुभवतली कितें मागीर आमी अनुभवतली मागीर आमी अनुभवतली स्वयंभावडते जिवीत मागीर आमी अनुभवतली स्वयंभावडते जिवीत स्वयंभावडते जिवीत मागीर आमी अनुभवतली स्वयंभावडते जिवीत मागीर आमी अनुभवतली स्वयंभावडते जिवीत हेच आमी
दीस आनी रात हेच आमी दीस आनी रात तोंडांतल्यान नियाळटली. हेच आमी दीस आनी रात तोंडांतल्यान नियाळपाक जाय. हेच आमी दीस आनी रात तोंडांतल्यान नियाळपाक जाय. हेच आमी दीस आनी रात तोंडांतल्यान नियाळपाक जाय. रिपिटीव म्हणजे नियाळपाक जाय, परते आनी परते म्हणपाक जाय. रायट? तोंडांतल्यान म्हणपाक जाय परते आनी परते आनी परते. कित्याक चिंतना आतां देवाची उतर घेतल्यात ती आमच्या उतरां, आमची जी उलोवपाची उतरां आसा तेजे जाग्यार जेजूची उतरां आमी बदलता आनी ह्या उतरान आमी आतां चिंतना बदलता. आतां चिंतना कोणाची? आमची चिंतना सोडून देवाची चिंतना प्रमाणे येता. आतां ही चिंतना येयल्या आतां दीस आनी रात आमी देवाच्या उतराचेर चिंतना बदलला ते उतरा प्रमाणे आतां आमी नियाळ करता. रात आनी दीस तोंडांतल्यान म्हणीत आसा. कितें म्हणटा? हांव जसो म्हणटालो आय एम आउट ऑफ डेथ मागीर हांव रिणांतल्यान मेकळो जाला, म्हाका गरीबसाणींतल्यान शिरापांतल्यान सोडयला, म्हाका मरणांतल्यान शिरापांतल्यान सोडयला, अशें म्हाका सगळे आंज्या पांज्याच्या शिरापांतल्यान सोडयला, म्हाका ग्रेस कांय बोल्ला. हे सगळे म्हणटालो. कितें? दीस आनी रात म्हणटालो. बूक कोण म्हणटालो आनी हो येयलो हांव बाहेर घालो. मागीर बुकाची सायडीक उडयली हांव बाहेर म्हणून लागलो. हय मागीर बाहेर घालो आनी बाहेर करून म्हणजे बुकाची गरज पडटा बाहेर म्हणून गेलो. दिसनान आतांय आमकां आतां सोडपाचें ना. दिसान तें म्हणूंकूच जाय. हेंच दोन दिसांनी तोंड आसपाक जाय. प्रेज गॉड. समजलें? प्रेज गॉड. आनी सेकंड सेंटेन्स, दुसरें सेंटेन्स. अशेंच आमी देवाचें उतर, देवान दिलेलें उतर, अशें आमी देवान दिलेलें उतर देवान दिलेलें उतर. कोण तो उतर? जेजू न्हू. देवान दिलेलें उतर ब्रॅकेटान घाल जेजू. अशें आमी देवान दिलेलें उतर आतां हांवें कितें केलें? दीस आनी रात उलयलो म्हणून जालें. आतां म्हाका वेव्हारान घालूंक जाय. प्रॅक्टीस करूंक जाय की ना? आतां को प्रॅक्टीस करतलो हांव? दी आनी तुका मेळटलें म्हणटा. तुका कितें जाय? प्रॉब्लम हांव कितें जाय म्हाका. सो म्हाका जर जाय दिल्यारूच म्हाका मेळटलो. सो म्हाका प्रॅक्टिसान म्हाका वेव्हारान घालचें पडलें न्हू. सो जर हांव प्रॅक्टीस करिना जाल्यार जाता म्हाका? सो प्रॅक्टीस म्हणटा कितें करचें पडटा? प्रॅक्टीस म्हणजे कितें म्हणटा कोंकणीन? प्रॅक्टीस परतून करपाक म्हणजे प्रॅक्टीस उतर आसता. आमी सगळे इंग्लिशीन म्हणून आमकां कोंकणी उतरां विसरल्या. वेव्हार म्हणजे कामान प्रॅक्टीस करपाक जाय. अशें आमी दीस रात अशें आमी डेली प्रॅक्टीस करपाक जाय. अशें आमी करपाक जाय. आमकां देवान दिल्लें उतर जेजू सदांकाळ प्रॅक्टीस करपाक. प्रॅक्टीस केल्यार प्रॅक्टीस केल्या उपरांत अशें जर हांव देवाचें उतर, देवान दिल्लें उतर जेजू उतरा प्रमाणे जर हांव प्रॅक्टीस डेली करता जाल्यार आतां हांव परतून बरोवपाक जाय. आतां ना तुका तेच उतर हांवें रिपीट केलें. जाल्यार आतां हांव न्यू एड करता. जाल्यार
जाल्यार आतां हांव जशें हांवें जे रिणाचे शिरा घाले रिणांतल्यान फ्री जालो ग्रेस्कान देवान बोल्ले कशें जो गरीबसाणाचे तेका गरीबसाणाक कसो मारलो ओ रिणान पडलेले कसो मारलो हांवें ते प्रॅक्टीस करून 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 हांव तितूंतल्यान 6 म्हयने उपरांत देवान मिलाक केली आनी स्लोली म्हाजी सगळीं रिणां मेकळी जाली त्या टायमार स्टार्टींग आतांय रिणां केल्या कित्याक आतांय चूक केल्या समजता न्हू चूक करी जाल्यार तेका परिणाम म्हाका भोगचो पडटाले तरी देवान म्हाका बक्षीस आनी सुख नॅचुरली म्हाज्या रिणां फारीक जालें हांव सोब मानताच हांव आतां रिणां हांव भिवून थंय रावना हांव देवाचो वावर करतलो कितें देव सांगता हांव तूं जर एक कामां करता तुजी रिणां फारीक जाता म्हाका कितें वस्तू करूंक जाय हांव कित्याक वस्तू कोणाच्या फाटल्यान करूं जाय प्रेज गॉड सो अशें हांव जेन्ना करता तेन्ना गोलायताचे अशें हांव करता जाल्यार गोलायताचे तोकली हांव घेवन येता गोलायत जाणा म्हणजे देवसार म्हणजे जायंट गो न्हू ताजी तोकली गरीबसाणाची तोकली काडून हाडली की उणेपणान म्हणजे रिणाचे तोकली काडून हाडली की ना तशेंच गोलायताचे पासून आमी तोकली दुयेंस पिडांतल्यान आमी तो स्वता येता न्हू देवसार एक गोलायत गो न्हू सो ताजी तोकली चॉपअप करूं येता आनी ती तोकली आमी हातीन घेवन येता प्रेज गॉड हालेलुया ताची तोकली गोलायताची तोकली हाडूं येता म्हाज्यान त्या गोलायताची तोकली हाडूं येता दावीद जाणा न्हू व्हडलो जायंट आसलो फिलिपियन दुसरे सगळे भियेले इस्रायलचे डेवीड एक भुरगो आसतना पासून ताणें आव्हान स्विकार केले आनी तो भियेनासतना गेलो आनी थंयसर ताजीच तोरसाद घेवन ताची गोमटी उडयली आनी गोलायताची तोकली घेवन आपल्या राज्यांत सो आमकां देवान अशेंच करपाक सांगता म्हाजे प्रॉब्लम कितें रिणान पडलेलो म्हाजे मिस्टेक देवसाराचे आयकून हांव रिणान पडलेलो देवसाराच्या सोपक्यात पडोन हांव रिणान पडलो हांवें जेन्ना उतरां मेळ्ळी हांवें कितें केलें गरीबसाणाचे जायंटाचे तोकली घेवन भायर सरलो आनी हांव ग्रेस्कान गेलो प्रेज गॉड हालेलुया समजता न्हू सो आमकां त्या देवसाराचे दिल्ल्या गोलायत जशें तेका डेवीड जो तेजी गोलायताची तोकली घेवन येता कातरून तशेंच आमी देवसाराची तोकली घेवन कातरून आमी भायर प्रेज गॉड हालेलुया आनी हें केन्ना जाता प्रॅक्टीस करी जाल्यार प्रॅक्टीस करी जाल्यार तुका एक्सपिरियन्स मेळटा एक्सपिरियन्स मेळोन तूं मागीर काय ना प्रेज गॉड कित्याक एक्सपिरियन्स कित्याक मेळटा आमचो रिलेशनशीप घट जाता देवा कडेन ताजो संबंद वाडटा आनी आमकां ताजो स्वभाव आनी ताजो नेचर कळटा आनी तो आमकां केन्नाच आमकां साडिना म्हणून आमकां जेन्ना सारकें शिवर जाता आनी तेन्ना आमी करून करून आमी जे कितें आमच्या जायंट गोलायत येयले ते गोलायत ते सगळे चॉपअप करून तोकल्यो मागीर घेवन प्रेज गॉड थँक्यू जीजस जे कितें आमकां दुसरी सेंटेन्स जे कितें हांव 3 जालें प्रेज गॉड जे कितें आमकां दिसना ते आमच्या हाती भायर जे कितें आमकां दिसना ते आमच्या हाती भायर मनशाच्या हाती भायर जे कितें दिसना ते मनशाच्या हाती भायर न्हू दिसना तो संसार म्हणजे दिसना तो संसार जे कितें दिसना तो संसार ते आमच्या हाती भायर आसा मनशाच्या हाती भायर आसा
आनी तेका हातीबायल आसा मनशाच्या हातीबायल आसा पण हे दिसना ते संवसाराक दिसना ते आमकां जेन्ना उलोवंक लायला जाल्यार आमकां शुअरली स्वयंबा व्हरते आमकां शुअरली स्वयंबा व्हरते रिजल्ट हाडूं येता बरयलें सांग कितें बरयलां सांग कितें बरयलां जें कितें आमकां दिसना तें आमच्या हाती भायर आसा भायर आसा मनशाच्या हाती भायर मनशाच्या हाती भायर आसा जें कितें आमकां दिसना तें मनशाच्या हाती भायर आसा भायर आसा तें हाती भायर आसा मनशाच्या हाती भायर आसा पूण आमकां दिसती पडना पण तेच मनशाच्या हाती भायर आसा पण तेच आमी जेन्ना सत मानता आनी वयर आमी जे प्रॅक्टीस करता तेच आमकां पूण तेच आमकां स्वयंबा व्हरते रिजल्ट सदांच पळोवं येता एकूच न्हू हेच आमकां स्वयंबा व्हरते रिजल्ट सदांच पळोवंक मेळटा स्वयंबा व्हरते म्हणजे कितें नॅचरली तुका प्रॉब्लम दिसता पण सुपर नॅचरली जे दिसता ते प्रॉब्लम सॉल्व करूं येता पण दिसना तेका सॉल्व मानपाक जाय म्हाका दिसना कितें म्हाजी पेकोणी म्हाका दिसना म्हाजें जसो हांव म्हाका दिसना आसलें तेच आमकां स्वयंबा व्हरते रिजल्ट पळोवंक मेळटा तेच आमकां स्वयंबा व्हरते रिजल्ट्स कितें म्हणटा स्वयंबा व्हरते परिणाम स्वयंबा व्हरते परिणाम सदांच पळोवंक मेळटा सदांच एकूच न्हू सदांच स्वयंबा व्हरते सदांच रिजल्ट घडूं येता हो परिणाम घडून हाडूं येता सदांच आमकां स्वयंबा व्हरते सदांच परिणाम पळोवं येता प्रेज गॉड टाइम जाला चलो आमी जेवन कितले घेवया सदांच आमकां स्वयंबा व्हरते जिवीत हो स्वयंबा व्हरते रिजल्ट सदांच हाडूं येता स्वयंबा व्हरते म्हणजे आमकां स्वयं कितें म्हणटा नॅचरल कितें म्हणटा जायना पण दिसना ते ट्रॅकाचेर दिसना ते संवसाराचेर जे उतर आमकां उलयता पळय दिसना भावार्थान आमी सगळे उलयता न्हू आनी दिसना ते आमकां सदांच स्वयंबा व्हरते जिवीत सदांच आमी घडोवन हाडूं येता ते पळोवं येता सदांच रिजल्ट आमचे फेवरान आसता समजता जेजून कितेंय केलें सदांच तेजे रिजल्ट आसता तेजे फेवरान आसता कित्याक जसो हांव रिणांत पडलो म्हाजें सगळें सिच्युएशन म्हाजे फेवरान येयलें की ना हांवें मेहनत केली तेजे फुडें आमी खूब मेहनत करता रात दीस काम करतालो कांय ना गांवां सोंपलो सो म्हाज्या हाती भायर आसलें तें दिसता तें म्हाका दिसता म्हाज्या हाती भितर आसा पण तरी म्हाजी एबिलिटी करून तें जायना पण म्हाज्या हाती भायर जें दिसता दिसती पडना तें म्हाज्या हाती भायर तरी आसतना तें दिसती पडना तेन्ना आमी दीस आनी रात प्रॅक्टीस करीत जाल्यार आमकां सदांच रिजल्ट आमचे फावोरान आसता आमकां सदांच तें पळोवंक मेळटलें प्रेज गॉड टायम ऑलरेडी जाला मागीर कितल्यांक येवया आतां लेट जाय न्हू 3:30 3:30 अडीच पांच जाली अडेच सुबेज जाले हय अडेच पावणे तीन जाली प्रेज गॉड कितें तुमकां भूक लागना कुडीचें जेवण तुमकां नाका जालां या नाही बाय बाय इसवले ते आपण खेळूंक लागले चलोंक लागले ते प्रॅक्टीस चालू आहा ते प्रॅक्टीस चालू आहा पळय तरी काय बरें प्रॅक्टीस चालू आहा वाव तेका आवडा हात चलोवपाक पळय चलो नसो सुद्दां हांगा तुमची गरज ना म्हणटाला प्रेज गॉड पळय तरी कितली मेहनत करता ते पळय थँक्यू जीसस ओके थँक्स मी फॉर करता मागणे Oito. Thank you, Lord Jesus. I praise you. Thank you. Sulit sa mga Bapa, ang pagliwas ng mga nananagan ng Bapa. Iaisip sa pasod, iguli pasod. Papuntahan ka, kasagaran nila pasatan tukarkan dita. Bapang tukarkan dita, ay cimutra pasod ni Bapa. Bapa yung utor sa unasan, ang sisibitan, surat suruh wala dito. Ay
तिच्या उतरान आमकां जिवीत मेवलें तिच्या उतराच्या उजवाडान आमी भरलें दुनिया अदीक अदीक आमकां पवित्रात्म्यान भरली जेशू म्हणजे दुनिया आयज आमी दोगां उद्देगान तुवें म्हणलेलें आसा म्हात्याच्या अभेसरान दोगां उद्देग आसा म्हज्या नांवान एकठांय जालें तूं हाजीर आसाय न्हू दुनिया वाडटा शकता बाबा तूं आमचे मदें हाजीर आसाय न्हू दुनिया हो आमकां जागो दिलेल्या पासत हांव आर्गां दिता दुनिया त्या भावा पासत बाबा हांव आर्गां दिता हे ब्रदरा पासत तर ताका जायत्यो अदूक तेण्यांनी भरलेल्या पासत आयज तेणें आमकां तुज्या जिबे उतर आमच्या कानान सादलेल्या पासत आयज आमी काडोकान आसलेली दुनिया आमकां काडून देखून काडून त्या उजवाडाक हाडलेल्या पासत हांव तुका आर्गां दिता दुनिया आनी आयज जायते आमची भाव भयणां येवची आसाय दुनिया तांकां जिविताचें उतर लागलें अशें मनशे दुनिया तांकां हें उतर अदीक अदीक तांकां घोटाय भितरलें तांकां तूं ओडून हाड तांकां म्हणलां जॉन 6:44 बापान ओडून हाडले शिवाय कोणूच म्हजी सोशी येवंक शकना दुनिया तूंच तांकां सगळें हाडटलो तेंचें जिवीत अदीक अदीक सुफळ करतलो हांव तुका आर्गां दिता दुनिया आयज आमची भाभी भयण उरल्या दुनिया हे भयण जायती काडोकाक आसलेली आयज ताका एक जिविताचें उतर तूं दितलो आनी त्या उतरा प्रमाणे तेंचो घराको चलतलो आनी त्या उतरा प्रमाणे ती जियेतली हांव तुका आर्गां दिता दुनिया बापा ह्या मागणें करता सुम्याचे क्रिस्ताचें नांवान बापा आमेन. Amen. Praise God. Thank you. Thank you. कितल्या वेळ आता 3:30 पावणे 4 नाही Praise God. Thank you Jesus. रुगडे पळय 3:30 जाले पावणे 4 रेडी नाही जाता लेट दाखवता पावणे चार. साडे तीन. इतली लेट ना रे जालो मरो टायम हे कितें 3:30 अच्छा. 3:30 साडेतीन येऊया बरं लेट जाता यो हांव लेट कितल्याक निघतो पावणे चार घर थिंगा जेवणाक टायम वयता न्हू चल टाइम वेस्ट करिना चल बाबा आम्ही नाही गो आम्ही आता सोडून तुमी ती आहे